पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोर करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो अर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुमया जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. And so the Lord Jesus, after he had spoken to them, was taken up into heaven. There at the right hand of God, he took his place. आमचे बापा, तू स्वर्गार आसाय, तुझें नांव व्हड जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मातेव 5:3. खुशे मनान गरीब तीं सुबागी, सर्गींचें राज तांचें. How blessed are the poor in spirit, the kingdom of heaven is theirs. नोमान बरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:4. रुदन कोत्तात तीं सुबागी, देव तांकां बुजवण दितलो. Blessed are those who mourn, they shall be comforted. नोमान बरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:5. भोली तीं सुबागी, प्रितूम तांचें दायज. Blessed are the gentle, they shall have the earth as an inheritance. नोमान बरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:6. प्रामाणीकपणाक तानेतात आनी भुकेतात तीं सुबागी, देव तांकां दादोशी कोत्तलो. Blessed are those who hunger and thirst for uprightness, they shall have their fill. नोमान बरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:7. दयाळ तीं सुबागी, देव तांची दया कोत्तलो. Blessed are the merciful, they shall have mercy shown them. नोमान बरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:8. काळजांनी नितळ तीं सुबागी, तीं देवाक पळयतलीं. Blessed are the pure in heart, they shall see God. नोमान बरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:9. शांती कोत्तात तीं सुबागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. Blessed are the peacemakers, they shall be recognized as children of God. नोमान बरे कृपेन भरले, सर्वेस्पोरचे ठाय आसा, वस्त्रामध्ये तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मातेव 5:10. प्रामाणीकपणां खातीर दुमाळो सोंसतात तीं सुबागी,
सर्गीचे राज तांचे. Blessed are those who are persecuted in the cause of uprightness. The kingdom of heaven is theirs. Nomanvare Kupenverle, Servis Porce Tayasa, Ostraमध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापियां खातीर उन्नती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Matthew 5:11. म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत, तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिनसांचे वायट तुमचेर आड उलयतीत, तेन्ना तुमी सुभागी. Blessed are you when people abuse you and persecute you and speak all kinds of calumny against you falsely on my account. Nomanvare Kupenverle, Servis Porce Tayasa, Ostraमध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापियां खातीर उन्नती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Matthew 5:12. खुशाल आणि संतोषपुरीत जायात, कित्याक स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. तुमच्या आदी प्रवाद्यांक तसोच तांणी दुमाळो दिला. Rejoice and be glad, for your reward will be great in heaven. This is how they persecuted the prophets before you. Nomanvare Kupenverle, Servis Porce Tayasa, Ostraमध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापियां खातीर उन्नती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक, बर करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो ओर्काचो मिस्तेर. जेजून बसायल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. धर्मदुतांचो इतिहास 2:2. अवचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. When suddenly there came from heaven a sound as of a violent wind, which filled the entire house in which they were sitting. आमचे बापा, तू स्वर्गार आसाय, तुझें नांव व्हड जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सुटका 20:2-3. हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव, म्हजे भायर तुमकां आनीक देव आसचे नात. I am the Lord your God. Do not have other gods before me. Nomanvare Kupenverle, Servis Porce Tayasa, Ostraमध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापियां खातीर उन्नती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सुटका 20:7. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचे नाव सापसुबें घेवं नाकात. Do not misuse the name of the Lord. Nomanvare Kupenverle, Servis Porce Tayasa, Ostraमध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापियां खातीर उन्नती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सुटका 20:8. सोनवाराचो उगडास दवरात आनी तो देवाक भेटोवन सांबाळात. Remember the Sabbath day and keep it holy. Nomanvare Kupenverle, Servis Porce Tayasa, Ostraमध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापियां खातीर उन्नती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सुटका 20:12. तुमच्या आवय बापायंक मान दियात. Honor your father and mother. Nomanvare Kupenverle, Servis Porce Tayasa, Ostraमध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापियां खातीर उन्नती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:13. जिवेशी मारू नका. You shall not kill. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:14. ओरद्वार करू नाकात. You shall not commit adultery. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:15. चोरू नाकात. You shall not steal. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:16. तुमच्या पेल्याचेर लोटीक गोवाय दिवं नाकात. You shall not give false evidence against your neighbor. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:17. तुमच्या पेल्याच्या बायलेची आशा धरू नाकात. You shall not set your heart on your neighbor's spouse. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सुटका 20:17. तुमच्या पेल्याच्या वस्तूची आशा धरू नाकात. You shall not set your heart on your neighbor's property. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सुद्दां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोर करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत सरकार व्हरता. जुडीत 13:18. म्हणजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या अस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. May you be blessed, my daughter, by God Most High, beyond all women on earth. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. लूक 10:27. सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या जिवाच्या बोळान सगळे तुजे शक्तीन आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करतलोय. You must love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as yourself. नोमांवरे कृपेन भरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. 1 कोरिंथकारांक 13:13. ह्या आमच्या जिवितांत आसात भावार्थ बोरवांचो आनी प्रितीमोग हे 3 पूण हांचे मदें उत्तम तो प्रितीमोग. As it is, these remain: faith,
hope, and love, the three of them, and the greatest of them is love. नॉमांवरे कृपेंवरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माथ्यू 10:16 आयकात ल्हान घ्या मोदें मेंढरां कशीं हांव तुमकां धाडटां देखून सोरपां पोरींचो तूर तरी पारव्यां पोरी सादीं जायात. Look, I am sending you out like sheep among wolves. So be cunning as snakes and yet innocent as doves. नॉमांवरे कृपेंवरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. 1 कोरिंथकारांक 13:4-7 प्रिती मोग कोणाचेंय कितेंय सोंसून घेवपी आनी सगळ्या थंय दयाळ मोवाळ. प्रिती मोगाक नाटकां येना, बोडां येना, गोरवूय ना. प्रिती मोग दुसऱ्या कडेन माणसुगेन वागता चलता आनी केन्नाच आपलो आदाव सोदिना. प्रिती मोग राग चोडूंक दिना, कसलेंच वायट मनांत दवरिना. कोणें वायट केलें म्हूण प्रिती मोग खुशाल जायना, पूण कोणूय बरें करीत तर प्रिती मोग संतोसता. प्रिती मोग दुसऱ्यांच्यो चुकी खडी समजून घेता, दुसऱ्यांचेर विस्वास दवरता, वरवांस धरून रावता, सोंशणिकायेन आनी धिरान सगळ्यांक फुडो करता. Love is always patient and kind. Love is never jealous. Love is not boastful or conceited. It is never rude and never seeks its own advantage. It does not take offense or store up grievances. Love does not rejoice at wrongdoing, but finds its joy in the truth. It is always ready to make allowances, to trust, to hope, and to endure whatever comes. Love never comes to an end. नॉमांवरे कृपेंवरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. 1 कोरिंथकारांक 12:12 खरेंच जशी मनशाची कूड एक पूण तिका जायते सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे पुस्कोळ जावनूय एक कूड घडटात तसो क्रिस्त. For as with the human body, which is a unity, although it has many parts, all the parts of the body, though many, still making up one single body, so it is with Christ. नॉमांवरे कृपेंवरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर उन्नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. एजिकियल 34:26-28 हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलों आनी तुमचे भितर एक नवो Check. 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 Check.
सुरुवातीक उबी राहूया. तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस हांव येता आनी मागीर मोगाचो येवकार ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेवपाक आमी सुरू करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. प्रितीन भोवीन भोवनानो, सान फ्रांसीस जावेराची आज आठवो तियारीचे आनी दीस आदवतांचो आनी सेवा धार्मिकाचो वासो पयलो एतियार. आयज सेवा धार्मीक विशय देवाचे स्थिती सांबाळून जागृत जावन क्रिस्ता पोरगुच्यान वचुया. सेवा धार्मीक वर्स देवान आमचे सर्वोदन पसत केलेल्या सोदनीच आनी गोडिनाचो आनी ओजपांचो उगडास हाडटा. देवीम उपाजूम त्यांनीच रचलेले स्कृती दिश्टी पडटात. देऊन जेवन स्कृती घातलेले मांदोवलीक सगळ्यान मन दिवन आनी तेच्यो जोतून आनी दिनवासान काळजान सांबाळ करून ही मिसान मागुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान हो संवसार रचलो आनी जे कितें ताणें संवसारान रचले ते आमचे बरेपणाक आसत. ताची जबाबदारी दवरूंक आनी ताचें बरें फळ मेळोवंक आनी आमचें जिवीत आमी बरे भाशेन जिवंक. पूण खुबशे फावटी आमी अशें करूंक चुकता आमचे असोगताय लागून आमचे पातका लागून. तर देवाची काकूट आनी भोगसणे आमी मागून घेवया. आमी सगळीं म्हणया, हांव पातकी सोद पदवेदार देव आमची काकूट करूंक, आमची पातकां भोगसूंक, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक.
सोर पोलवेदा देवा तुवें बासायलोले सोडवणाराक बरे कोन्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वचूंक आमची काळजां सदां जागी दवर अशें ताचे सांगाता सोगींच्या राजान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्याचे पुता जेजू वरवीं जो करो देवचे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. इसायस प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. जुदा आनी जेरुसल्या विशीं इसायसाक आमोसाच्या पुताक फावो जालें दर्शन. ह्या फुडें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सगळ्या पर्वतां वयर सरतलो आनी सगळ्या दोंगरां वयर उबारलेलो आसतलो. सगळीं राष्ट्रां ताचेशी चडून वेतलीं. इस्पा भायर परसा ताचेशी येतल्यो आनी त्यो अशें म्हणटल्यो, येयात सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलूंक पावतल्या. कित्याक सियोना तावन येतुली सोमूट आनी जेरुसल्या तावन सर्वेस्पराचें उतर. राष्ट्रा वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीट करतलो. हीं राष्ट्रां आपल्यो तरवारी मोडून नांगोर करतलीं आनी आपले बाले मोडून कोयत्यो करतलीं. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तरवार उबारचें ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. देवाचें उतर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. आनीकदां म्हणुया, सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटांच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. आमचो जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. आमी पावल्या जेरुसल्या, तुज्या दारवट्याचेर आमची पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. मजबूत एकेच बांडावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसलेम. थंयसर कुळां चडून येतात सर्वेस्पराची कुळां तीं. आमचो जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता, शांती तुमकां. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा ठिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. बागयून पावलोन रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, काल पावलो म्हूण तुमी तर जाणोत, न्हिदलेली उठचो वगत जालो. आमी सोद मानून घेतला त्या दिसा परस आमची सुटका आतां ओदीक लागीं आसा. रात सरत आयली, दीस लागीं पावलो. देखून काळोखाच्यो कोन्यो सांडुया आनी झुजाची हात्यारां घेवन उजवाडाच्यो कोन्यो करुया. दिसा उजवाडा चलोवंक जाय तशें माणसुकेन आमी जिवया. मोज नाका, जोगली आनी नाटकायो नाकात. सोमी जेजू क्रिस्तूस तुमची आग्रा जावं दी. कुडीक आनी ताच्या कुशयांक हे फुडें चीट दिवं नाका. देवाचे उतर. उद्गार. Alleluia, Alleluia.
ताकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सान मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिष्यांक अशें म्हणलें, नोयेच्या दिसांनी जशें जालें तशेंच मनशाच्या पुताचे येण्याक जातलें. जसो भोटे आदल्यान दिसांनी नोये पेट तारवान भितर सरलो तो दीस मेरेन लोक खाता पियेतालो, लग्न जावन आनी लग्न करूंक दिवन आसुल्लो. आनी पोरयान येवन तांकां सगळ्यांक बुडून मारली पोरयान तो कांयच नकळो जालो. तशेंच मनशाच्या पुताचे येण्याक जातलें. तेन्ना शेतान आसुल्ल्या दोगा दादल्यांतल्यान एकल्याक व्हरतलो, दुसऱ्यांक सांडतलो. दात्यार दळतल्या दोगा बायल्यांतल्यान एकल्याक व्हरतलो, दुसऱ्याक सांडतलो. म्हणटूच तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळो, देखून जागृत रावात. हे मात जाणो जायत, चोर केन्ना येतलो तो घरकार जाणो असलो जाल्यार तो जागृत रावतलो असलो आनी आपले घर फोडून नागूंक दिवचो नासलो. म्हणटूच तुमी तयार रावात, कित्याक तुमी चिंतिनान त्या घडयेर मनशाचो पूत येतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाच्या भावा भयणींनो, आमी क्रिस्त येण्याच्या काळान भितर सरल्या. आयज जावन आसा पयलो आयतार. तो जेजू क्रिस्त जेन्ना आपल्या बापाय बरोबर आनी पवित्र आत्म्या बरोबर स्वर्गासान पळयताले, ते पळयता हे संवसारान कितें घडटा पळय तें आनी कशें वायट घडटा पळय तें. आनी हें आमकां नियाळूंक मेळटा. सांत इनास लॉयलाच्या जें पुस्तक बरयलां आंदोरेका जेजुइतान, तशेंच सांत फ्रांसीस शावेरानूय ती आत्मीक व्यायाम म्हणटा, स्पिरिच्युअल एक्सरसायज आपल्या जिवितान ती केलेली आसा. तर ते पळयता हो संवसार कितें जाता आनी ताच्या लागून देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारान धाडलो आनी ताची तयारी करूंक आमी आयज सान सुरू करता. तर देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारान कित्याक धाडलो, ताका एक कार्य, एक मिसांव दिलोलें आसा. आनी तें मिसांव आमकां मेळटा जुवांवाच्या शुभ वर्तमानान. आनी 22:3:16 की आख्खो संवसार परत आपल्या बापायशी एक करूंक, जोडून हाडूंक. तर संवसारान न्ही फकत मनशां आसा, पूण ही आख्खी रचना जी आसा ती देवाची, ती सगळी परत आपल्या बापायशी हाडूंक ताका संवसारान धाडटा. तर जेन्ना आमी क्रिस्त येण्याच्या काळान भितर सरता, आमकां उगडास की देवान आमकां ताची शीश केलेली आसा, जेजूची पाटलावदारां केलेली आसा. तर आमी ताचो पाटलाव करून जे परी तो वावुरलो आमी वावरूंक जाय. आनी ताच्या लागून ताणें सांत फ्रांसीस शावेराक वेंचून काडलो आनी सांत फ्रांसीस शावेर आपल्या वडिलाचें उतर आयकून, म्हळ्यार सांत इनास लॉयलाचें उतर आयकून हांगा भारत देशांत आयलो आनी दुसऱ्या देशांनी तो वावुरलो. पूण जरी तो सांत फ्रांसीस शावेर आमच्या काळार हांगा आयल्लो जाल्यार तो आमकां कितें सांगपाचो, वय जेजूची बरी खबर तो आमकां परगटपाचो तें खरें. पूण जे परी आयचो विशय आमकां उगडास करता की देवाची जी सृश्टी आसा ती आमी सांबाळूंक, जागृत रावन परगटूंक जाय. आमकां होच संदेश तो दिवपाचो, कित्याक तो पळोवपाचो कशें आमी आमचे सृश्टीची नाश करता, सारके इबाड करता. आनी तो आमकां हेंच सांगपाचो, कित्याक देवानूच हें रचलां आनी आमी सगळें परत देवाक दिवंक जाय. जरी तर आमी हें देवाक दितलें जाल्यार आमी तें सारकें सांबाळूंक जाय. कित्याक
फ्रांसीस शावेरानूय इनास लॉयला बरोबर ही आत्मीक व्यायाम ही स्पिरिच्युअल एक्सरसाइज ती आपणें केल्ली आनी तितून तो आमकां उगडास करता आमी देवाचे आसने सगल्या भितर पडोवंक जाय मनशां भितर तशेंच देवाचे हे सगळे रचनेंत आमी देवाचे आसने पडोवंक जाय फायंडींग गॉड इन ऑल थिंग्स जरी तर आमी देवाचे आसने दुसऱ्या मनशांनी आसा तशेंच देवान सगळे रचला तातूंत आसा हे पळयता तेन्ना आमी आमची जबाबदारी सारके पाळटले नाजाल्यार आमी ही देवाची रचना जी आसा ताचो फकत आमकां कितलो फायदो जातलो ते पळयतले आनी आमी ताचो नाश करतले तर मोगाचे भाव भयणीनो मागुया आमी मिसा बलिदानान की जे परी सान फ्रांसीस शावेरान जे परी जेजू वरवीं इनास लॉयलाक ताणें सान फ्रांसीस शावेराक लागीं हाडलो आपणाशी जेजूची उतरां ताका दिवन इनास लॉयलान ताका आपणाशी लागीं हाडलो आनी जेजूशी ताका व्हेलो ह्या वेळार जेन्ना आमी क्रिस्तांवाच्या काळांत भितर सरता जेजू आमकां सान फ्रांसीस शावेरा वेळार परत आमकां ताचीशी हाडटान सांगता आमी ताची सृश्टी जी आसा ताची सगळे रचना जी आसा ती सांबाळूंक आनी परत ताचीशी एक करूंक वावरूंक आमकां ह्या वेळार तो आमंत्रण दिता तर मागुया हीच कृपा आमकां मेळ्ळ्या पुरो म्हूण ह्या मिसा बलिदानान आमी सगळीं उबी रावया आनी आमचो भावार्थ उच्चारुया सत मानता आमची थोडी मागणी आनी गरजो आमी देवा मुखार दवरुया आमकां उत्पत्तीचे पुस्तकान मेळटा 22:1-28 आमकां सांगता की देवान आमकां म्हटलां चडात आनी वाडात आनी इब्रितूम आमच्या हातान घातल्या ती आमच्या हाता खाल दवरूंक न्हय ताचे नाश करूंक पूण सांबाळूंक ही कृपा आमी मागुया आमच्या गोवण्याक आनी आत्मीक फुडाऱ्यांनी भोक्तीपणान संबोधलेल्या सेवा धर्मा वरवीं आपले पोरचेक देवाची सोडवणेची गूट इस्कुटावन दिवंक तांकां देवाचो आदार मागुया देवाचे सृश्टीचे कारभारी म्हूण वळखून सृश्टीन घातलेले मांडावळीक मान दिवंक आनी सृश्टीचो दुरुपयोग जाता ताचेर कडक आनी वेगान गरजेची कारवाय घेवंक आमच्या राजकी फुडाऱ्यां पासत देवा लागीं मागुया आमचे मदें सृश्टी विशीं जागृताय निर्माण करूंक आनी तातूंत पळचळटलो देवाचो व्हड मोग वळखून शांतीक पावयतल्यो वाटो धरूंक आमचेच पासत देवा लागीं मागुया क्रिस्ताक आमचे आंतरान करूंक आमचे जिवीत उजवाडी कोन्यांनी भरूंक तो येता तेन्ना आमी जागृत आसलोलीं ताका मेळूंक देवाचो आदार मागुया सगळींच्या बापा
की थोडी मागणी आमी उचारल्या, पूण खुबशी मागणी आमचे काळजान भितर आसा ती आमी ह्या वेळार हे वेदी मुखार दवरता. ह्या उंड्या आनी सोऱ्या बरोबर जे परी तूं उंडो आनी सोरो जे पुताचे मासा रोगतान बदलतलो, आमचे जिवीत बदल तुका अदीक अदीक चिटकून रावंक, आमच्या जिविता वरवीं जेजूक भरगोटूंक आनी खास करून आयचो विशय जेन्ना आमकां उगडास करता, आमी आमचे सृश्टीचो सांबाळ करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता आमचे पुता जेजूचे नांवी. म्हणजे भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचे बलिदान सोद पदवेदार देव बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाते पवित्र विचार स्वर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ले हे देणे एकठांय करून आमी तुका ओंपून दिता. ती तूं तुवें मानून घे. ताचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारान आमी करूंक पावूं. हें आमी मागता आमचे पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सगळें आसूं. आमची काल जावं उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळ्यान सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयलेच फावट आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्विले येवजण पूर्ण केलें आनी शासनीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर दवरून आतां आमी आशेतांव ते तुवें बासायलोले देणे तो वैभवान परत येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटा. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गीचो सोल दरबारा संगाती चे मोहिमेचें किर्तन आमी एकाच ताळ्यान गायता. स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान. उंचोली तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नाविले ताका सोय. उंचोली तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खोशेन कोस मरून सत्संगाचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड.
तुमचे पासत समोर पोंची. त्याच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेज घेयात आनी यातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोलाराचे रगत, पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वालोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा तसो गुड परगोटुया. तुझ्या कुसा आणि मुलाची ओटपणा वरवी तुवें आमकां सोडवली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंदवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आकवार मोरये देवाचे माये सांगती, तिच्या पुती भागवेन झुजे, भाग्यवंत धर्मदुता, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. मुगाच्या भावा भयणीनो, सान फ्रांसीस शावेर जेन्ना तो भारतांत आनी गोंयांत आयलो, हांगा भोंवलो, ताणें भुरग्यांक तशेंच वडिलांक आमच्या बापा हें मागणें शिकयलें. कित्याक जेजून हें मागणें शिकयल्लें आपल्या सिसांक आनी सगळीं म्हणटालीं. आनी हें मागणें आमची पुर्वज शिकल्या उपरांत ती दुसऱ्यांक शिकयत रावलीं. तर ह्या वेळार आमी आमचे पुर्वजांचो उगडास करून आवय बापायचो, शापाय शामायचो, तशेंच पाद्री माद्री जी वावुरलेली हेच ही देवाची बरी खबर परगटूंक आनी आमकां देवाशी लागीं व्हरूंक हें मागणें आमकां शिकयलां. तो तांचो उगडास करून जेजून शिकयलेलें मागणें दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे सगळ्यांक बक्षिता, जशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताले पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया कर ह्या जिवितांत सोस्का आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दळणुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेचे भावाच्याचे दीस घाल, आनी जे कशे पोरमळे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनान सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात. देवाची श्री संसाराची पाप करतली आमची काकूत कर. देवाची श्री संसाराची पाप करतली आमची काकूत कर. देवाची श्री संसाराची पाप करतली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी होस्त जेजू आमकां जोणेकल्यान उगडास कोत्ता की आमी ताका परगोटूंक ह्या संवसारान हे सृश्टी वरवीं आनी आमच्या जिविता वरवीं शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी तुझे कातरांत म्हाका भलायकी मेळटली. सोगलीं बसूया. आमकां सोगल्यांक जेजू शेवंक मेळटलो. बसुल्लीं आसात तांणी दोनूय वाटांनी कोमयां घेवंक वेचें. एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला, फकत तांणीच कोमयां वो जेजू शेवंक फुडें सरचें. कातोलीक धर्मामदीं जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए. Jesu,
सोता ये जेजू तू ये od motuga घेऊन रावता ये बेगी तू ये od motuga घेऊन रावता जेजू आमच्या काळजांत आयला तर आमचे दोळे धापून जेजूक ओगेपणी दिनवासूया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत ओतीर वस्तू मदें आमी जियेताना सर्गीचे वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकय. हें आमी मागता आमचे पुता जेजूचे नांवी. आयज बागिवोन फ्रांसीस शावेऱ्याच्या नोवेनाचो 8वो दीस. आयच्या नोवेनाची मिसां हे पोरी. दुसरे मीस 16, मागीर 7:15, 8:15 मिसाची मांडावळ पिल्यांची फिरगोसगरां करतली. मागीर 9:30 मीस आसतलें आनी 10:30 सांजेच्या वेळार 3:45 BCL वांगडी मिसाची मांडावळ करतले. मागीर 5:15 मीस आसतलें आनी 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळची 5:30 ती 11 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. चोथराय फाल्यां सांजे डिसेंबराचे 2 तारखेर तशेंच फेस्ता दिसा डिसेंबराचे 3 तारखेर कुमसारां आसची ना. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर सांतीस साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांज पर्यंत थांबोन आसतना मागणें करीत आसा. तुमी तातूंत वांटो घेवं येता. फेस्ता दिसा डिसेंबराचे 3 तारखेर इंटरसेसरी प्रेयर आसचें ना. सेवाधर्माची पुस्तिका कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदीं व मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियरां कडसून घेवं येता. तशेंच ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी मेळटा आनी फादर पत्रिसियो फेर्नांडीस SJ ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमच्यान पळोवंक आनी डावनलोड करूंक जाता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान वचून वो हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट समोर रोमतल्या फादर जोविटो आनी हेर पाद्री भावांक आमी दिनवासता. तशेंच गायनाची मांडवळ करतल्या भयण जोविटा आनी ताच्या वांगड्यांक आमी रेतुराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटात. सगलीं उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सगळें आसूं आनी सर पदल्या देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. बाकीवन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर म्हणया. बाकीवन फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता.
आमचे ओतरेक बापाक मानता कसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सगळ्या वसत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाकाणटाव आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. चोत्राय माटवान आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट कोरी नाकात. मिसा दिवपाक कॉरिडोरान कावंटर आसात. मिसाची वाचपां बरे तरेन करची खोशी आसात जाल्यार तुमी बाजलिकेच्या दारांत लिटरची टेबलार वचून मेळचें. नोवेनाची सगळी मिसा आमकां बॉ जेजू ऑर्ग ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटा. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मीस पळोवंक मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायज ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळच्या 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेळटा. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करात. कोणाकूय सांडलोली कसली वस्त मेळ्ळी जाल्यार बाजलिकेच्या कंट्रोल रुमांत दिवची. कसलेंय बॅग वो पोती दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेच कंट्रोल रुमांत वो पुलिसेक कळोवचें. बाजिलिकेच्या कॉरिडोरांत पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट एंड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सा फ्रांसीस शावेराचे आनी सा जुझेवाजाच्या जिविताचेर आटापलोली आसा.
check, check test, check. Check test. Check. Check test. Check. Check test. Check test. Check test. Check test. Check. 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 Check test. Check. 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 Check test. Test. Check. Check test. Check. Check test. Check. Check. Check test. Check test. Check. Check test. Check. Check test. Check. Check test. Check test. Check. Check. Check test. Test.
Check test. Check. Check. Check test. Check. Check test. Check test. Check test. Check. Check test. Check. Check test. Check test. Check test. Check. Check test. Check test. Check. Check test. Check. Check test. Check test. Check. Check. Check test. Check. Check test.
सगळीं उबी रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. प्रितीवन भाव भयणांनो, सांत फ्रांसीस शावेराचे पोरबेक आज 8वो तयारेचो दीस आनी आदवेंताचो आनी सेवा धर्मीक वर्साचो पयलो आयतार. आयज सेवा धर्मीक विशो देवाची सृश्टी सांबाळून जागृत जाव, क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. सेवा धर्मीक वर्स देवान आमचे सरमणे पासत केल्या सरमणेच्या घडण्याचो आनी अजापाचो उगडास हाडटा. देवाची अजापां ताचेच रचलोले सृश्टी दिश्टी पडटा. देखून देवाक सृश्टी घातलोले मांदवडीन सगळ्यांनी मान दिवंक आनी तिचो जोटणायेन आनी जिनवासी काळजान सांबाळ करूंक ह्या मिसा मागुया. आनी भाव भयणीनो, देवान रचलो संवसार खूब सोबीत आनी सुंदर, आनी ह्या संवसारांत आमी नाका जाल्ले केला. ह्या संवसारांत घडये तुमचे आनी म्हजे हात बोट आसा वायट हाडूंक. ह्या वेळार सृश्टी आड केलेली सगळीं पातकां आमी ओडकून घेवया आनी देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें मागून ह्या पवित्र मिसांत फावो ती परी वांटो घेवंक तयार जावया. दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आत्वार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां साशणाच्या जिविताक पावोवो. Krista
फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून तुका जायतें देवा लागीं ह्या वेळार माग. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, तुवें बासायलेल्या सोडवंडाराक बऱ्या कोन्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमची काळजां सदां जागी दवर. अशें ताच्या सांगाता सर्गीच्या राजांत सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जुदा आनी जेरुसल्या विशीं इसायासाक आमोजाच्या पुताक फावो जाल्ले दर्शन. हे फुडें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सगळ्या पर्वतां वयर सोदतलो आनी सगळ्या दोंगरां वयर उबारलेलो आसतलो. सगळीं राष्ट्रां ताचेशी चोडून वेतलीं. इस्पा भायर पोरसां ताचेशी येतल्यो आनी त्यो अशें म्हणटल्यो, येयात सर्वेस्पराच्या पर्वतार चोडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलूंक पावतल्या. कित्याक सियोनातावन येतली सोमूर्त आनी जेरुसलेतावन सर्वेस्पराचें उतर. राष्ट्रा वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीट करतलो. ही राष्ट्रां आपल्यो तरवारी मोडून नांगोर करतलीं आनी आपले भाले मोडून कोयत्यो करतलीं. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तरवार उबारचें ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराच्या घरा संतसान वचुया. परतून म्हणया, सर्वेस्पराच्या घरा संतसान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतसान वचुया. आमी पावल्या जेरुसल्या. तुज्या दारवंट्याचेर आमची पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतसान वचुया. मजबूत एकेच बांदावलीचे अशें बांदून काडलां आमचे जेरुसलेम. थंयसर खुलां चोडून येतात सर्वेस्पराची खुलां तीं. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतसान वचुया. सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता. शांती तुका. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा तिकाण करून आसा देखून तुका बरें मानता. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतसान वचुया. भाग्यवन पावलून रोमकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, काळ पावलो म्हूण तुमी जाणत. न्हिदेंतली उठचो वगोत जालो. आमी सोद मानून घेतलां त्या दिसा परस आमची सुटका आतां ओदीक लागीं आसा. रात सोरोत आयली, दीस लागीं पावलो. देखून काळोखाच्यो कोरण्यो सांडुया आनी झुजाची हात्यारां घेवन उजवाडाच्यो कोरण्यो करुया. दिसा उजवाडात चलूंक जाय तशें माणसुकेन आमी जिवया. मौज नाका, जोगलीं आनी नाटकायो नाकात. सोमी जेजू क्रिस्तूस
तुमचें आंग त्राण जावं दी. कुडीक आनी तिच्या खुशांक ह्या फुडें शीत दिवं नाकात. देवाचें उतर हें उद्गार. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक अशें म्हणलें, नोयेच्या दिसांनी जशें जालें तशेंच मनशाच्या पुताचें येणेंय जातलें. जसो बुट्टी आदल्या दिसांनी न्हंये पेट तारवान भितर सरलो तो दीस मेरेन लोक खाता पियेतालो, लग्न जावन आनी लग्न करून दिवं नासुल्लो, आनी पर्याळ्यान येवन तांकां सगळ्यांक बुडोवन मारी पर्यान तो कांयच नकळो जालो. तशेंच मनशाच्या पुताचें येणें जातलें. तेन्ना शेतांत आसतल्या दोगा दादल्यांतल्या एकल्याक व्हरतले, दुसऱ्याक सांडटले. दांत्यार दळटल्या दोगा बायलांतले एकलेक व्हरतले, दुसऱ्याक सांडटले. म्हणटूच तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळो देखून जागृत रावात. हें मात जाणो जायात, चोर केन्ना येतलो तो घरकार जाणो आसलो जाल्यार तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवन दिवचो नासलो. म्हणटूच तुमी तयार रावात, कित्याक तुमी चिंतिनात ते घडयेर मनशाचो पूत येतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. बाबा भयणीनो, आयचो विशय देवाची सृश्टी सांबाळूंक जागृत जावन क्रिस्ताक पोरगोटूंक वचुया. मोडबार सुर्याचो नरीम जोगजोगतात नखेत्रां, जमणेर वचूस दोंगर दर्यान खेळटात ल्हारां, सोबीत फुलां, गोड गोड फळां, वाऱ्यावेली सवणी आनी उदकांतली मासळी. आनी तुमी आनी हांव भाव भयणीनो सगलीं देवाच्या चोड मोगाची रचना. भाव भयणीनो, ही सृश्टी देवान सोबीत रचल्या. ताची सोबिताय सांबाळूंक आनी राखूंक देवान आमकां रचल्यांत आनी बेश्टीनूय मोगान रचलेलीं आसात. सप्टेंबराचे 23 न्यूयॉर्क शारांत एक एकवटाची युनायटेड नेशन्स तांचे पॉलिटिशियनाची व्हडली जमात जाली आनी कितें करूंक क्लायमेट एक्शन समीट घडोवन हाडूंक. क्लायमेट चेंज जाता, एका दिसाक सगळे भाशेची क्लायमेट, मदेंच गरमी जाता, मदेंच थंडाय, मदेंच पावस पडटा आनी हे खातीर क्लायमेट चेंज ही समीट घडोवंक ह्या समयार ताणें जायते पॉलिटिशियन्स हे समितींत आसले. भाव भयणीनो, उलोवपां जायत्या पॉलिटिशियनांनी केलीं, फुडाऱ्यांनी केलीं आनी उलोवपां आयकून ग्रेटा नांवाचें हें 17 वर्साचें चेडूं उबें रावलें आनी ताची ही उतरां तुमच्या पोलक्या उतरांनी
तुमी आमची स्वप्नां आनी आमचे भुरगेपण चोरून व्हेलां. निर्भाग्यामध्ये हांव भागी जायत. लोक कोश्ट उपोरदे सोंसतात. लोक मोडटा आख्खी जिवांची जीवशास्त्र फसवणूक आनी तांचे मदें आनी सरभोंवतणी इकोसिस्टम मोडून वेता. आमचो सत्यानाश जावपाचे वाटेर आमी आसाव आनी तुमी सगळीं दुडवां आनी अर्थीक वाड कशी जावची ते बाबतीन काणयो सांगतात. हे तुमकां कशें फुटवता. तुमी सगळे फोटींग फुडारी तुमी आस्वासन दितात. आमचे तरणाटपण तुमी चोरून चोरलां. आनी ग्रेटान आपले उलोवप सोंपयलें तेन्ना लोकांन ताळयो मारल्यो आनी सगळ्या पॉलिटिशनाचे तोंड बंद जाले. बाबडीनो, ग्रेटा भाशेन आयज आमी कोण उलोवपी काय. आयज आमकां भोगता, आमच्या गोंयांत भोगता. एका दिसाक आमी कितलेच भाशेचे हवामान अणभवता. मदेंच गरमी जाता, मदेंच थंडाय जाता. म्हाका खबर आसा, हांव भुरगो आसतना नोवेनाक येताली आमची आवय बापूय घेवन. तेन्ना कुडकुडो काडून येताली ह्या दिसांनी. तुमकां सगल्यांक खबर आसतली. बाबडीनो, कितें जालां? देवान रचलेलो सोबीत सुंदर संवसार देवान पिड्यार केला काय? ना बाबडीनो, आमी मनशांनी. आनी ह्या खातीर मनीसच हो संवसार सोंपयतलो. हे वाटेर सोंपोवपाचे वाटेर मनीस आयज पावला मारता. आयची तिनूय वाचपां आमकां सांगता, सोडवणदार येतलो. कितें करूंक? सृश्टी सांबाळूंक ना, आमची मनां बदलूंक. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी बरे भाशेन आयकलां. इसायास प्रवादी सांगता, तुमी नितीन चलात, झुजा आनी कोरी नाकात. देवाचे राज तुमचे मडे हाडात. बाबडीनो, जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्यवंत पावलो कोरीतकारांक बरोवन सांगता की आमकां आनीक झुजा नाका. झुजाची हातयारां मोडून उडयात. बाबडीनो, कितें करूया आमी? सोडवणदार काय संवसार ही सृश्टी सांबाळूंक येवचना. आमी तिचे राखणदार. आमी दोनी न्हय, पूण आयज मोन आमचें दुसरें जालां. आमी दोनीपण चलयलां. हांवें हो संवसार रचलेल्या भाशेन हांव ह्यो संवसारांतल्यो वस्तू वापरतां. 3 जिविताच्या ठिकाणाचेर आमी नदर घालुया आयज. पयले सुवातेर हांव म्हजेरूच नदर घालूंक गरज. आमची लायफस्टायल कितें काय? आमी कसलें धोरण घेवन जियेता काय? लायफस्टायल आमची कसली? आमी वापरता, पिड्यार जाता ते सोडून उडयता. आनी ताका लागून जायती गार्बेज. बाबडीनो, रुपाचाचे आनी कर्तूब देंवचाराचें दाखोवपाचे दांत वेगळे आनी चाबून बारीक पिठो करून पोटान उडोवन झिरोवपाचे दांत वेगळे. तोंडार ताळी आनी फाटल्यान गाडी. आयज असली चाल मनशाक सबनानुदी करून क्रिस्ती मनशाक. आनी ह्या खातीर भाग्यवन पावलो म्हणटा, काडोकाच्यो कोन्यो काडून उडयात, उजवाडाच्यो कोन्यो करात. उजवाडाच्यो कोन्यो सगल्याच्या फायद्या खातीर. तातूंत आनी आपलेपण ना. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत एक खोर शिरकावणी एका वदान संवसाराचो शेवट जातलो म्हणून. जशें नोयेच्या काळार घडलें तशें आमच्याय काळार घडत. आनी ह्या खातीर आयचें शुभ वर्तमान आमकां सगल्यांक जागृत जावंक आपयता. नोयेच्या दिसांनी जशें जालें तशेंच मनशाच्या पुताचें येणें जातलें. नोयेच्या दिसांनी कितें जालें? बुट्टी आयली आनी संवसारांत आसलें तितलेंय नाच जालें. मनशाकूड मरोन गेलें. आसलें नासलें सगलें बुडून नाच जालें. बाबडीनो, ह्या खातीर दुसरे सुवातेर आमी आमच्या देवाचेर नदर घालुया. देवान असो सुंदर संवसार रचला. आनी हो संवसार सगल्या खातीर आसा. ह्या संवसारांत सगल्या मनशांक जागो आसा. आनी आमचो पाप साहेब लावतासो सी ही चीट बरोवन म्हणटा,
द वर्ल्ड इज ए कॉमन होम फॉर एव्हरीवन. सगळ्यांची, थोड्यांचीच न्हय, थोड्यांची स्वात न्हय, सगळ्यांची, मनशाचीच न्हय, जनावरांची, बारीक पासून जिवांची. ह्या खातीर देवाचेर नदर मारया, देवाची नदर आमची करुया. तिसरे स्वातेर आमच्या बाबा भयणीचेर नदर मारया. बाबा भयणीनो, भाग्यवान जुआंव पावलो दुसरो पाप साहेब 1990 वर्साक विश्व शांतीच्या दिसा निमतान परगटलेल्या संदेशान अशें बरयता. बरे भशेन आयकुया. आधुनीक समाजान आपले लायफस्टायलीचेर घोमरीतायेन नदर मारल्या शिवाय पर्यावरणाच्या प्रश्नांक जबाब मेळूंक कठीण. सादेपण, मर्यादीन चलप आनी शीत सांबाळप, तशेंच त्यागाचें मन आसप ही सदांच्या जिविताचो भाग जावची गरज. ना तर थोड्याच्या केर्लेस आपलेपणाक लागून, चालीक लागून समेस्तांचेर काळे दीस उपरासूंक शकता. थोड्यांच्या आशेक लागून जायत्या जाणांची दुकां घडये वखतात. थोड्यांच्याच बरेपणा खातीर जायत्या जाणांचें बरेपण घडी उदकान बुडून नाच जायत. बाबा भयणीनो, सगळ्या मोगान आनी भावार्थान कितल्याच पयस सावन वेगवेगळ्या गोंयच्या वाठारांतल्यान आनी गोंया भायर पासून ह्या वेळार भाग्यवान फ्रांसीस शावेराक नमन करूंक, ताचो भक्त म्हणून ताचो आदार मागूंक आमी आयल्या. साहेब भायलो, पूण गोंयांत येवन तो गोंयकाराचो जालो आनी गोंय ताचें जालें. आनी त्या खातीर आमच्या साहेबाक आमी म्हणटा गोंयचो साहेब. आमी म्हणटा आमचो बाबार्थ ताळचो पडचो न्हय, तो भाग्यवान फ्रांसीस शावेराच्या काळा वयलो. बाबा भयणीनो, भाग्यवान फ्रांसीस शावेर जेन्ना आमच्या गोंयांत आयलोलो, कितलो घडये खुशाल जालो आसतलो. सोबिताय पडून ऊंच ऊंच दोंगर, सोबीत सुंदर दर्यावेळो, काय बरी झाडां, फुलां, फळां, घडी सोबिताय पडून अदीक तो ताचें मन देवाक पडोवंक पावलें, देवाचेर नदर मारूंक पावलें, देवाक वाखाणूंक पावलें. घडये ताणें हें आमचें सोबीत सुंदर गोंय पळोवन देवाक घडये दिनवासलो, खूब खुशाल जालो. त्या काळार ते आमच्या काळार कितें काय, आमच्या काळार कितें तें आमकां खबर आसा. बाबा भयणीनो, आमचे दोळे उगडुया, आमचेर नदर मारया, देवाचेर नदर मारया, एकामेकाचेर नदर मारया. आनी हे भाशेन आमची सृश्टी सांबाळूंक हेच पवित्र मिसाकचे भेटेन आमच्या साहेबाक फुडें घालून दोनया देवाचो आदार आमकां सगल्यांक ह्या मिसांत मागुया. उबी रावया. सगळीं आमी भावार्थ आसलेलीं मनशां सदांच आमच्या भावार्थांत आमी जागी आसांव, जागृत आसांव. ह्या वेळार होच भावार्थ आमी व्हडल्या ताड्यान उच्चारुया. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोबिया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत संभवलो, आंकवार मारयेताय तो जल्मलो, पोस पिलाता काल ताडेन खोस सोंसले, ताका कुरसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका लेगिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेऱ्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आनी ह्याच भावार्थान भाग्यवान फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी हाडुया. आमच्या गवली आनी आत्मीक फुडाऱ्यांनी भोक्तीपणान सांबाळल्या सेवा धर्मा वरवीं आपले परजेक देवाचे सडवणीची गूट इस्कुटावून दिवंक तांकां देवाचो आदार मागुया.
विश्वासान मागता बाबा आमकां दोळीन आयकून घे. देवाचे सृश्टीचे कारभारी म्हूण वळखून सृश्टींत घातलोले मांडावलीक मान दिवंक आनी सृश्टीचो दुरुपेग जाता ताचेर कडक आनी वेगान गरजेचो कारवाय घेवंक आमच्या राजकी फुडारा पासत देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा आमकां दोळीन आयकून घे. आमचे मोदें सृश्टी विशीं जागृताय निर्माण करूंक आनी तातूंत पुरजोळटलो देवाचो व्हड मोग वळखून शांतीक पावतल्यो वाटो दवरूंक आमचेच पासत देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा आमकां दोळीन आयकून घे. क्रिस्ताक आमचे आंतरान करून आमचे जिवीत उजवाडीक कोरण्यांनी भरून तो येता तेन्ना आमी जागृत आसलोली ताका मेलूंक देवाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बाबा आमकां दोळीन आयकून घे. सर्गींच्या बापा, विस्वासान आमी मागणी तुजे मुखार दवरल्यान आनी जाय ती आमची मागणी आनी जाय ते आमचे दूख, आमची पिडा, आमचे निराशेपण, एकसुरपण, आमचे कोस त्रास, आमचो भावार्थूय आमी तुज्या हातान घालता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आमच्या ताटांत सिरूपा आमच्या ताटांत सिरूपा काडलोलो rozpójcia wola utał babacia wisa आमची गाशी चोऱ्या रुपा आमची गाशी चोऱ्या रुपा Wspomnienia Bogdanaco Onde dai tu mi tui loro Insai sodas tu kameti Urpilu liktu cirosmi Wspomnienia Bogdanaco Onde dai tu mi tui loro Insai sodas tu kamete Urpilu liktu cirosi. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या राखी पवित्र शुभेच्छा देवा सगळेस्पोर मानून घेऊ. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्यान ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता.
सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सोर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पोदवेदारा आनी साश्टाच्या देवा सोर काळी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मुनशेपण घेवन पयले पावटी आमचे मोदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी साश्णीक तारोणाचें दार आमकां उगडलें ह्या वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें भासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेवतलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुटलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साश्णीक कोराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गुटपोर गोटुया सोम्याची संतुचे मरण आमी समोरता तुझे पुनर्जीवन म्हण आमी परगता तुझ्या येण्याक आमी अंतरेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय
पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाची माय सांगाती तुजे पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दवरून दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. बाबडीनो, आमी जाता ते भाशेन ही सृश्टी सांबाळूंक गरज. ही सृश्टी आमचे फुडले पिळगेक हे आमचे सोबीत सुंदर गोंय फुडले पिळगेक सांबाळूंक गरज. जाता ते भाशेन आयच्या दिसाक थावन प्रयत्न करुया. झाडां कातरपाचें बंद करुया. रोवपाची संवय करुया. प्लास्टीक आसा, गार्बेज आसा, कचरो जाता, उणो करपाची प्रयत्न करुया. आनी हे भाशेन हो संवसार जो देवान सोबीत रचला तो आनिकूय सोबीत करूंक आमचें मन उजवाडाय म्हणून जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाची कृपा सगल्यांक मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमोशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. सगळीं आमी एकामेकाची मोगाची भाव भयणां मोगानूच जेजूची शांती एकामेकाक दिवया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका सगलीं बसूया. आमकां सगल्यांक जेजू शेवूंक मेळटलो. बसलोलीं आसात तांणी दोनूय वाटान वचून कोमयाव घेवचो. एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोमयाव वो जेजूक शेवूंक फुडें सरचें. कातोलिक धर्मामदी जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कातोलिक कलिसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए.
सोर्गीचे बोल जेसुइता आपली कुर्बास समोर बिता देवा मेंद्रो आपूण जाता आमा मनशाक गावून दिता ये जेसू वेगीत ये ओत्मो तुका हिमूक रावता ये जेसू वेगीत ये ओत्मो तुका हिमूक रावता. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, शासनाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत ओतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतेल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोड आमकां सगल्यांक मेळू म्हणून आमी मागतां तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवीर. सगळीं बसूया. आयज बागीवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. आयच्या नोवेनाची मिसा हे परी. आतां दुसरें मीस 7:15 जातलें. 8:15च्या मिसाची मांडावळ पिलेची फिरगोसकारां करतलीं. उपरांत 9:30 मीस आसतलें आनी 10:30 सांजेच्या वेळार 3:45 DCL वांगडी मिसाची मांडावळ करतले. उपरांत 5:15 मीस आसतलें आनी 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन. कुंसाराक तुमच्यान बाजलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ती 11 आनी सांजेच्या 3 ती 5:30 पर्यंत वचूं येता. चवथ्या आयताराक फाल्यां सांजे डिसेंबराचे 2 तारखेर तशेंच फेस्ता दिसा डिसेंबराचे 3 तारखेर कुंसारां आसचीं नात. बाजलिकेच्या आल्ताराचेर सांती साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांज पर्यंत थांबोन आसतना मागणें करीत आसात. तुमी तातूंत वांटो घेवं येता. फेस्ता दिसा डिसेंबराचे 3 तारखेर इंटरसेसरी प्रेयर आसचें ना. सेवाधर्माची पुस्तिका कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदीं व मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियरांक कडसून घेवं येता. तशेंच ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकाचेर आदारलेलो तेरसाचो दुसरो भाग 2 भासांनी मेळटा आनी फादर पात्रिसियो फेर्नांडीस SJ ह्या YouTube चॅनलाचेर तुमच्यान पळोवंक आनी डावनलोड करूंक जाता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बाजलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वो हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट समरुमतेल्या फादर मिलाग्रीस आनी हेर पाद्री भावांक आमी दिनवासता. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्या भयण मालट आनी ताच्या वांगड्यांक रैतुराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटात. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर म्हणया. बागीवन फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासलें.
देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूं देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भोवलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शांती पावय म्हणून मागता आनी सोंपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाकाणटा. आमेन. वचून यात सृश्टी नितोड निवळ सोबीत सुंदर सांबाळूंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. São Francisco Xavier, tu ci goia chara, tu Jesus já soy rica, solan soy vivo curmaca, tu Jesus já soy rica, solan soy vivo curmaca. São Francisco Xavier, ci goia chara, tu Jesus já soy rica, solan soy vivo curmaca. Tu Jesus já soy rica, solan soy vivo curmaca. सोत्राय माटवान आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट कोरी नाकात. मिसां दिवपाक कॉरिडोरान कावंटर आसात. मिसाची वाचपां बरे तरेन करची खोशी आसत जाल्यार तुमी बाजिलिकेच्या दारांत लिटर्जी टेबलाचेर वचून मेळचें. नोवेनाची सगळीं मिसां आमकां मो जेजू ऑर्ग ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मीस पळोवंक मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळच्या 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेळटा. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान दिवची. कसलें बॅग वो पोटली दुबावाची दिसली जाल्यार रोखडेच कंट्रोल रुमांत वो पुलिसेक कळोवचें. बाजिलिकेच्या कॉरिडोरांत पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जुझे वाजाच्या जिविताचेर आटापलोली आसा. देव बरें करूं.
check, check. Check test. Check, check test.
Check, test mic, check, test sound.
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या मोगाळ बापाची आनी जेजू सोडवणाराची ओळख दिसान दीस वाडचे खातीर पवित्र आत्म्याची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. प्रितीवंत भयणी भावांनो, सान फ्रांसीस शावेराचे पोरबेक आयज 8वो तयारेचो दीस आनी आदवेंताचो आनी सेवा धर्मीक वर्साचो पयलो आयतार. आयज सेवा धर्मीक विशय देवाची सृश्टी सांबाळूंक जागृत जावन क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. सेवा धर्मीक वरोस देवान आमचे सोडवणे पासत केल्ल्या सोडवणेच्या गुण्याचो आनी अजापाचो उगडास हाडटा. देवाची अजापां ताणेंच रचलेले सृश्टीन दिश्टी पडटात. देखून देवान सृश्टेक घडलेले मांडवळीक सगळ्यांनी मान दिवंक आनी तिचो जतनायेन आनी दिनवाची काळजाण सांबाळ करून हे मिसान मागुया. आनी जायते पावटी घडये सृश्टी वरवीं देवान दाखयल्ल्या मोगाचो पावतो आमी उपयोग करूंक ना. सृश्टीच्या आड आमी गेल्या, जायत्या जेवणा खाणाचो उदकाचो बिजलेचो आमी पाड केला. आनी बरे भाशेन आमी सृश्टीची राखण करूं येताली घडी करिनासतना रावल्या. असल्यान सोबार चुकीचो उगडास करून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर. हांव पापी स्वरूप पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बेगून सदां सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. तुमी कितें मागूंक सोदतात तें मनांत हाडचें. सर पदवेदार देवा, तुवें बासायलोल्या सोडवणाराक बऱ्या कोरण्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमचीं काळजां सदां जागीं दवर. अशें ताच्या सांगाता सर्गीच्या राज्यांत सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जुदा आनी जेरुसाल्या विशीं इस्रायेलाक आमोसाच्या पुताक फावो जाल्लें दर्शन ह्या फुडें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सगळ्या पर्वता वयर सोदतलो आनी सगळ्या दोंगरा वयर उबारलेलो आसतलो. सगळीं राष्ट्रां तांचेशी चोडून वेतलीं. इस्पा भायर पोजा तांचेशी येतल्यो आनी त्यो अशें म्हणटल्यो, येयात सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी तांच्या वाटांनी चलूंक पावतल्या. कित्याक सियोना तावन येतली सुमूर्त आनी जेरुजाल्या तावन सर्वेस्पराचें उतर. राष्ट्रा वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीत कोत्तलो. ही राष्ट्रां आपल्यो तरवारी मोडून नांगूर कोत्तलीं आनी आपले बाले मोडून
कोयत्यो कोत्तोली. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तोरवार उबारचें ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच कोचचो ना. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटोच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. आमचो जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. आमी पावल्या जेरुसाल्या. तुज्या दारवोट्यांचेर आमची पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. आमचो जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. मजबूत एकाच बांदावलीचें अशें बांदून काडलां आमचे जेरुसालेम. थंयसर कुलां चडून येतात. सर्वेस्पराची कुलां ती. आमचो जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सगळींच म्हजी बाब भयणी आनी इश्ट देखून अशें मागता. शांती तुका. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा तिकान करून आसा. देखून तुका बरें मागता. आमचो जबाब. सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. भाग्यवंत पावलून रोमकाराक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, काल पावलो म्हूण तुमी तर जानत. न्हिदेंतली उठचो वगत जालो. आमी सोत मानून घेतलां त्या दिसा परस आमची सुटका आतां अदीक लागीं आसा. रात सोरोत आयली. दीस लागीं पावलो. देखून काळोखाच्यो कोरण्यो सांडुया आनी झुजाची हातयारां घेवन उजवाडाच्यो कोरण्यो करुया. दिसा उजवाडा चलूंक जाय तशें मानसुकेन आमी जियोया. मोज नाका, जोगडीं आनी नाटकायो नाकात. सोमी जेजू क्रिस्तूच तुमचे आंतरान जावूं दी. कुडीक आनी तिच्या कुशयांक ह्या फुडें चीत दिवं नाकात. देवाचें उतर हें. देवाचें बडपकार. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. सर्वेस्porak soy, soy, सर्वेस्porak soy. सर्वेस्porak soy, soy, सर्वेस्porak soy. तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. सर्वेस्porak soy, soy, सर्वेस्porak soy. सर्वेस्porak soy, soy, सर्वेस्porak soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. Matewa pormone Jesu Chrystacie show wortoman. Moima tuka somia. जेजून आपल्या शिसांक अशें म्हळें. नोयेच्या दिसांनी जशें जालें तशेंच मनशाच्या पुताचें येणेंय जातलें. जसो बुट्टे आदल्या दिसांनी नोये पेट तारवांत भितर सरलो तो दीस मेरेन लोक खाता पियेतालो, लग्न जावन आनी लग्न करून दिवन आसुल्लो आनी पुर्याळ्यान येवन तांकां सगल्यांक बुडोवन मारी पर्यान तो कांयच नकळो जालो. तशेंच मनशाच्या पुताचें येणें जातलें. तेन्ना शेतांत आसलोल्या दोगां दादल्यांतल्या एकल्याक व्हरतले आनी दुसऱ्याक सांडटले. दांत्यार दोळटोल्या दोगां बायलांतले एकलेक व्हरतले आनी दुसरेक सांडटले. म्हणटूच तुमचो सोमी केन्ना येता तो तुमी नकळो देखून जागृत जायात. एमात जाणो जायात. चोर केन्ना येतलो तो घरकार जाणो आसलोलो जाल्यार तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो.
म्हणटोच तुमी तयार रावात, कित्याक तुमी चिंतिनात ते घडयेर मनशाचो पूत येतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Wakani tuka Krista. आयच्या सेवा धर्माचो विशय देवाची रचना वो श्रिस्ती सांबाळूंक जागृत जावन क्रिस्ताक परगटूंक वचूया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या दिसांनी दिल्ली कितें घडटा तें आमी पळयता आनी आयकता. वारो प्रदूशीत जावन वो एअर पोल्युशन जावन जायतो लोक थंय दुयेंत पडला आनी दुयेंत पडत आसा. जो वारो आमचें जिवीत चलयता, तो वारो आयज मनशांनी आमचें जिवीत खबर करतलो करून उडयला. आनी ह्या दुंवराक लागून थंयसर जायते मारेकार उपशोग घडटात. रस्त्यार पासून एकामेकाक दिश्टी पडनात, मोटरान एकामेकाक दिश्टी पडनात म्हणून उपशोग जावन जायतो लोक दुयेंत आसा आनी मरून गेला. मोगाच्या बाबा भयणांनो, थंयसर जे नागरीक दिल्लीत येतात थंय 25 फावटी खंय अदीक विकाळो धुंवर खंय विकाळो वारो ते आपल्या भितर घेतात अशें वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन सांगता. आनी जाणार म्हणटात की जरी तर ही परिस्थिती बदलोना जाल्यार 17 वर्सां दर मनशाच्या जिवितांतलीं उणी जातलीं म्हणून. मोगाळ इश्टानो, फाटल्या सुमारान आमी न्यूज पेपराचेर वाचलां आसतलें हें एअर पोल्युशन आमच्या गोंयांतूय वाडत आसा. उत्पत्तीचें पुस्तक पयलोच आवेसवर 31वी वळ अशें म्हणटा, आपणें केल्लें तें देवान पळयलें आनी तें खऱ्यानूच एकदम बरें आसलें. मोगाच्या इश्टानो, सुरवातीक देवान रचलोलें सगळें एकदम बरें आसलें. पूण मनशाचे सुवार्थाक लागून, मनशाचे बेशर्मायेक लागून, मनशाचे बेजबाबदारेक लागून आयज पिड्ड्यार जायत आसा. आमच्या भाग्यवंत बापान पाप साहेब फ्रांसिस्कान लावदातो सी हो धाकलो ताणें हाडलो. कित्याक हो धाकलो ताणें हाडलो? श्रिस्ती सवें आपलो हुस्को दाखोवंक, देवाचो संदेश आयच्या मनशांक दिवंक. देवाची रचना आसा तांचो जीव वाटावंक. तर तुमी हांगासर बसून आसात ताणी आजून हो धाकलो वाचूंक ना जाल्यार उपकार करून वाचचो आनी ही देवाची श्रिस्ती सांबाळची. मोगाच्या इश्टानो, आयच्या पयल्या वाचपांत इसायास प्रवाद्याक धर्शण दिश्टी पडटा आनी तो धर्शणांत एका उंच पर्वतार जेरुसालेम शार बांदलेलें तो पळयता आनी थंयसर लोक चडटालो, हिशोब नासतलो लोक चडोन देंवतालो. श्रिस्तींतल्यान मोगाच्या बाबा भयणांनो, आमी देवाक भेटता. जरी तर आमच्यो कांय इगोर्जो पासून आमी पळयल्यो जाल्यार ते वयर बांदलेल्यो आमकां दिश्टी पडटात. आमचे पुर्वज श्रिस्तींतल्यान देवाक लागीं रावताले. शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या दुसऱ्या येण्याक तयार आनी जागृत रावंक आमकां सगल्यांक आपयता. जेजूचें पयलें येणें जावन आसा ताचो जल्म हें बिस्तें मीत न्हय, बिस्ती बरयलेली काणी न्हय. खरेंच जेजू 2000 वर्सां फाटीं जल्मलो. खंयसर तो जल्मलो? गोरवाचो गोठो, गोरवाच्या गोठ्यांत तो जल्मलो आनी पयलो आपूण श्रिस्तीचो मोगी म्हूण जेजून दाखयलें. मोगाच्या इश्टानो, दुसरे सुवातेर मिसाचे भेटेंत
आमी सगळीं हांगासर आयल्या जेजूक मेळूंक दुसरे वाटेन जेजू आमकां मेळूंक येता. आनी आतां थोड्याच वेळान जेजू उंड्या सोऱ्याच्या रुपांत आल्तारार येतलो. ही सृश्टींतलीं दानां ताणें घेतलीं आनी आपल्या कुडी आनी रोगतान बदललीं आमकां जिवीत दिवचे खातीर, आमकां जागृत करचे खातीर, आमकां कुरपेन भरचे खातीर. तिसरे सुवातेर जेजू आपल्या दुसऱ्या येण्याक तयार आनी जागृत रावंक आमकां आपयता. आनी दुसऱ्या वाचपांत भाग्यांत पावलो रोमकारांत बरयलेले चिठींत तो तांकां आमी कशें तयार रावचें तें सांगता. तो म्हणटा काळोखाच्यो खोरण्यो सोडून उजवाडाच्यो खोरण्यो करात. आनी मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या विशयाचेर आमी नदर मारल्यार आमकां कळटा कसल्यो उजवाडाच्यो खोरण्यो आमी करूंक जाय त्यो आनी कसल्यो काळोखाच्यो खोरण्यो आमी सोडूंक जाय त्यो. काळोखाच्यो खोरण्यो म्हणल्यार मोगाच्या भावा भयणानो थोड्योच तुमच्या मुखार दवरता. इस्पा भायर प्लास्टीक आनी हेर वस्तू, थर्माकोल आनी हेर वस्तू उजार करप. आमी सोंपेपणान ह्यो सवाय वस्तू हो फुकट आमकां पोती बाजारांत मेळटा, आमी घेता, घरा वत्ता आनी हें वीख ह्या संवसारांत घालता. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भावा भयणांनो, गार्बेज खऱ्यानच बरें, आमचीं घरां सोबीत सुंदर नितळ आसतात, एकदम बरें. पूण तुजें आनी म्हजें हांवें घर साफ करून ती गार्बेज काडून लोकांच्या भाटांत आनी शेतांत आनी रस्त्यार घालपाचें ही काळोखाची खोरणी. मोगाच्या भावा भयणांनो, झाडां कातोत्ता आमकां एकदम सोंपें झाडां कातरूंक. पूण तीं झाडां पुर्वजांनी रोयलोलीं व्हडलीं झाडां, हांगासर 2 झाडां व्हडलीं दिसती पडटात आनी तांच्या वरवीं तांकां फळां जायनात जायत. पूण हे झाडां उदेशी जाय तें बरेंपण हांगा बसलोलीं भोगतात. शेतां मोगाच्या भाव भयणांनो रोवया, पाड सोडची न्हय. आनी हेकाच लागून शेतां पाड आसात देखून आयज ताचो वापर भलतेंच करूंक वापरला. आयज व्हडलीं व्हडलीं मैदानां, व्हडले व्हडले फुटबॉल ग्रावंड शेतांत बांदतात. देवान ह्या शेतांत शक्ती घातलेली आसा तें बी किल्लोन वयर सरूंक आनी आमकां आमचें पोट भरूंक. पूण असल्यो वस्तू करून देवाची शक्ती मनशान आपल्या पांया तळा माडयल्या. मोगाच्या भावा भयणांनो, शेतांनी व्हडले व्हडले रस्ते बांदता, कित्याक आमचे लागीं जायतीं मोटारां आसात. घरांत मनशां थोडीं पूण जायतीं मोटारां. आमची इगोज लागीं आसा, आमच्या घरा कडल्यान 1 किलोमिटर देखून आसना, पूण आमकां मोटार जाय इगोर्जेंत वचोंक. व्हडले व्हडले रस्ते बांदता, पूण त्या शेतकाराचेर विसर पडला, त्या गोरवांचेर विसर पडला. ताची मनशात तांकां हे वाटेन तान दुसरे वाटेन वचूंक तांकां एक रस्तो पासून दवरूंक ना. रस्त्यार येतात आनी आमची मोटारां तांचेर घालून तांकां मारून खोबार करतात. मोगाच्या भावा भयणांचो, देवान ही सृश्टी आमच्या हातांत घातल्या ती सांबाळूंक. जरी तरी देवाची साद्यो वस्तू आमी संवसारांत सांबाळी ना, देव आमकां कसो सुर्गीच्या राजाच्यो व्हडल्यो वस्तू पात येतलो हाचेर आमी नियाळ करची गरज आसा. दुसरी सुवातेर मोगाच्या भावा भयणांनो, बागांत पावलो उजवाडाच्यो खोरण्यो करूंक आपयता. आनी थोड्योश्यो उजवाडाच्यो खोरण्यो हांवें तुमच्या मुखार दवरता. आनी जायत्यो बऱ्यो वस्तू जायतीं जाणां कोत्तात, शाबासकी तुमकां हांव दितां. मोगाळ इश्टांनो, आमची बिजली जी लायट आमी घरांत उजार कोत्ता, हांगासर उजार कोत्ता, ती बिजली आमकां सृश्टींतल्यान मेळटा. आनी जायते पळय ताचो घोर संबोज आमी केल्लो आसा. आमच्या सालांत कोणूच बसोन ना, पूण टीव्ही ऑन आसा, कंप्युटर्स ऑन आसात, फॅन थंय चालू आसा, कोणूच बसोन ना. हाचो दुरुपयोग आमी करता. मोगाच्या भावा भयणांनो, ही जावन आसा काळोखाची खोरणी. उदक आमी बेश्टेंच वारयता जायते फावटी. आमच्यो बांयो आमी त्यो पिड्यार जावंक सोडल्यात. ह्यो बांयो आमच्यो सांबाळुया, उसपुया. पावसाच्या टायमार आमची थोडीं आसात गांव गांवांनी, ही थोडीं उदकान भरून दवरुया. पावसाचें उदक आमी सांबाळुया. फाटीं गोंयांत एक व्हडलें पायप फुटलें, जाय तो उदकाचो शिवर जालो. हाचें आमकां दर एकल्याक दूख भोगूंक जाय. जायते फावटी रस्त्यार पायप फुटलोले आसा, पूण आमकां तें पळोवन वचोंक ना.
आमी ताका पयना पासून PWD म्हणून तें करतले असो आमचो समज जाल्लो आसा. मोगाच्या भाव भयणांनो, काकुजीच्या दोळ्यांनी ह्यो देवाच्यो वस्तू आमी पळोवया आनी त्यो सांबाळ्यो. आमी प्लास्टीक पयस करुया मोगाळ भावा भयणीनो. आनी पेपर बॅग्स वो दुसऱ्यो वस्तू लुगटाच्यो पोतयो उजार करुया, त्यो घेवन भोंवया. मोगाच्या इश्टानो, झाडां रोवया. तशेंच शेतां पोत्तून रोवंक सुरू करुया. आनी हे तरेन देवान जें देणें आमकां फुकट दिलां तें देणें सांबाळुया. आनी सृश्टींतल्यान जेजूक परगटोवंक आमी सगळीं वावरुया. भाग्यवंत इनासान पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां घेतलीं आनी तीं उतरां ताणें सान फ्रांसीस शावेराच्या खानांत सादयलीं. तूं आख्खो संवसार जोडीत आनी तुजोच ओत्मो इबाडीत, तुजेंच तुवें गोट्टान करीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. मोगाच्या भावा भयणांनो, ह्या ताच्या जाणवायेच्या उतरांनी सान फ्रांसीस शावेरान आपलें मन उजवाडायलें आनी देवाची खोशी करूंक तो लागलो. तशेंच तो तरणाटो कसो जागृत जालो. मोगाच्या इश्टानो, आमी जागृत जावया. देवान जी सृश्टी आमचे सोवें घातलेली आसा, आमचे सोवें दिलोली आसा, ती सांबाळून आमच्या कोरण्यांतल्यान जेजूक परगटोवंक वावरुया. आनी थोड्याच वेळान हो जेजू आमचो सोरवणार, स्वर्गार संवसाराचो धोनी ह्या आल्तारार येतलो. तर हो आयचो विशय जियोंक आनी देवान रचलोली सृश्टी आमच्या हातांत घातल्या ती सांबाळून जेजूकच परगटोवंक ताची कृपा आनी बळ म्हाका आनी तुमकां मागुया. सगळीं उबी रावया. बायगून फ्रांसीस शावेरान उचारलेलो भावार्थ तोच आमचो भावार्थ ह्या वेळार व्हडल्यान उचारुया. सोत मागता देवा, सर्व पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ समवलो, आंकवार मारी तांय जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कूस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गात चडलो, चोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय त्या जिवेन मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुळीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. कांय मागणी भावार्थान आनी ल्हानविकायेन देवा मुखार दवरुया. आमच्या गवळ्या आनी आत्मीक फुडाऱ्यांनी भोक्तीपणान समोरमलोल्या सेवा धर्मा वरवीं आपले पोरजेक देवाचे सोडवणीचे गूट इस्कुटावून दिवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. देवाचे सृश्टीचे कारभारी म्हूण वळखून सृश्टींत घातलेले मांडावळीक मान दिवंक आनी सृश्टीचो दुरुपयोग जाता ताचेर कडक आनी वेगान गरजेचे कारवाय घेवंक आमच्या राजकी फुडाऱ्यां पासत देवा लागीं मागुया. आमचे मदें सृश्टी विशीं जागृताय निर्माण करूंक आनी तातूंत पडजळटलो देवाचो व्हड मोग वळखून शांतीक पावयतल्यो वाटो दवरूंक आमचेच पासत देवा लागीं मागुया.
विश्वासान मागता बाबा आमकां दोयेन आयकून घे. क्रिस्ताक आमचे आंगत्रान करून आमचे जिवीत उजवाडीक कोरण्यांनी भरून तो येता तेन्ना आमी जागृत आसलेली ताका मेळूंक देवाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बाबा आमकां दोयेन आयकून घे. सुर्गीच्या मोगाळ बापा, जी मागणी आमी उच्चारल्यांत, जी मागणी आमच्या काळजा मनांत आसात आनी आमी मागूंक नकळो ते पासून तुजी खुशी जाल्यार आमकां फावो कोर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Kelale pikoshni vara, gata papa chavisa, amsha tatanos nirupa, amsha tatanos nirupa, kanolos muichavora, orta papa chavisa, amshe kachi soria lupa, amshe kachi soria lupa, otsmodonia modaratsa, auleta tu betoiloro, yesal soda tu kamite, orpilo vetu chinosne, otsmodonia modaratsa, auleta tu betoiloro, yesal soda tu kamite, orpilo vetu chinosne. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातान तें बलिदान आपल्या मना खरी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली देणी एकठांय करून आमी तुका भोपून दिता, ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें ताचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावशें कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय इबाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पोदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दौलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो.
तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोतलें. हे म्हज्या उडासाक कोरात. Bavartaso gur porgotuia. Sumia Jesu, amino udokata, ani kashite pieta. Tipe koti, tu boy bovaniso, ami tuje moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविता सोंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो परवास धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती, तुजो पोती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दोन भुतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपुद्वेदार बापा, सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनात धरून जेजून शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन उच्चारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जेताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणाक
सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त आमचो सोडबुडणार ल्हानविकायेन आनी बाबार्थान ताच्या जेवणांत वांटो घेता ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोगलीं बसूया. आमकां सोगल्यांक जेजूक शेवूंक मेळटलें. बसलोलीं आसात तांणी दोनूय वाटेन कोंबयां घेवंक वचें. एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मान जांणी बावतिजमाचो साक्रामेंत घेतला फक्त तांणीच कोंबयां वो जेजू शेवूंक फुडें सरचें. कातोलीक धर्मा मदीं जांणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए.
जेजू आमच्या काळजांत आयला तर आमचे दोळे दापून जेजूक ओगेपणी दिनवासूया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत ओतीर वस्तू मोदें आमी जेयतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगळ्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. बसूया. आयज बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. आयच्या नोवेनाची मिसां हे पोरी. आतां दुसरें मीस जातलें 8:15 हाची मांडावळ कोत्तोली पिल्यांची फिरगोसकारां. उपरांत 9:30 मीस आसतलें आनी 10:30 सांजे वेळा 3:45 वाजता DCL वांगडी मिसाची मांडावळ कोत्तेले. उपरांत 5:15 मीस आसतलें आनी 6:15 मीस इंग्लेस भाशेन. कुमसाराक तुमच्यांनी बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यान वचूं येता. चोथरा आयतारात फाल्यां सांजे डिसेंबराचे 2 तारखेर तशेंच फेस्ता दिसा डिसेंबराचे 3 तारखेर कुमसारां आसची ना. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर सांती साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांज पर्यान थांबोन आसतना मागणें करीत आसात. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. फेस्ता दिसा डिसेंबराचे 3 तारखेर इंटरसेसरी प्रेयर आसचें ना. सेवाधर्माची पुस्तिका कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदीं आनी मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियरां कडसून घेवं येता. तशेंच ह्या पुस्तकान पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांत मेळटा. आनी फादर पत्रिसियो फेर्नांडीस SJ ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमच्यान पळोवंक आनी डावनलोड करूंक जाता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वो हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेटोवण्या फादर सातोंडीन आनी सेरमांव केल्ल्या डिकन फ्रांसीस पिरीस आनी हेर पाद्री भावांक आमी दिनवासता.
तशेंच गोंयानाची मांडावळ करतल्या भयण फाबियोला आनी ताच्या वांगड्यांक रेतराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. सगलीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पोदबेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर म्हणुया. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटू देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजे विनोती मागता. आमचे ओत्रे बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोती ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सगळ्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाखाणली. श्रिस्तींतल्यान जेजूक परगटून वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळखकार. San Francisco Xavera, tuji Goya Shara, tu Jesus soy nica, sada soy divor tormaca, tu Jesus soy nica, sada soy divor tormaca. San Francisco Xavera, tuji Goya Shara, tu Jesus soy nica, sada soy divor tormaca. Tu Jesus soy nica, sada soy divor tormaca. सोत्राय माटवान आसता तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट करी नाकात. मिसां दिवंक कॉरिडोरान कावंटर आसात. मिसाची वाचपां बरे तरेन करची खोशी आसत जाल्यार तुमी बाजिलिकेच्या दारांत लिटरची टेबलार वचून मेळात. नोवेनाची सगलीं मिसां आमकां बॉ जेजू ऑर्ग ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटा. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मीस पळोवंक मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळच्या 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेळटा. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करात. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान दिवची. कसलेंय बॅग वो पोटली दुबावाची दिसली जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमांत वो पुलिसांक कळोवचें. बाजिलीच्या कॉरिडोरान पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जुजे वाजाच्या जिविताचेर आटापलोली आसा. देव बरें करूं.
Check. Check. Check one. Check. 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 Testing mic check test. Check one, two, test. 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 Test one. Check. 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 Testing one test. Mic test. Mic test one, two, one. Check one, check test. Check test one. Testing mic check test.
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचेय नावी सर्वेस्पर तुमचे सवय हासू प्रितीवंत भयणी भावांनो, सान फ्रांसीस सावेराचे पोरबेक आयज 8वो तयारेचो दीस आनी आद्वेंताचो आनी सेवा धर्मीक वर्साचो पयलो आयतार. आयज सेवा धर्माक विशय विचून काडला. देवाची सृश्टी सांबाळूंक जागृत जावन क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. सेवा धर्मीक वरोस देवान आमचे सोडवणे पासत केल्ल्या सोडवणेच्या घडण्याचो आनी अजापाचो उगडास हाडटा. देवाची अजापां ताणेंच रचलोले सृश्टीन दिश्टी पडटा. देखून देवान सृश्टींत घडलोले मांडावळीक सगल्यांनी मान दिवंक आनी तिचो जतनायेन आनी दिनवाशी काळजान सांबाळ कोचचो म्हूण मागून हो मिसाचो पवित्र समारंभ भेटोवया. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितान सृश्टींतल्यान देवाक अणभवूंक व देवाची स्वाकाणी करूंक आमी विसरल्या. सृश्टीचे आमी राखणदार वो देवान आमकां हुकूम दिल्लो, पूण जायते फावटी सृश्टी आमच्या फायद्याक आमी वापरून हे भाशेन दुरुपयोग आमी सृश्टीचो केला. देवा लागीं हे प्राच्यतेचे रितीन बोगसणे मागुया. सोम्या जेजू, शांती जावन आसा तुझे आमकां भोव व्हडतें दान देणे, पूण साबार पावटी ओ शांतीच्यो वाटो आमी चोल्ल्या. आमकां बोगोस सायबा. क्रिस्ता जेजू, तुजी बरी खबर आमच्या पावलांक उजवाड दिता, पूण तुज्या उतराची बेपर्वा करून कालोकी कर्तुबां आमी आदारल्यांत. आमकां बोगोस सायबा. सोम्या जेजू, तुवें रचलोली सृश्टी तुजी मोहिमा आनी तुजो मोग परगट्टा, पूण सृश्टी वरवीं गिरेस्तकाय पुजावचे आशेन तिजो इबाड आमी केला. तुजो मोग आमी नाकारला. आमकां बोगोस सायबा. प्रार्थुया. सोल पळवेदार देवा, तुवें बासारवल्या सोलबुंडराक बरे कोन्याच्यो ड्युट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमची काळजां सोदां सागीं दवर. अशें ताच्या सांगाता सुखीच्या राज्यांत सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजपूर चलयता सासणाच्या सासणा. पयल्या वाचपान इसायस प्रवादी देवाच्या पवित्र पर्वताचें दर्शन पळयता. ह्या पर्वतार 6 राष्ट्रांचो लोक जमतलो आनी थंय शांती आनी संतोष वसतलो म्हूण प्रवादी कळयता. दुसऱ्या वाचपान
सांत पावलो रोमकारांक बरोवन सोमयाचो दीस लागीं पावलो देखून न्हिदेंतली उठून आनी कालुकाच्यो कोरण्यो सोडून उजवाडाच्यो कोन्यो करूंक तयार रावूंक शिटकायता. शुभ वर्तमानान चिंती नासलेल्या वेळार आनी नकळो आसलोले घडयेर मनशाचो पूत येतलो त्या पासत ताच्या शिसांनी सदांच तयार आनी जागृत रावूंक जेजू आपल्या शिसांक उलो मारता. तान मनान देवाचें उतर आनी ताची म्हणणी आयकूंक तयार जावया. इजायास प्रभादेच्या पुस्तका वेलें वाचप. जुदा आनी जेरुजाल्या विशीं इजायासाक आमोजाच्या पुताक फावो जाल्लें दर्शण. ह्या फुडें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सगळ्या पर्वतां वयर सरतलो आनी सगळ्या दोंगरां वयर उबारलेलो आसतलो. सगळीं राष्ट्रां ताचेशी चडून वेतलीं. इस्पा भायर पोरसां ताचेशी येतल्यो आनी त्यो अशें म्हणटल्यो, येयात सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलूंक पावतले. कित्याक सियोना तावन येतली सुमूर्त आनी जेरुजाल्या तावन सर्वेस्पराचें उतर. राष्ट्रां वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीत करतलो. हीं राष्ट्रां आपल्यो तोरवारी मोडून नांगोर करतलीं आनी आपले बाले मोडून कोयत्यो करतलीं. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तोरवार उबारचें ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब गावून जातलो. Sabab Salves Boracha Bora Santos San Bonsuya Mospot Enkets Banda Volice Oshi Bandun Kadlan Amche Jerusalem Doi Sorkula Zorunyaka Sorves Borachi Kulati Sabab Sorves Boracha Bora Santos San Bonsuya Soglitz Mochi Bauboinanicht Wykonosze Magda Shanti Tukan Sorves Boram Zotio Angati Kan Korunasa Tikun Tuka Bore Moka Sabah Sorves Boracha Bora
बागयोन पावलोन रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, काल पावलो म्हूण तुमी तर जाणोत, न्हिदेंतली उत्सव वगत जालो. आमी सोत मानून घेतला त्या दिसा परस आमची सुटका आतां अदीक लागीं आसा. रात सोरोत आयली, दीस लागीं पावलो. देखून कालोकाच्यो कोळण्यो सांडुया आनी झुजाची हातयाऱ्यां घेवन उजवाडाच्यो कोळण्यो करुया. दिसा उजवाडा चलूंक जाय तशें मानसुगेन आमी जिवया. मोज नाका, झगडी आनी नाटकायो नाकात. सोमी जेजू क्रिस्तूच तुमचें आंतरां जावन दी. कुडीक आनी तिचे कुश्यांक ह्या फुडें चीत दिवं नाकात. देवाचें उतोरें. उदकाराक सगळीं उबी रावया. Sorve sportum ce sofeasu. Ce soveasu. Motiva por mone Jesu Christa ce vortuman. Moiva ducha somia. Jesu naplia și sank ošemle. Noecha disani zoshen zale, toshec munchacha putache येणे जातले. जसो बुट्टे आदल्या दिसांनी नोये पेट टारवान भितर सरलो, तो दीस मेरेन लोक खाता पियेतालो, लग्न जावन आनी लग्न करून दिवन आसुल्लो, आनी पर्याळ्यान येवन तांकां सगळ्यांक बुडोवन मारी पर्यंत तो कांयच नोकळो जालो. तशेंच मनशाच्या पुताचें येणें जातलें. तेन्ना शेतांत आसलेल्या दोगां दादल्यांतले एकल्याक व्हरतले, दुसऱ्याक सांडटले. दांत्यार दळटल्या दोगां बायलांतले एकलेक व्हरतले, दुसरेक सांडटले. म्हणटच तुमचो सोमी केन्ना येतलो तुमी नोकळो देखून जागृत रावात. हे मात जाणो जायात. चोर केन्ना येतलो तो गोरकार जाणो आसलो जाल्यार तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें गोर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. म्हणटच तुमी तयार रावात, कित्याक तुमी चिंतिनात ते घडयेर मनशाचो पूत येतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. मोगाळ बाबुलिडो, ग्रेटा टनबर्ग हे 16 वर्सांची भुरगें इस्कोलाक वचपाचें तें वचना. एवरी फ्रायडे ते इस्कोलाक वचपाचें बंद करता. आनी कितें करता तें बंद करून आपलें इस्कोल एक बोर्ड घेता आनी बोर्डाचेर अशीं उतरां बरयता, स्कूल स्ट्रायक फॉर क्लायमेट. म्हणजे हांव स्ट्रायक करतां पर्यावरणाक लागून, बिकॉज ऑफ क्लायमेट, वातावरणाक लागून. आनी भाशेन तांचे
स्विडन पार्लमेंट आसा थंयसर बायल्यान एवरी फ्रायडे बसतालीं हांव बोट घेवन. पयलें ताका कोणेंच लक्ष दिवंक ना, नो वन नोटीस हर. पूण आपशें ताजे क्लासमेट्स हे भाशेन ताका सांगात करूंक लागलीं. ताजी क्लासमेट्सूय ताका हे भाशेन जॉयन जालीं आनी ताणेंय बी हे भाशेन इस्कॉल सोडलें. सोमनाचें एक दीस इस्कॉलाक भोंवून वचपाचें. आनी मागीर मुगो बाब भयणो हें ग्रेटा कित्याक तें शी इज टू वॉच लॉट ऑफ डॉक्युमेंटरीज एंड लॉट ऑफ शी इज टू लिसन टू द न्यूज ऑन एनवायरमेंट ऑर ऑन क्लायमेटीक चेंजीस. आनी हाका लागून ताणें कितेंय तरी करूंक जाय. हांव इस्कॉलाचे भुरगे ल्हान खोरें 16 वर्सांचें, पूण हांवें कितेंय तरी करूंक जाय म्हज्या ह्या संवसारा पासत, म्हजे भुमी पासत. आनी भाशेन कितें करता तें शी इन्फ्लुएन्सीस सम वर्ल्ड लिडर्स आनी तांच्यो ह्यो जमाती आसता जावं युएन कावन्सील ओ जावं अमेरिकाचे व्हडले व्हडले मनीस जेन्ना जमाती घेताले तेन्ना ते आपूण बी म्हाका उलोवंक जाय, म्हाका चान्स दियात उलोवंक, हे भाशेन मुखार बाबून तें उलयता. आनी ह्या वर्साक सप्टेंबराचे 23 तारखेर युएसएक मुगळ बाबून एक कन्वेन्शन घडलोलें ऑन द युनायटेड नेशन्स क्लायमेट एक्शन समीट. आनी थंयसर मुगळ बाबून हे चेडूं आयलें आनी संवसाराचे सगळे फुडारी थंयसर जमा जाले. आनी हे चेडवान जें कितें सांगलें त्या दिसाक तें खुबूच यादिस्तीक म्हणूंक जाता. इट इज व्हेरी आय वूड से मेमोरियल वॉट शी सॅड. आनी हांव तुमचे मुखार दवरतां कितें म्हणलें ताणें. यू हॅव स्टोलन माय ड्रिम्स एंड माय चायल्डहूड विथ युअर एम्प्टी वर्ड्स एंड येट I am one of the lucky ones. People are suffering. People are dying. Entire ecosystems are collapsing. We are on the path of a mass extinction. And all you can talk is about money and fairy tales of eternal economic growth. कितें सांगतालें तें? ते म्हणटाले लोकांक तुमी हांगासर आयल्यात पूण फकत काणयो सांगपाक आमकां. आनी हांव आयज वाचलें, आय एम सेव्ड, पूण आयज लोक मोत्ता. लोक मोत्ता आनी लोक पीपल इवन द थिंग्स आर ऑन द वर्ज ऑफ एक्सटिंक्शन म्हणजे काबार जावंक पावल्यांत. जावं झाडां वो जावं दुसरी वस्तू, जनवरां वो जावं सुकणीं, द स्पेशीज आर ऑन द वर्ज ऑफ एक्सटिंक्ट. आनी जरी तर तुमी कितेंय करिनात जाल्यार तुमचेर शिराप पडटले देवाचे. आनी ते म्हणटा ताका निमाणे कडेन हाव डेर यू म्हणजे कसलें तुमचें काळीज. तुमी कांयच करिनात आमचे हे आमचे ल्हान पिलगां आसा ते पिलगे पासत, तुमी तुमचेच चिंततात. आनी हाका लागून मुगळ बाबू हें आयज ग्रेटा आयज खुबूच फेमस जाला. बेता थंयसर धर्माचे फुडारी जावं दुसरे गांवचे फुडारी, देशाचे फुडारी तिका आपयतात ल्हान चेडूं जागृताय हाडपाक. Someone has said that the climatic change has become our second religion. म्हणजे आयज संवसाराक मुगळ बाबू इतल्यो वातावरण अशीं बदल्लां, आमीच अणभवलां आसतलें. फाटीं अकस्मात आमच्या गोंयांत वा आमच्या कोस्टल एरियांत मोड जावपाचें आसलें. And thanks to the satellite system, we have instant communication today. तितले आमकां हे भाशेन आमकां इदवा जावंक ना, पूण आमी जाणा मुगळ बाबू खंयचे वेळार आयज पावस, खंयचे वेळार आयज मोड, वो खंयचे वेळार अर्थक्वेक, आनी हें वाडत आसा. तुमी जाणात गेल्ल्या वर्सा केरळा कितें जालां तें. आनीक अशें म्हणटात मॅन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. आमी मनशां हें जावपाक सगळें कारण आमी मनशां. आनी जरी तर आमी काळजी घेनात, आमी तर जागृत रायनात, आमी उठोनात जाल्यार वी आर डूम्ड. आमी आमचोच फोण काडटलीं. आनी हे भुरग्यान मुगळ बाब
हे भाशेन आमचे दोळे उगडले. पूण आजून पासून कांय जाण निर्लोली आसात. आनी आयज हो विशय आमी जो मांडून हाडला आयच्या सेवाधर्मान, देवाची सृश्टी सांबाळूंक जागृत जावन क्रिस्ताक परगोटूंक वचुया. वय मोगळ बाबलिनो, तुमी जाणात संवसाराचे सुरवेक देवान काय बरी सृश्टी रचली. आनी सगळें जें रचलें देवान तें देवान म्हणलें इट इज गूड. सगळें सोबीत रचलें आनी आमच्या बऱ्याक रचलें. आनी निमाणे कडेन हे रचणीचो तेंगशी कशी देवान मनशाक रचलो. आनी मनशाक सांगलें, मनशा पळय, हे सगल्यो वस्तू हांवें रचल्यात, हांव तुका ताजो जबाबदार करता. यू आर अ स्टीवर्ड, नॉट यू आर अ मास्टर. देवान सांगूंक ना हे सगल्यो वस्तू तुज्यो, तूं जावन आसा दोनी ताचो ना, तूं जावन आसा एक कारभारी. हो देवान मोगळ बाबलीन हुकूम घातलो. आनीक देवाक जें आसलें सगलीं आमी हे भाशेन शांतिकायेन जियेलोली, झाडां, जनवरां, मनशां. आनी हेंच आईच्या पयल्या वाचपान इजायस प्रवादी म्हणटा, सगलो लोक ह्या दोंगराचेर, जेरुसलेमाचेर जो दोंगर आसा त्या दोंगराचेर येतलो आनी हांव तांकां शांतीची आनी सवस्कायेची खबर सांगतलो. आनी तुमी जाणात म्हाका बाबून जायती फावटी मनीस जावं जेजू पासून दोंगराचेर वेतालो, वयर वयर दोंगरार. कित्याक? टू कम्युन विथ गॉड. देवा लागीं, आपल्या बापा लागीं हे भाशेन भासाभास करपाक, मागण्यांत वेळ सरपाक. आनी आमी जाणा दोंगराचेर आमकां सगळें मेळटा शांतीताय, देवाचें आसलें. पूण आयज आमी कितें पळयतात अशें न्हू, आमच्याच गोंयांत पळयात. दोंगर कातरून आयज सगळे पाळ घातलां, झाडां कातरून मोगळ बाब रिडो आयज पाळ घातले. कित्याक? उदीक गिरेस्तकाय, उदीक पयशे. आनी तुमी जाणात, वेन यू स्ट्रायक द नेचर, नेचर स्ट्रायक्स बॅक. तूं जेन्ना सैमाक मार करता, सैम तुका परतून मार दिता. इट नेवर फॉरगिव्स अस. तर पयले स्वातेर पयलो हांव म्हणटलो आसलो, पयलो मॅसेज आमकां जोण एकल्याक, लेट अस लिव इन हार्मनी विथ ईच अदर, स्पेशली विथ द क्रिएशन. सृश्टी मोगळ बाबलिंडो आमच्याच बऱ्याक देवान रचल्या, तिचो सांबाळ करुया, तिका रेस्पेद दिवया, तिका मान दिवया. दुसरी वस्त मोगळ बाबलिंडो, देव दुसऱ्या वाचपान भाग्यंत रोमकारान बरोवन पावल म्हणटा, तुमकां एक वॉर्निंग दिता. आय एम गिवींग यू अ वॉर्निंग. आनी हांव म्हणटलो आसलो, देवूय बी आमकां मोगळ बाबलिंडो वॉर्निंग दिता. जरी तर आमी आमची काळजी घेनात जाल्यार देव आमकां जोण एकल्याक आयज सांगता, शिटकायता. तो म्हणटा, निर्लोली आसात तुमी, उठात, जागृत रावात. आनी खरेंच जरी तर आमी जागृत रावनात, आमी काळजी घेनात, आमी जरी तर पावलां मारिनात आमची सृश्टी सांबाळूंक, जाल्यार खूब वायट मोगळ बाबून आमचेर जातलें. तर दुसरे सुवातेर ही शिटकावणी जो बागून पावलो दुसऱ्या वासान आमकां दिता, ती आमी आमची करुया. आनी तिसरे सुवातेर मोगळ बाबूंडो जेजुवाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां आमची आत्मीक तयारी करूंक सांगता. आयज जावन आसा पयलो दीस ह्या आदवेंत काळाचो. आनी आयज तान गोडे मोगळ बाबा, पूण आयज काण गोडे आमचें क्रिसमस प्रिपेरेशन स्टार्ट. तुमी गोडे तुमचें घर पेंट करूंक स्टार्ट केलां आसतलें, ताचे पयलीं केलां आसतलें. मागीर कांय जाण वेतोली गोठो करपाक, कांय जाण वेतोली तुमी ड्रेस शिंवपाक. बरें आसा, सगळी बायली आमी तयारी. आनी जेजू आयज तेंच आमकां म्हणटा, जेन्ना नोवाच्या काळार बुट्टी आयली तेन्ना लोक हे सगळे बायले वस्तूंचेर आपलें ध्यान मन घालून आसलो. लोक खाता पियेतालो, पूण नोवा ताका सांगतालो, पळय देवाचो दीस येवचो आसा, देवान तुमकां शिटकायलां, जागृत रावात. बट दे वर लिस्ट बॉदर्ड. ती फकत मौजां मारपाची आसली. आनी जायते फावटी न्हू आमचेंय बी क्रिसमस असलें जाता. डान्स, मागीर सगल्यो बायल्यो वस्तू, सगळी बायली तयारी, पूण कांयच ना भितर आमचे काळजाची तयारी, कांयच ना. आनी हेंच आयज जेजू आमकां सांगता हे तिसरे वाचपान. नोवाच्या काळार जे भाशेन जातलें तेच भाशेन तुमचेंय जातलें. देखून कितें करात? ओत्मीक तयारी करात, प्रिपेर स्पिरिच्युअली. आनी हांव म्हणटलो आसलो, कांय वस्तू तुमकां सांगतलो आसलो. पयलीं म्हणल्यार अशें न्हू, इल्लोसो वेळ आमी काडया. लेट अस कीप सम असायड, मे बी 1 hour per week. एक वर एक सोमनाथ हांव कुशीन काडटलो. हांव मागण्या सादतलो, हांव वेतलो, मे बी इन द चर्च or maybe in front of the Blessed Sacrament.
I'll spend time in prayer. And I'll thank God and I'll thank Jesus for the gift of his self. हांव जेजूच्या देण्या पासत हांव जेजूक वखाणू साहेबा तूं देव जावन मनीस जालो आनी हें स्वत हांव नियाळटां कित्याक मुखार बाब म्हणलो जेजू आनी परतो जल्मूचो ना तो जल्मलो 2 वर्सां आदीं आनी केन्ना जल्मूचो ना पूण म्हज्या काळजांत मुखार बाबूनी तो आयज जल्मूंक सोदता तर बायली तयारी करचे सुवातेर काळजाचें लक्ष घालया म्हजें काळीज म्हज्या काळजाचो गोठो हांवें तयार करता कांय गोठो हो बायलो गोठो बायल्यो वस्तू हांव तयार करूंक हांव म्हजो हारपीट जाता इल्लोसो वेळ मुखार बाबून हे भाशेन आमी सारूंक सोमनाक 1 वर आमी सारलें जाल्यार क्रिसमस खरेंच आमकां व्हरताचो जातलो नाजाल्यार क्रिसमस आयलो क्रिसमस वेतलो आमी तशींच आसतल्यो सगळी भायली तयारी काळीज तशेंच आसतलें आमचें तोच राग त्योच दुस्मनकायो तोच क्रोध बोक्षोड्यान ना दिवप हे भाशेन आमचें जातलें आनीक हेंच मुखार बाबूनी जावन दी आमचें दान जेजूक आमकां संवय आसा क्रिसमस गिफ्ट दिवपाक जावं कुसवार वा जावं दुसरी वस्तू दुसऱ्यांक बरी आसा पूण मुखार बाबून हें दान न्हय जावं दी बेश्टेच भायलें पूण म्हजें दान जेजूक सायबा हें हांव म्हजें दान तुका दितां आय एम गिवींग यू माय वेरी ओन सेल्फ द रिन्यूड सेल्फ तरेच्यान वस्ती नवसरणी आमची करून आनी भाशेन आमच्या सृश्टी सवे आमी काळजी घेवंक आनी सृश्टीक मान आनी रेस्पेद दिवंक आमकां आमी सांत देवाची कृपा मागुया अशें आसा उबी रावया देव आमच्या लागीं आपल्या उतल्यांतल्यान उलयला आनी आमचो बावार ताणें जागयला आमचो बावार तुचारून सगळे आमी सतमंत म्हणया सतमंतान देवाक स्वर्ग पवित्र बापा सर्गार पृथ्वीच्या रोसाक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या क्रिस्ताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र गोरबी गोड समोलो आंकवा मयतान समोलो कोण स्पिला काल ताणें कोर्स सोंसलें ताका कुडसाड सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो म्हणले मोदेवन देवलो तिसऱ्या दिसा मेरेन तो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सर्व पवित्र देवा बाबाच्या सुव्याक बसला तुवें तां जिव्या आनी मेऱ्यांची मुसिफी करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्यांक कातरी पवित्र सुबे बोगचे त्यातकार पातकांचे बोगसुणे कुडीचें जिवणपण सासणेचें जिवीत आमेन हे वेळार आमची गोरसो आमची मागणी देवा मुखार आमी बारुया आमच्या गोवळ्या आनी आत्मीक फुडाऱ्यांनी भक्तीपणान समरमलेल्या सेवा धर्मा वरवीं आपले पोरजेक देवाचे सोडवणेचे गूट इस्काटवून दिवंक तांकां देवाचो आदार मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर देवाचे सृश्टीचे कारभारी म्हूण वळखून सृश्टीन घातलेले मांडावळीक मान दिवंक आनी सृश्टीचो दुरुपयोग जाता ताचेर कडक आनी वेगान गरजेचे कारवाय घेवंक आमच्या राजकी फुडाऱ्यां पासत देवा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर आमचे मदें सृश्टी विशीं जागृताय निर्माण करूंक आनी तातूंत परजळटलो देवाचो ओड मोग ओळखून शांतीक पावयतल्यो वाटो धरूंक आमच्याच पासत देवा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर
क्रिस्ताक आमचें आंग त्राण करून आमचें जिवीत उजवाडीक कोरण्यांनी भरून तो येता तेन्ना आमी जागृत आसलोली ताका मेळूंक देवाचो आदार मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची कबूल कर. बोदळ बापा जी मागणी आमी उबारल्यान तांचेर आशिर्वाद घाल. तुका तावी आमच्यो गरजो आमचें मन तुज्या जणवाईन आनी बरेपणान बरें ते आमकां फावो कर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. म्हजे बाबूंदे आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसली सांबून मागात. सर्गींचे बापा तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका बोबोवन दिता. ती तूं दुयेल मानून घे. तांचे वरवीं तुजी कोरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तर तांचेच वरवीं सासांची सरवण चडूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे हासूं आमची काळजा उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्रा आनी सासूचे देवा सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासीक तरुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशितांव तें तुवें बासरले देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देडुतां बरोबर आनी सगळ्याच्या सोल दळ बऱ्या संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. Tuja as boy baba
बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश मरोन सत्संग बेच्या आदीं तेणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी यातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त तुमचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या गुडासाक खुरात. Bavartaso gut porgo toya. Sumia Gesù, amino Ramata, Amile Kazi, Nemieta, Ille Bati, Luego Maneso, Amin Tuce, Maran Porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणूची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मा बरवी एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे प्रितमीचेर विस्तारलोले तुजे पोवेत सभेचो उगडास कोर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिपनेर आमच्या गवळी बापाक आनी सगल्या यादनिकी वर्ग बराबर तिका प्रितीमगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो जावं. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. मांवकर मागीर देवाची माय सांगाती भाग्यवंत जुजे तिच्यो पोती भाग्यवंत आन्ना तिची आवय भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत दयेन आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो जावं. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतासास नावेन. त्याच Jesu vorbe, त्याच Jesu सांगता, त्याच Jesu ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान, सरबोल वेदार बापा, सरबोंदर आनी वैभव तुका, सासनाच्या सासना. सृष्टी देवान आमच्याच बऱ्या केल्या आनी आमी तिचे राखणदार. तर सृश्टींतल्यान जेन्ना सृश्टीक आमी मान दिता त्याच देवाक आमी मान दिता. तर हेंच करूंक देवाची कृपा आमकां आमचे पापा म्हणटना सोनेकल्याक मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशेंय संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या मोक्षता तशी आमची पत्कां बगूस आनी आमकां तळ्ळें पडूंक दिनाका पूण वाड्यांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा वाड्यांतली आमकां निवाड दया करून जिवितांत सवस्की आमकां दिसुगीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्ता शणेक आमी बोर भाशेन नोतरेकता. तर आमकां तुजी दया काकलो सोर पातकांनी सिटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजी कशें प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकपडान सांबाळ जो जियेत आनी राजभर चलयता सासणच्या सासणांक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात.
चेशेले संसाराचे पाप कातोले आमची काकूत चेशेले संसाराचे पाप कातोले आमकां शांती दी शांती सुमिया जेजू क्रिस्ता तेजी कडेन रगत हांव शेंग येता ती म्हजेर जोडटी आनी खास थडेन आसोंक पूण तशी काकुतीन म्हजे आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी कोत दिवं हो जन आसा जेबो जेजू जो आमकां जण एकल्याक जागूत रावंक उलो करता आनी आमचें काळीज ताच्या जल्माच्या दिसाक ताका भेटोवंक आयज सांगता तशें जेवणाक तुमी सगळीं हांगासर एकल्यान ती सुभागी सुमयात मेशी भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुजे कास्तरान म्हाका भलायकी मेळटली सगलीं बसुया आमकां सगल्यांक जेजू शेवूंक मेळटलो बसलोलीं आसात तांणी दोनूय वाटांनी कोमयां घेवंक वेचें एकेच वाटेन लूट करची न्हय While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मांत जांणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोमया वो जेजूक शेवूंक फुडें सरचें कातोलीक धर्मा मदीं जांणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए
उभी राहूया. प्रार्थूया. देवा आमचे बापा, सासणच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत उतीर वस्तू मदीं आमी जियेतना सुर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्याक लोबदूंक तूं आमकां शिकोयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आमी काडच्याक आमकां सगळ्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रतिबंध पुता जेजूचे नांवे. मातशी बसात. आयज बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. ह्या मिसाची मांडावळ केल्या पिल्यांच्या फिरगोसकारांनी तुमकां आमचे दिनवास. आयच्या नोवेनाची मिसा आतां दुसरें मीस 9:30 जातोलें. ताच्या उपरांत 10:30. 11:30 पुर्तुगेज भाशेन मीस जातलें. 12:30 मराठी भाशेन. आयज दोनपारां ओडेजांक आमकां एक स्पेशल मीस आसा. स्पीच एंड हियरींग इम्पेर्ड आनी डिफरंटली एबल आमच्या भाव भयणांक. सांजेच्या वेळार 3:45 DCL वांगडी मिसाची मांडावळ कोत्तेले. ताच्या उपरांत 5:15 मीस आसतलें आनी 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. कुमसाराक तुमच्यांनी बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ती 11 आनी सांजेच्या 3 ती 5:30 पर्यंत वचूं येता. चोत्र आयदोराक फाल्यां सांजे डिसेंबराचे 2 तारखेर तशेंच फेस्ता दिसा डिसेंबराचे 3 तारखेर कुमसारां आसची नात. बाजिलिकाच्या ऑल्टराचेर सांतीस साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांज पर्यंत थांबोन आसतना मागणें करीत आसात. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. फेस्ता दिसा डिसेंबराचे 3 तारखेर इंटरसेसरी प्रेयर आसचें ना. सेवाधर्माची पुस्तिका कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदीं व मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियरा कडसून घेवं येता. तशेंच ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेरसाचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी मेळटा. आनी फादर पत्रिसियो फेर्नांडीस SJ ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमच्यान पळोवंक आनी डावनलोड करूंक जाता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वो हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट समरुंतल्या फादर डेरीक आनी हेर पाद्री भावांक आमी दिनवासता. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्या पिल्यांच्या फिरगोसकारांक आमचे दिनवास. देव बरें करूं. सगलीं उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सपदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. बसून ह्या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर म्हणुया. बागीवोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगोटूं देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमा बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोद मागता. आमचे ओत्रे बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता. आनी सोगता पासो तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाखाणटा. आमेन. Surfrashin,
चोत्राय माटवांत आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट करी नाकात. मिसां दिवंक कॉरिडोर कावंटर आसात. मिसाची वाचपां बरे तरेन करची खोशी आसत जाल्यार तुमी बाजलिकेच्या दारांत लिटरची टेबल थंय वचचें. नोवेनाची सगळीं मिसां आमकां बॉ जेजू ऑर्ग ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मीस पळोवंक मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळच्या 7:15 मीस आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेळटा. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजलिकेच्या कंट्रोल रुमान दिवची. कसलेंय बॅग वो पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमांत वो पुलिशेक कळोवचें. बाजलिकेच्या कॉरिडोरांत पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान जुजे वाजाच्या जिविताचेर आटापलोली आसा. देव बरें करूं.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. प्रितिवोत भयणी भावांनो, सान फ्रांसीस शाव्हेराचे पोरबीक आयज 8वो तोयरेचो दीस आनी आद्वेंताचो आनी सेवाधर्मीक वर्साचो पयलो आयतार. आयज सेवाधर्मीक विशय देवाची सृश्टी सांबाळूंक जागृत जावन क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. सेवाधर्मीक वरस देवान आमची सोडवणी पासत केल्ल्या सोडवणीच्या गोडण्यांचो आनी अजापांचो उगडास हाडटा. देवाची अजापां ताणेंच रचलोली सृश्टींत दिश्टी पडटात. देखून देवान सृश्टींत घातलोली मांडावळीक सगळ्यांनी मान दिवंक आनी तिचो जतनायेन आनी दिनवाशी काळजान सांबाळ करूंक ह्या मिसांत मागुया. पूण जायते फावटी देवाची सृश्टी सांबाळूंक आमी जागृत जावंक ना. हे जागृताये वरवीं आमी क्रिस्ताक परगटूंक वावरूंक ना. ह्या मिसा बेटीन वांटो घेतना आमच्या पातकांची दूख धरून त्याच बापाचें बोगसणें आमी मागुया. हांव पातकी सत्पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयण्यांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योत सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. ओगीच रावन आमी सगळीं हांगासर भाग्योन फ्रांसीस शावेरा मुखार आमची मागणी आमच्यो गरजो घेवन आयल्यात. देवा नांवान आमी त्यो फुडें घालुया. खरेच भाशेन आयची मिसाची भेट म्हजी पोरजा मोरजेची फिरगोस ह्या नोवेनाची मांडावळ करता. आमचे बरोबर तोर्मास फिरगोजूय आमचे फिरगोजेक भाग्योंत फ्रांसीस शावेराचे मोजतीन देवान आशिर्वादान देणेन बरोवंक हे म्हजे पोरजे पासत हांव किरीत भाशेन मागता. सर पदवेदार देवा, तुवें बासायलोल्या सोडवणदाराक बऱ्या कोरण्याच्यो दिवट्यो घेवन आनी मेळूंक वचूच्याक आमची काळजां सदां जागी दवर. अशें ताच्या सांगाता स्वर्गीच्या राज्यांत सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान
जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. इजायास प्रवादेच्या पुस्तका वेले वाचो. जुदा आनी जेरुजाल्या विशीं इजायासाक आमोजाच्या पुताक फावो जाल्लें दर्शन. ह्या फुडें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सगळ्या पर्वतां वयर सरतलो आनी सगळ्या दोंगरा वयर उबारलेलो आसतलो. सगळीं राष्ट्रां ताचेशीन चोडून वेतलीं. हिस्पा भायर पोरजा ताचेशीन येतल्यो आनी त्यो अश्यो म्हणटल्यो, येयात सर्वेस्पराच्या पर्वतार चोडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलूंक पावतल्या. कित्याक सियोनान तावन येतली समोर आनी जेरुजाल्याक तावन सर्वेस्पराचें उतर. राष्ट्रां वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीत कोत्तलो. हीं राष्ट्रां आपल्यो तोरवारी मोडून नांगोर कोत्तेलीं आनी आपले भाडे मोडून कोयत्यो कोत्तलीं. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्रांचेर आपली तोरवार उबारचें नान. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब गायन करून हे पुरी जातलो. सर्वेस्पराच्या गोरा संतोषान वचुया. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराच्या गोरा संतोषान वचुया. सर्वेस्पराच्या गोरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच, केदो व्हड संतोष म्हाका भोगलो. जबाब सर्वेस्पराच्या गोरा संतोषान वचुया. आमी पावल्या जेरुजाल्याम, तुज्या दारवट्याचेर आमची पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पाय. जबाब सर्वेस्पराच्या गोरा संतोषान वचुया. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणांनो, काळ पावलो म्हूण तुमी तर जाणत. न्हिदेंतली उठसो वगत जालो. आमी सोत मानून घेतला त्या दिसा परस आमची सुटका आतां ओदीक लागीं आसा. रात सोरोत आयली, दीस लागीं पावलो. देखून काळोखाच्यो कोरण्यो सांडुया आनी झुजाची हात्यारां घेवन उजवाडाच्यो कोरण्यो करुया. दिसा उजवाडान चलूंक जाय तशें माणसुगेन आमी जिवया. मोज नाका,
जोगडी आनी नाटकायो नाकात. स्वामी जेजू क्रिस्तूस तुमचें आंगत्राण जावं दी. कुडीक आनी तिच्या खुशांक ह्या फुडें चीत दिवं नाकात. देवाचें उतोरें. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक कशें म्हळें, नोयेच्या दिसांनी जशें जालें तशेंच मनशाच्या पुताच्या येणें जातलें. जसो बुड्ढे आदल्या दिसांनी नोये पेट टारवांत भितर सरलो तो दीस मेरेन लोक खाता पियेतालो, लग्न जावन आनी लग्न करून दिवन आसुल्लो. आनी पर्याळ्यान येवन तांकां सगळ्यांक बुडोवन मारी पर्यान तो कांयच नकळो जालो. तशेंच मनशाच्या पुताचें येणें जातलें. तेन्ना शेतांत आसलेल्या दोगां दादल्यांतल्या एकल्याक व्हरतलेत, दुसऱ्याक सांडटलेत. दांत्यार दळटल्या दोगां बायलांतले एकलेक व्हरतलेत, दुसरेक सांडटलेत. म्हणटच तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळो देखून जागृत रावात. हें मात जाणो जायात. चोर केन्ना येतलो तो घरकार जाणो आसलो जाल्यार तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडूंक दिवचो नासलो. म्हणटच तुमी तयार रावात, कित्याक तुमी चिंतिनात ते घडयेर मनशाचो पूत येतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या भाव भयणीन, 2004 ह्या वर्सा डिसेंबराचे 26 तारखेर एक मारेकार घडणी घडली. आमकां सगळ्यांक ती खबर आसा. सगळ्यांच्या मनान हे घडणेचो उगडास आसतलो. आनी घडणी म्हळ्यार सुनामी येवन जायत्या लोकांक, सुमार 2 लाखां वयर लोक ह्या लोकांक गिरासलीं, उदकान बुडोवन वेलींत लोक सोंपलो, जायतें नुकसाण ह्या संवसारांत आयलें. आनी अशें आसतना जायत्यांची काळजां दुखवलीं, जायतीं जाणां तांच्या आदाराक वचूंक सोदतालीं. आनी भोव करून आमी जाणात अंदमान आनी निकोबार हे जुवे, थंयसर सुमार 500 वयर जुवे आसात. आनी ह्या जुव्यांचेर जायतो लोक रावतात, भोव करून धंगर म्हणटात ते ट्रायबल्स. हो लोक केन्ना शारांनी येवंक ना, न्हय म्हूण शारांतलो लोक जबर थंयसर पावूंक ना. तांचें कितें जालें काय, दर्या देगेर तीं आसलीं, दोंगरा सकयल तांचें बिराड
आनी सुनामी आयिल्ली तेन्ना भोव व्हडली वसाडली. न्हूच फकत दर्या देगेर आसलेलो लोक, पूण पयसुल्लो लोक पासून सोंपलोलो. तांकां सोदूंक जायते लोक विमान हेलिकॉप्टर्स घेवन थंयसर जेन्ना गेले, पळोवंक गेल्यार थंयसर एकलो पासून मनीस दिश्टी पडोंक ना तांकां. हे धंगर, हे ट्रायब्स कोणूच दिश्टी पडोंक नात. खरें म्हळ्यार सगळे मेळून सुमार 30,000 ते आसात. निकोबार ह्या आयलंडांत 26,000 सगळे मेळून. कोणूच कित्याक मेळूंक ना? आनी जेन्ना थंयसर भोंवता भोंवता उंच तांच्यांनी पळयले दोंगरार कोण तरी दिसतात. आनी खरेपणी भाव भयणीनो, हो लोक दोंगरार उंच सोडून थंयसर आसलो. कोण मरूंक ना, सगळीं जाणां ती जिवी आसलीं. जाल्यार मनशाक आमकां जी शारांत आसात तांकां कळूंक ना, वेदर फोकास कोणेनूच पावूंक ना. हो जायतो वेळ जालो जायत, उशीर जालो जायत, पूण ह्या लोकांक कशें कळ्ळें? तांचेशीन टॅक्नॉलॉजी म्हणटा ती ना. तांकां कशें कळ्ळें काय सुनामी येवची आसा म्हूण? भाबणी न्हू, विचार केल्या उपरांत ते सांगतात, आमकांय थंयसर वचूंक संदी मेळ्ळली. ते सांगतात, सैमा बरोबर आमी जिवीत जियेतात. सैमा बरोबर, सृश्टी बरोबर आमी जिवीत जियेतात. सैम कितें भोगता, कितें सांगूंक सोदता तें आमी आयकतात. त्या दिसांनी खंय सुनामी जावचे पयलीं उदक एके वेगळेच तरेन हालपाक लागलें. सुकणीं सावजां दुसरेच भाशेन भोंवतालीं. बारीक बारीक मुवयो पासून दुसरे भाशेन वेडावो घालतालीं. नुस्तें उदकांतलें दुसरेच भाशेन हालतालें. हें ताणें बारीकसाणेन पळयलें आनी कितें तरी संकश्ट येवचो आसा हें तांकां कळून आयलें. आनी त्या वेळार हे सैमाचो संदेश आयकून ताणीन आपलें बिराड, तांचेशीं चड वस्तू नासल्यो, आमी जाल्यार भांगार शिंगार वता म्हटल्यार बुडून वचपाचीं, ताणेन आपलें बिराड रोखडेंच त्या दोंगरार व्हरून थंयसर तीं रावलीं आनी आपलो जीव प्राण वाटावंक तीं पावलीं. भाबणी न्हू, सृश्टी मनशाशीन उलयता, सैम मनशाशीन उलयता, पूण आयज मनशान कान बेरे केल्यात. तांच्यांनी सैमाचें आयकलें. सैम कितें सांगूंक सोदता तें आयकलें. आमच्या पुर्वजांनी, आमच्या आदल्यांनी तेंच केलें. They would be in the nature, listen to the vibrations, feel the vibrations of the nature, hear the sounds of the nature, listen to the message of the nature. आनी तें आयकून आपलें जिवीत सादतालेत. आनी हाका लागून मनशा मदें आनी सैमा मदें एक नातें आसलें, रिलेशनशीप आसली. आनी ह्या संबंदान मनीस येतालो, मनीस सैमाक रूप पळयतालो, दोळ्यांनी पळयतालो, आपल्या कानान कितें सांगूंक सोदता तें आयकतालो आनी सैम मनशाक परगट करतालें. सृश्टी मनशाक परगट करताली, कितें तरी सांगताली आनी हे भाशेन हें नातें चलतालें, वाडत वेतालें. आमच्या धर्मांनी आमी न धर्माली जाल्यार भोव करून आमचे धर्म आसात चर भोंवतणी, तातूंत देखीक हिंदू धर्मान आमी न धर्माली जाल्यार सकाळीं फुडें उठोन ती कितें करतात? पयलीं कितें करतात? तुलसीची पुजा करता. आयकलां केन्ना? हय, तुलसीची पुजा करतलीं. व्हड आसा जाल्यार व्हडा पुनव आनी व्हडा भोंवतणी मान बागोवन व्हडाक मान दितलीं. आनी असल्या संवसारी वस्तूंतल्यान, सृश्टींतल्यान देवाक अणभवपाचे तांचे प्रयत्न. आमच्या धर्मांत असलें आसा कितें? आसा? जायतीं जाणां ना म्हणटात. तशें जाल्यार 15 ऑगस्टाक नवें म्हणटात तें शेत जेन्ना लिवतात, कातोत्तात आनी आमी बेजार करून आमच्या घरांनी व्हरोन ओलो तरेशीन दवरतात, जेवणान घालून त्या दिसा गोडशें करतात. तें कितें? आमी मान दिनात? आमी मान दितात. ह्यो वस्तू आमी सांबाळून दवरतात. रामाच्या आयताराक रामाची चुट्टी घेवन, बेंजार केली चुट्टी घेवन आमी घरांत खुरीस करून दवरतले, वो ओलो तरेशीन दवरतलेत, वो आमचे गाडयांनी मोटरांनी ते व्हरून दवरतलेत. सृश्टीक आमी मान दितात. ताका लागून हो संबंद आमचे मदें आनी सृश्टी मदें भाव भयणीनो आसा. आदल्या करारांत आमी
नदर मारली जाल्यार जशें पयले वाचपांत आमकां मेळटा, देव जेन्ना इस्रायल पोरचेक इजिप्टांतली भायर वतना सृश्टी उदेशी मनशाक दिश्टी पडटलो, उज्यांतल्यान दिश्टी पडटलो, उदकांतल्यान तांची तान भागयतलो, माना खावून तांचें पोट भरतलो, फावो तेन्नाच तांकां मासूय खावंक दितलो, आनी हे भाशेन सृश्टी वरवीं आपली घडितां तांकां कळीत कोत्तलो. सुरवेक देवान होच आशिर्वाद मनशाक दिलोलो. उत्पत्तीचें पुस्तक 1 अवेस्वर 28वी वळ, चडात आनी वाडात, प्रितूम उपट बरात, आनी ती सगळी तुज्या हाताखाल दिता. हाताखाल दिता म्हळ्यार टेक केअर, सांबाळ कर. नवे करारान जेजूचें जिवीत आमी पळयल्यार ल्हान ल्हान वस्तू ताणेन घेतली. ओप्याची ओपार, बियांची ओपार, अंजिराच्या झाडाची ओपार, सांडलोल्या मेंढऱ्याची ओपार हांव दाखवेल, तुमी फाटे हे ल्हान ल्हान वस्तू सृश्टीचे घेवन दैवीक संदेश, पदवेदार देवाचें उतर ताणेन सृश्टींतल्यान परगट केलें. सो आयचो विशय हेंच सांगता, तातूंतल्यान आमकां परगट करूंक आपयता. सान फ्रांसिसाचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार जेन्ना गोंयांत आयलो, दुबाव विरेत ताका हिरवें न्हेसलोलें गोंयां मेळ्ळें. आयज ताका घडयेक तांबडें न्हेसलोलें पळोवंक मेळटा जायत. ह्या हिरवें न्हेसलेल्या गोंयांत ताणेन संदेश देवाचो परगट केलो. ही माती ताणेन आपल्या पांयान झरोयली. हाका लागून ताची कुडूय देवान आनी सैमान कुसूंक दिवंक ना. आनी आमकां जायत्यो ताच्यो मिलाग्री खबर आसात, आनी तातूंतली एक म्हळ्यार जेन्ना ताचो खुरीस सांडलो, कोणें हाडून दिलो? कोणें हाडून दिलो? कुल्लेन हाडून दिलो. दाखयता सृश्टी पासून ह्या भाग्यवंताची अपुरबाय करताली, मोग करताली, कित्याक ताकाय सृश्टीची अपुरबाय आसली. ताकाय सृश्टीची अपुरबाय आसली. भाबणीनो, आयज हें नातें जें म्हजें आनी सैमा बरोबर आसा तें आजून आसा काय? दुबाविरेत हें नातें तुटून गेल्लें आसा. जेन्ना नातें आसलें, बरी रिलेशनशीप आसली, तेन्ना आमी पळयतात जून जालो, जुनाचे पयलेर कितें सुरू जातालो? कितें पडटालें? पावस पडटालो. ऑगस्ट जालो, सप्टेंबर जालो, पावस काबार जातालो. हो म्हयनो सुरू जालो, आमी जाणान शिंयान आमी येताले, थंडी खातालीत, आनी उगडास आसा. हांव पासून ल्हान आसतना 5 सकाळच्या उठून परसूं शिंपतालो. आमची आवय बापूय तेंच करतालीं, तुमीय तेंच करतालीं. परसान मिरसांग्यो लावप, कांदे लावप, पियाव लावप, भाजी लावप, असल्यो वस्तू लायतालीं. आनी त्यो वस्तू असलो वावर मनशाक घटाय दितालो, आनी ह्या वस्तूंचो फळ मनशाक बरी भलायकी दितालो. आयज मनीस सैमा बरें नातें आसा तें तोडून गेल्लो आसा, आनी हाका लागून सैम मनशाक वळखना. आयज जून जालो तरी पावस येता ना, पावस येयना. आपणाक जाय तेन्ना पावस येतलो. ऑगस्ट जालो, सप्टेंबर जालो, ऑक्टोबर जालो, तरी पावस थांबना. पावस येयत रावता, घसघशांनी पावस पडटा. हे दीस खरें म्हळ्यार शिंयाचे, थंडेचे दीस, तरी पूण आमकां कितें जाता? गरमी जाता. पयलीं भाशेन थोडांय पडना. म्हणटकूच मनशान जसो आपलो संबंद बदलला, आपले सैम बदलला, आपल्यो संवय बदलल्या, हॅबिट्स बदलल्यात, ते भाशेन सैम आतां बदलीत आसा. आनी उगडास धरात भाव भयणीनो, मनशाकूळ सोंपलें जाल्यार सैम कितलींच वर्सां बरे तरेन उरतलें, पूण सृश्टी सोंपली जाल्यार मनीस उरचो ना. 2 दिसांनी मरतलो, मनीस मरतलो. हाका लागून हो संबंद आमी पुत्तून जोडूंक भोव गरजेचें. आनी हेच की आयचो विशय आमकां व्हडा प्रमाणान आपयता. सृश्टींतल्यान देवाक अणभवूंक, देवाक परगटूंक आमकां आपणे दिता. हाका लागून जागृत रावून, केअरफूल रावून, माणसुकायेन, चोत्रायेन ह्या सैमाची आमी आपुरबाय घेवंक जाय, काळजी घेवंक जाय. आनी जरी तर आमी काळजी घेनात जाल्यार एक बरोवणार म्हणटा ते भाशेन आमच्या पुर्वजांनी आमच्या शामायनी झरीचें उदक पियेलें. तो म्हणटा झरीचें उदक पियेलींत. आमचे आवय बापूय बांयचें उदक पियेलींत. आमी नळाचें उदक पियेतात. आमची भुरगीं बिस्लरी बाटल्यो, बॉटलींतलें उदक पियेतात. आनी फुडली पिळगा कितें करतली काय?
तांकां न्हावूंक धुवंक उदक तरी आसतलें काय? वो कोण म्हणटा ते भाशेन नावलॅक्स आनी बातलॅक्स तसलीं टॅबलेटां घेवची पडटलीं काय न्हावपाक? वो तांकां उदक पिवंक ना जाल्यार तांचीं दुखां तांचें उदक जायत काय? तांचें रोडण्यांचें दूख तांचें उदक जायत काय? जागृत रावात. नाका लागून आयज तान पोत्तून बदोली आमचो जबाब देवाक दितना जो आशिर्वाद सुरवातेक देवान मनशाक दिलो तोच आशिर्वाद आमी पोत्तून घेवया. चडात आनी वाडात, प्रितूम उफोट बरात आनी हें सगळें तुमच्या हाता खाल दिता. सांबाळात, जागृत रावात. उबी रावया. अनेक वेळार आमचो भावाड सोबी माजार व्हडल्या ताळ्यान आमी उसावया. सत मानता देवाक, सत पदवीदार बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मरियेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका कुस्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेले मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गाक चडलो, सत पदवीदार देवा बापाच्या उज्याक बसला, थंय तान जिव्यान मेलेल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत आमी देवान दिल्ली सृश्टी आमी सांबाळूंक आमकां जागृताय फावो कर म्हूण आमची मागणी ह्या वेळार देवा मुखार आमी घालुया. आमच्या गोवल्या आनी आत्मीक फुडाऱ्यांनी भोक्तीपणान समोरमलोल्या सेवा धर्मा वरवीं आपले पोरचेक देवाचे सोडवणेचे गोट इस्कुटावून दिवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. देवाचे सृश्टीचे कारभारी म्हूण वळखून सृश्टींत घातलोले मांडावळीक मान दिवंक आनी सृश्टीचो दुरुपयोग जाता ताचेर कडक आनी वेगान गरजेचे कारवाय घेवंक आमच्या राजकीय फुडाऱ्या पासत देवा लागीं मागुया. आमचे मदें सृश्टी विशीं जागृताय निर्माण करूंक आनी तातूंत पोरजोळटलो देवाचो व्हड मोग वळखून शांतीक पावयतल्यो वाटो दवरूंक आमचेच पासत देवा लागीं मागुया. क्रिस्ताक आमचें अंतरान करून आमचें जिवीत उजवाडीक कोन्यांनी भरून तो येता तेन्ना आमी जागृत आसलोलीं ताका मेलूंक देवाचो आदार मागुया. मोगाळ बापा तुवें दिल्ली सृश्टी आमी दर एकल्यान सांबाळूंक तातूंतल्यान आमी जेसूक परगटूंक ह्या मागण्यांतल्यान आमकां तुजे कृपेन आनी देण्यानी भर. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं बसुया.
म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तशें जावं म्हूण मागात. सर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली देणी एकठांय करून आमी तुका वोपोवन दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें ताचे वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पाव अशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व खाडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो खायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक थारोवणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सत दलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका बापा दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नवे आनी सासणीक कोराचें हें रगत. पातकांचे बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotoja. Gesù melo, Gesù ci vozala, Gesù no pianetolo. Gesù melo, Gesù ci vozala,
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या ह्या निके वर्गा बराबर थिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अकबर मारे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बगियोन चुसे बगियोन धर्मदुता बगियोन चुसे वाज बगियोन फ्रांसीस सावेर आनी सर खाली तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. देव सृश्टीचो रचणार. देवानी सृश्टी आमच्या हातान घातली आसा. ताचो सांबाळ करूंक ताचे वरवीं आमी जिवंक सृश्टी वरवीं आमी जेजू क्रिस्ताकूच पुरगोटोंक ताणें शिकयलेले मागणें हे वेळार आमी बरोबर करुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सासणाच्या सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती. हो जेजू देवाचो पूत सृश्टीचो उपयोग करून ताणें देवाचें राज पोरगोटलें. आमी सृश्टी वरवीं ताकाच पोरगोटूंक तो आज आमच्या कारजान येता. ताच्या जेवणांत वांटो घेता.
ते आमी सगळीं सुभागी तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सगलीं बसुया. आमकां सगल्यांक जेजूक शेवंक मेळटलें. बसलोलीं आसात तांणी दोनूय वाटेन कोम्यां घेवंक वचें. एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोम्या वो जेजू शेवंक फुडें सरचें. कातोलीक धर्मा मदीं जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बाप्तिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा सासनाच्या जिविताच्या जेवणात तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारान ओतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतेल्या देण्याक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगळ्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेसूचे नवी. बसूया. आयज बागीवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. आयच्या नोवेनाची मिसा हे पोरी. आतां दुसरें मीस 10:30 जातोलें. उपरांत 11:30 पुर्तुगेज भाशेन मीस. ताच्या उपरांत 12:30 मराठी भाशेन. आयज दोनपारां स्पेशल मीस आसतलें. ओडेजां स्पीच आनी हियरींग इम्पेडिमेंट आनी डिफरंटली एबल भावा भयणां. सांजेच्या वेळार 3:45 DCL वांगडी मिसाची मांडावळ कोत्तेले. त्या उपरांत 5:15 मीस आसतलें आनी 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. सोत्राय दोरात. फाल्यां सांजे डिसेंबराचे 2 तारखेर तशेंच फेस्ताक डिसेंबराचे 3 तारखेर कुमसारां आसचीं नात. बाजिलिकाच्या आल्ताराचेर सांतीस साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांज पर्यंत थांबोन आसतना मागणें करीत आसात. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. फेस्ता दिसा डिसेंबराचे 3 तारखेर इंटरसेसरी प्रेयर आसचें ना. सेवाधर्माची पुस्तिका कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदीं व मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियरां कडसून घेवं येता. तशेंच ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तक आदारलोलो तेर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी मेळटा. आनी फादर पत्रिसियो फेर्नांडीस SJ ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमच्यान पळोवंक आनी डावनलोड करूंक जाता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वो हेल्प डेस्कार दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट समोरमतल्या फादर मिंगेल आनी हेर पाद्री भावांक आमी दिनवासता. तशेंच गोंयानाची मांडावळ कोत्तोल्या मोर्जीच्या फिरगोसकारांक आमचे दिनवास. सगळीं उबी रावया. हे वेळार हांवूय खेरीत भाशेन दिनवासता बाजिलिकाच्या रेक्टराक फादर पात्रिसियोक आमच्या मोर्जेचे फिरगोजेक ही मिसाची भेट समारंभांक फावो केले देखून म्हजे बरोबर सुमार 300 लोक फिरगोजेचो आसा. आमचो खयर मोर्जेचो डिकन एल्वीस हाच्या आदाराक बरे भाशेन ताणें गायले देखून आमी दिनवासता. आमच्या मोर्जेकारांक आमी 1 वाजता पास्टर इन्स्टिट्यूटान बरोबर जेवण करतले. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. सत पदवीदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. सृश्टीचो सांबाळ करूंक ताचे वरवीं जेजूक परगटूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. बागीवन फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणुची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं
पवित आत्म्या सोबे बापाक वाकाणटा आमेन. चोत्राय माटवांत आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट करी नाकात. मिसां दिवंक कॉरिडोरान कावंटर आसात. नोवेनाची सगलीं मिसां आमकां बॉ जेजू ऑर्ग ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मीस पळोवंक मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळच्या 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेळटा. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करात. कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान दिवची. कसलेंय बॅग वो पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमान वो पुलिसांक कळोवचें. बाजिलिकेच्या कॉरिडोरांत पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सा फ्रांसीस शावियराच्या आनी सा जुजे वाजाच्या जिविताचेर आटापलोली आसा. देव बरें करूं.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो. प्रितीवंत भयणी भावानो, सांत फ्रांसीस शावेराच्या परबेक आयज 8वो तयारेचो दीस आनी आदवेंताचो आनी सेवाधर्मीक वर्साचो पयलो आयतार. आयज सेवाधर्मीक विशय देवाची सृश्टी सांबाळूंक जागृत जावन क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. सेवाधर्मीक वरोस देवान आमच्या सोडवणे पासत केल्ल्या सोडवण्याच्या घडण्याचो आनी ओजापांचो उगडास हाडटा. देवाची ओजापां ताणें रोचलेल्या सृश्टीन दिश्टी पडटात. देखून देवान सृश्टीन घातलेले मांडावळीक सगल्यांनी मान दिवंक आनी तिचो जतनायेन आनी दिनवाशी काळजान सांबाळ करूंक ह्या मिसान मागुया. आनी हें आमचें बलिदान देवाक मानता तसलें जावचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून तांचें बोगसणें देवा लागीं आनी एकामेका लागीं मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवंत सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोर पदवेदार सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. Pratuja. सोर पदवेदारा देवा, तुवें बासायलोल्या सोरवंडराक बऱ्या कोरण्यांच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमचीं काळजां सदां जागीन दवर. अशें ताच्या सांगता सर्गींच्या राज्यांत सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव,
तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक. देवाच्या राज्यान सासणाच्या सुखाक सगळ्या राष्ट्रांक सुरवेसपूर एकठांय करता. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जुदा आनी जेरुजाल्या विशीं इजायासाक आमोजाच्या पुताक फावो जाल्लें दर्शन. ह्या फुडें सोर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सगळ्या पर्वतां वयर सरतलो आनी सगळ्या दोंगरां वयर उबारलेलो आसतलो. सगळीं राष्ट्रां ताचेशी चडून वेतलीं. इस्पा भायर पोरसां ताचेशी येतल्यो आनी त्यो अशें म्हणटल्यो, येयात सोर्वेस्पराच्या पर्वतार चडुया, जॅकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलूंक पावतले. हांव कित्याक सियोनांतल्यान येतली समूर्त आनी जेरुजाल्यांतल्यान सोर्वेस्पराचें उतर. राष्ट्रां वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीत करतलो. ही राष्ट्रां आपल्यो तरवारी मोडून नांगोर करतलीं आनी आपले बाले मोडून कोयत्यो करतलीं. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तरवार उबारचे ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. देवाचें उतर हें. त्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सोर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. परतून म्हणुया, सोर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सोर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. जबाब, सोर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. आमी पावल्या जेरुजाल्या. तुज्या दारवंट्याचेर आमची पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब, सोर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. मजबूत एकाच बांदावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालेम. थंयसर कुळां चडून येतात, सोर्वेस्पराचीं कुळां तीं. जबाब, सोर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सगळींच म्हजीं भाव भयणां आनी इश्ट देखून अशें मागता, शांती तुका. सोर्वेस्पर आमचो देव हांगा ठिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब, सोर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. बागेवन पावलून रोमकाराक बरयलेले चिटीवेले वाचो. भावा भयण्यांनो, काल पावलो म्हूण तुमी तोर जाणून न्हिदेंतली उत्सव वगत जालो. आमी सोत मानून घेतलां त्या दिसा परस आमची सुटका आतां ओदीक लागीं आसा. रात सोरोत आयली, दीस लागीं पावलो देखून कालकाच्यो कोडण्यो सांडुया आनी झुजाची हात्यारां घेवन उजवाडाच्यो कोन्नो करुया. दिसा उजवाडाक चलूंक जाय तशें माणसुगेन आमी जिवुया. मोज नाका, जोगडी आनी नाटकायो नाकात. सोमी जेजू क्रिस्तूस तुमचें आंगत्राण जावं दी. कुडीक आनी तिचे कोशेक ह्या फुडें चीत दिवं नाकात. देवाचें उतर हें. सगळीं आमी उद्गाराक उबी रावया. तुजी काकलूत आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर.
सोवेस्पोर तुमचे सवय आसूं मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक म्हळें न्हंयेच्या दिसांनी जशें जालें तशेंच मनशाच्या पुताचें येणें जातलें. जसो बुट्टे आदल्या दिसांनी न्हंये पेट तारवान भितर सरलो तो दीस मेरेन लोक खाता पियेतालो, लग्न जावन आनी लग्न करून दिवन आसलो आनी पर्याळ्यान येवन तांकां सगल्यांक बुडोवन मारी पर्यान तो कांयच नकळो जालो. तशेंच मनशाच्या पुताचें येणें जातलें. तेन्ना शेतान आसलेल्या दोगा दादल्यांतल्या एकल्याक व्हरतले, दुसऱ्याक सांडटले. दांत्यार दळटल्या दोगा बायलांतले एकलेक व्हरतले, दुसरेक सांडटले. म्हणटूच तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळो देखून जागृत रावात. हें मात जाणू जायात, चोर केन्ना येतलो तो घरकार जाणो आसलो जाल्यार तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. म्हणटूच तुमी तयार रावात, कित्याक तुमी चिंतिनात ते घडयेर मनशाचो पूत येतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने दोनूच म्हयने जाले. गेल्ल्या सप्टेंबराचे 23 तारखेर न्यूयॉर्क शारांत एकवटीत राष्ट्रांनी युनायटेड नेशन्स क्लायमेट एक्शन समीट म्हणून घडोवन हाडलो. क्लायमेट चेंज वो हवामानाचो बदल जाल्ल्या खातीर सोबार राष्ट्रांचे फुडारी भासाभास करूंक थंय एकठांय जाल्ले. तेन्ना ग्रेटा थर्नबर्ग ह्या 16 वर्सांच्या चेडवान थोडी भोव निबोर स्वतान त्या जाणारांच्या तोंडार मारली. त्या चेडवाची थोडी उतरां आतां तुमच्या कानार सादयता. तुमच्या पोलक्या उतरांनी तुमी आमचीं सपनां आनी आमचें भुरगेपण चोरून व्हेलीं. लोक कश्ट उपद्रे सोंसतात तें तुमकां दिश्टी पडना. लोक मरता, भोव करून भुरगीं. सर्फ मावंटन इकोसिस्टम मोडोवन वेता आनी हांगा तुमी इकॉनॉमीक ग्रोथ कशी जावची ताचे वयर भासाभास करूंक बसल्या. हें तुमकां सोबता कशें? आमची संख्या मोडटा, आमची सृश्टी मोडटा, हें तुमकां पडून वचूंक ना? असल्या कडक उतरांनी ग्रेटा बायेन त्या सोबार राष्ट्रीय फुडाऱ्यांच्या मनांत जागृताय हाडली. दुसरे वाटेन फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान लावदातो सी हें विश्वपत्र ऑर एन्सिक्लिकल बरोवन सृश्टी विशीं आपलो हुस्को परगट केल्लो आसा आनी देवान रचलेल्या ह्या सोबीत संवसाराचो आनी तातूंत रावतल्या मनशांचो आनी जीव प्राण्यांचो आमी सांबाळ करूंक जाय म्हूण ताणें आमकां उलो मारला. देवाची येवजण जावन आसा सर्व मनशांची सोडवण करूंक. हो आटाप आयच्या पयल्या वाचपाचो. आपलो सोडवणेचो वावर फुडें व्हरूंक देवान इस्रायल पोरजेक विंचून काडली. तिचे सवें ताणें आपलो भरपूर मोग ओतलो आनी अजापां विजमितां करून तिचो ताणें सांबाळ केलो. पूण ताच्या मनांत फकत इस्रायल पोरजां नाशिल्ली, आख्खें मनीसकूड आसलें. हाकाच लागून इजायास प्रवाद्याक एका दर्शनान
आपूण सगळ्या मनशांचो मोग करता आनी सोमेस्तांक आपूण सोडवणेची वाट उक्ती करता म्हूण देवान दाखोवन दिलें. आयचें दुसरें वाचप भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिठी वेलें. देवाचे सोडवणेचो काळ येवचो जालो म्हणटा भाग्योन पावलू. म्हणटूच दोर दिसा दोर घडये आमकां सोडयतल्या क्रिस्ताक मेळूंक आमी तयार आसूंक जाय म्हूण पावलू आमकां सांगता. तेच परी आमच्या शुभवर्तमानांत जेजू आपल्या शिसांक सदांच तयार आनी जागृत आसूंक उलो मारता. एका चोरा भाशेन म्हणटा तो मनशाचो पूत येतलो हें तो सांगता खरें, पूण हें सांगल्या उपरांत तो आमकां दुखी कोंतीचें रूप घेवन रावात म्हणिना. कारण ताचें येणें सोडवणेचें, संतोशाचें. ह्यो भिरांकूड गोडण्यो घडोवंक लागतात तेन्ना तुमच्यो तकल्यो उबारात म्हणटा तो, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. आनीक एक आसा, रोचनार देवान मनशाच्या बरेपणा पासत ही सगळी सोबीत आनी ग्रेस्त सृश्टी रचून हाडल्या. हे सृश्टींत उत्पन्न जातलीं फळां, गोवाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो ह्या आल्तारार आनीक एक फावट जेजूचे कुडीन आनी रोगतान बदलून आमचें ओत्मीक पसोवन जावचीं आसात. भावां भयणीनो, रोचनार देवा सोवें आनी ताणें रचलेले सृश्टी सोवें आमची जबाबदारी आमी वळखूंक जाय आनी तिचो फावो तो सांबाळ करूंक उर्बेन आनी पोटतिडकेन आमी वावरूंक जाय. सृश्टीचो इदवास आनी दुरुपयोग जाता तेन्ना गरिबांचेर वायट परिणाम येता. तांचे मदें आसा भायलो लोक, मायग्रंट्स, जांकां जायते फावटी आपलो गांव देश सोडून दुसऱ्या स्वातांचेर पडून वचचें पडटा. हजारांनी असले रेफ्युजीज आनी मायग्रंट्स युरोपाच्या देशांनी शिंपडलेले आसात. आमच्या गोंयांतूय ते आसात. तांचे विशीं आमच्या पाप साहेबान आनी तेच परी ह्या वर्साची गौडीक चिटींत आमच्या बिस्म साहेबान आपलो हुस्को पुरगुटलेलो आसा. सान फ्रांसीस शावियर, जाची परब आतां लागीं पावली, क्रिस्ताचो एक महादूत कसो इस्पान्यांक तावन इंडियेक पावलो आनी आख्खी उद्देंत तो भोंवलो म्हणल्यार जाता. क्रिस्ताची बरी खबर उदेंतीच्या लोकांक परगटूंक ताणें आपले पांय आनी आपलो जीव जोरयले. उदेंतीचो लोक सृश्टीक तेंकून जियेतलो तें वळखून ताणें एक सादें आनी सैमांत रोंबलेलें जिवीत आपणायलें आनी उदेंतीच्यो वाटो उक्त्या पांयांनी, बेश्ट्या पांयांनी त्यागी मनान ताणें भोंवून काडल्यो. हे परी जायते ओतमे ताणें क्रिस्ताक जिखून घेतले. वच आनी तूंय तशेंच कर. हो आमच्या बिस्पाचो उलो मनान धरून आमी सान फ्रांसिस्का भाशेन आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेजूची सोडवण आपणावया आनी ती दुसऱ्यांक वांटूंक वावरुया. आमेन. उबे रावया. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब कसो आमी आतां सगळीं आमची भावार्थाची उच्चारणी करुया. सत मानता देवाक, सोर पदवेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीं सोंबवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निगिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिवी आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासण्याचें जिवीत. आमेन.
खालत्या मनान आनीक विस्वासान आतां थोडीशी आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या गोवड्यांनी आनी आत्मीक फुडाऱ्यांनी भोक्तीपणान सोरमलेल्या सेवा धर्मा वरवीं आपले पोरचेक देवाचे सोडवणेचे कूट इस्कुटून दिवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. देवाचे सृश्टीचो कारभारी म्हूण वळखून सृश्टींतल्यान घातलेल्या मांडवळींक मान दिवंक आनी सृश्टीचो दूर उपयोग जाता ताचेर कडक आनी वेगान गरजेचे कारवाय घेवंक आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां पासत देवा लागीं मागुया. आमचे मदें सृश्टी विशीं जागृताय निर्माण करूंक आनी तातूंत पोलजोळटलो देवाचो व्हड मोग वळखून शांतीक पावतले वाटो दवरूंक आमचे पासत देवा लागीं मागुया. क्रिस्ताक आमचें आंगत्रोन करून आमचें जिवीत उजवाडीक कोन्यांनी भरून तो येता तेन्ना आमी जागृत आसलोलीं ताका मेळूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, विस्वासान केल्ली मागणी तुवें आयकली आनीक जायती मागणी आमच्या काळजांनी आसात जी तूं उच्चारून तुजे मुखार आमी घालूंक ना. ती सगळीं तूं वळखताय आनी ह्यो सगळ्यो आमच्यो गरजो तूं तुजे जाणवायेन शार्ती पावयताय म्हूण तुका आमी आर्गां दिता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. बाबा म्हणिनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या सोरपदवेदार बापाक मानता तसलें जावच्याक मागात. आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखेर सुबेच्या आलावा
सुर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली इंधणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावतो. तशें तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काहड जावं बहारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा घेतली आणि आपल्या कुडी आणि रोगतान बदलली. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्यावर जिवीत दिवचे खातीर आमकां जागृत करचे खातीर ओ कायदो नितीचो आमकां कुरपेन भरचे खातीर तिसरे सुवातेर जेजू आपल्या दुसऱ्या येण्याक तयार आणि जागृत रावंक आमकां आपयता आनी दुसऱ्या वाचपांत भागांत पावलो म्हणून काळोखाची खरणी ते धेणे सांबाळुया. तो तरणाटो कसो जागृत जालो मोगाच्या इश्टानो. परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरीं गायता. Sorves sorgani संसार मोल्याक तुझ्या वैभवा. पूण सर्गी तुका जोय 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 जोय. सर्वेस्पराची नावी बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगात. आपलीच कुशीन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी ह्यांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेडशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavardaco gud porgotuja. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोवंसो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पडजडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार माये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोंत झुजे, बागयोंत दोरम दुताम, बागयोंत फ्रांसिस्क शावियर, बागयोंत झुजे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणां. आमेन. बाबा बडिनो, आमचो भावार्थ न्हय आयचो कालचो पूण सान फ्रांसीस सावेराचो म्हूण आमी जायते फावटी गितान म्हणटा. खरेंच ह्या 400-500 वर्सांच्या भावार्थाक लागून आयज आमकां भाग मेळना देवाक बाप म्हणूंक. खुशालकायेन आनी व्हडविकेन जेजून शिकयल्लें प्रार्थोन आनीक एक फावट न्हय फकत आमचे पासत पूण सर्व सृश्टी पासत आतां उबारुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां तांडेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वनारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांक आपयल्यांत ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितरूनचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली सोगलीं बसूया आमकां सोगल्यांक जेजू शेवूंक मेळटलो बसल्यान तांणी दोनूय वाटांनी कोंब्यांक घेवंक वेचें एकेच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोंब्यां वो जेजूक शेवंक फुडें सरचें. कातोलीक धर्मा मदीं जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए.
प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलें आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत ओथीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतेल्या देण्याक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोड आम्हा सगळ्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजू नांवी. सगळीं बसूया. आयज बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. आयच्या नोवेनाची मिसां आतां 11:30 पुर्तुगेज भाशेन मीस आसतलें. त्या उपरांत 12:30 मराठी भाशेन. आयज दोनपारां ओडेजा स्पेशल मीस आसा जे स्पीच आनी हियरींग इम्पेर्ड आनी डिफरंटली एबल भाव भयणां खातीर भेटयलां. सांजेच्या वेळार 3:45 DCL वांगडी मांडावळ करतली आनी त्या उपरांत 5:15 मीस आसतलें आनी 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन. कुमसारांक तुमच्यांनी बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. चोत्रायदुरात फाल्यां सांजे डिसेंबराचे 2 तारखेर तशेंच फेस्ता दिसा 3 तारखेर कुमसारां आसचीं नात. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर सांतीस साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांज पर्यंत थांबोन आसतना मागणें करीत आसात. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. फेस्ता दिसा डिसेंबराचे 3 तारखेर इंटरसेसरी प्रेयर आसचें ना. सेवाधर्माची पुस्तिका कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदीं व मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या व्हॉलंटियरां कडसून घेवं येता. तशेंच ह्या पुस्तकान पवित्र पुस्तकार आदारलेलो तेर्साचो दुसरो भाग दोनूय भाशेनी मेळटा. आनी फादर पेत्रिसियो फेर्नांडीस SJ ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमच्यान पळोवंक आनी डावनलोड करूंक जाता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वो हेल्प डेस्काचेर दिवची. आमचे पासत मिसाची भेट समारंभल्या फादर लॉयोला आनी हेर पाद्री भावांक आमी दिनवासता. तेच भाशेन सेंट फ्रांसीस झेवियर चिकाली ह्या फिरगोसकारांनी कॉयर घडून हाडला फादर बॉलमॅक्साच्या खाला. तांकांय आमचे दिनवास. सगळीं उबी रावया. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें. सगळीं बरोबर म्हणया. बागीवोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगोटूं देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता. आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाकाणटा. आमेन.
चोत्राय माटवांत आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात. खेट कोरी नाकात. मिसां दिवंक कॉरिडोरान कावंटर आसात. नोवेनाची सगलीं मिसां आमकां बॉ जेजू ऑर्ग ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मीस पळोवंक मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायझीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळच्या 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेळटा. तुमच्या खासगी वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळ्ळी जाल्यार बाजलिकेच्या कंट्रोल रुमान दिवची. कसलें बॅग वो पोटली दुबावाची दिसली जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमान वो पुलिसांक कळोवचें. बाजलिकेच्या कॉरिडोरान पिलग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सा फ्रांसीस शावियराच्या आनी सा जुझे वाजाच्या जिविताचेर आटापलोली आसा. देव बरें करूं.
Check. Yes. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caros irmãos, hoje é o 8º dia da preparação para a festa de São Francisco Xavier. Hoje é também o primeiro domingo do Advento e o começo do Ano Novo Litúrgico. O tema escolhido para a celebração litúrgica de hoje é: fomos mandados para proclamar Cristo, reconhecendo que temos de tratar com cuidado a criação divina. O ano litúrgico evoca os acontecimentos e as maravilhas de Deus realizou para a nossa salvação. As maravilhas de Deus podem ser vistas na criação, a qual Ele próprio moldou. Por isso, oremos nessa celebração da Eucaristia que nós possamos respeitar o plano que Deus tem apresentado na sua criação e a protejamos com amor e gratidão. E, meus irmãos, reconheçamos que somos pecadores e peçamos o perdão de Deus, confessando os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes,
por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e os santos, que rogueis, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tem Oremos. Despertai, Senhor, nos vossos fiéis a vontade firme de se prepararem pela prática das boas obras para ir ao encontro de Cristo, de modo que, chamados um dia à sua direita, mereçam alcançar o reino dos céus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor chama todos os povos à paz eterna do Rei de Deus. Leitura do livro de Isaías. Visão de Isaías, filho de Amós, acerca de Judá e de Jerusalém. Sucederá nos dias que hão de vir, que o monte do templo do Senhor se há de erguer no cimo das montanhas, e se elevará no alto das colinas. Ali afluirão todas as nações, e muitos povos acorrerão, dizendo: Vinde, subamos ao monte do Senhor, ao templo do Deus de Judá, de Jacob. Ele nos ensinará os seus caminhos, e nós andaremos pelas suas veredas. De Sião hão de vir a lei, e de Jerusalém a palavra do Senhor. Ele será juiz no meio das nações e árbitro de povos sem número. Converterão as espadas em relhas de arejo e as lanças em foices. Não levantará a espada nação contra nação, nem mais se hão de preparar para a guerra. Vinde, ó casa de Jacob, caminhemos à luz do Senhor. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Alegrei-me quando me disseram: vamos para a casa do Senhor. Detiveram-se os nossos passos às tuas portas, Jerusalém. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Para lá sobem as tribos do Senhor, segundo o costume de Israel, para celebrar o nome do Senhor. Ali estão os tribunais da justiça, os tribunais da casa de Davi. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Pedi a paz para Jerusalém. Vivam seguros quantos te amam. Haja paz dentro dos teus muros
tranquilidade em teus palácios. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Por amor de meus irmãos e amigos, pedirei a paz para ti. Por amor da casa do Senhor, pedirei para ti todos os bens. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, vós sabeis que em que tempo estamos. Chegou a hora de nós levantarmos do sono, porque a salvação está agora mais perto de nós do que quando abraçamos a fé. A noite vai adiantada e o dia está próximo. Abandonemos as obras das trevas e revistamos das armas da luz. Andemos dignamente, como em pleno dia, evitando comezainas, excessos de bebida, a devastações e libertinagens, as discórdias e ciúmes. Não vos preocupeis com a natureza carnal, mas satisfazer os seus apetites, mas revesti-vos do Senhor Jesus Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Mostrai-nos, Senhor, a vossa misericórdia e dai-nos a vossa salvação. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: como aconteceu nos dias de Noé, assim sucederá na vinda do Filho do Homem. Nos dias que precederam o dilúvio, comiam e bebiam, casavam e davam em casamento, até ao dia em que Noé entrou na arca. E não deram por nada, até que veio o dilúvio e que a todos levou. Assim será também na vinda do Filho do Homem. Então, de dois que estiverem no campo, um será tomado e outro deixado. De duas mulheres que estiverem a moer com a mão, uma será tomada e outra deixada. Portanto, vigiai, porque não sabeis em que dia virá o vosso Senhor. Compreendei isto. Se o dono da casa soubesse a que horas da noite viria o ladrão, estaria vigilante e não deixaria arrombar a sua casa. Por isso, estai vós também preparados, porque na hora em que menos pensais, virá o Filho do Homem.
palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos em Jesus Cristo, entramos no ano litúrgico que começamos hoje com o primeiro domingo do Advento e é o 8º dia da novena em louvor de São Francisco Xavier. O tema que nós temos diante de nós convida a refletir sobre a nossa missão. Nós somos enviados para proclamar Cristo, assim como São Francisco Xavier fez, mas com uma diferença. Hoje nós proclamamos Cristo, reconhecendo que nós temos, cada um de nós, a responsabilidade de cuidar da criação divina. O céu e a terra, todo o universo, foi criado por Deus para o benefício da toda a humanidade. Gostaria de relatar ou narrar um incidente que teve lugar muito recentemente, há 3 meses atrás, exatamente aos pés da Igreja Matriz de Panjim, perto dos degraus da escadaria, estava reunido um grupo de jovens, de crianças, adultos, não só goeses, mas também de outros estados e de várias nacionalidades. Cada um deles tinha na mão um papel com uma boa mensagem. Estava escrito em inglês: Save the Earth, Save the planet, Give us pure air, Give us pure water. Isto foi no dia 23 de setembro, num dia em que a Organização das Nações Unidas tinha uma conferência internacional em Nova York para tratar do assunto que era muitíssimo importante. Os líderes de várias nações estavam congregados lá para discutir o assunto do clima. O que tem sucedido nesses nossos tempos? Deus criou todo o universo. Cada dia criou uma e outra coisa. E no fim disse, tudo está bem. E o que nós hoje dizemos? O que nós hoje falamos? Nós temos pena, porque a criação que Deus nos deu, o homem tem destruído e vai destruindo. E uma criança, vós sabeis quem é esta, chamada Greta, fez também a sua palestra e dizia: estes líderes só falam e falam, fazem promessas falsas que não podem cumprir e não cumprem. Estão a enganar a nós. Tudo vai perecer. A humanidade vai morrer. A gente está a sofrer. E a manifestação do grupo que eu falei a vós, qual era a finalidade? A finalidade era para criar conscientização entre nós, o que passa e o que corre no mundo, e nós o que fazemos? Nós estamos silenciosos, nós estamos quietos. E o que diz a palavra de Deus? A palavra de Deus diz
por exemplo, na primeira leitura, a salvação é para todos. E a salvação não significa somente para os homens, para a humanidade. Deus vai coligir tudo quanto criou. Quando virá o Filho de Deus, quando será a vinda final, com toda a sua glória, Ele virá. E, portanto, o que nós vamos apresentar? O que nós vamos oferecer? O homem tem sido cada dia pior, no sentido em que tem sido muito cônscio de si próprio. Ele quer agradecer e amassar tudo quanto ele quer possuir. Isso não está certo. Nós temos destruído a vida vegetativa, a vida animal e também a vida humana. A vida vegetativa também foi criada por Deus. A vida animal criada por Deus. A vida humana criada por Deus. E os chefes, os líderes, têm uma diferente dimensão e compreendimento do termo desenvolvimento. O desenvolvimento não significa somente econômico, somente ter edifícios de 40, 100, mais de 100 andares. Desenvolvimento não significa ter estradas e pontes. Mas o que é da nossa gente que ainda não tem uma habitação, uma casinha, não tem para comer, não tem para beber, estão a padecer. Portanto, estes grandaços pensam somente de si próprios e esquecem os pequenitos, a que nós temos de proclamar o Cristo e dar-lhe todo o benefício. O que nós não fazemos. Portanto, a salvação abrange tudo. E a segunda leitura também diz: a vinda do Cristo já está próxima. Ele já vem, mas não diz o dia nem a hora. Portanto, nós devemos estar prontos. E o Evangelho também acentua esta mesma ideia. Portanto, meus irmãos, vamos reconhecer a nossa responsabilidade. Não vamos viver somente comendo, bebendo, assim como diz a primeira leitura e a segunda, o Evangelho também. Isto não vai dar vida eterna, isto não vai nos dar salvação. Portanto, vamos levar uma vida, como diz o Papa Francisco, uma vida muito simples, vida humilde, vida de sacrifício. E assim nós poderemos dar todo o bem-estar para a nossa humanidade. Porque todos os bens que nós recebemos de Deus não é somente para o meu benefício, não é somente para o vosso benefício, mas para o benefício de todos. Que o nosso santo Francisco Xavier nos dê graça durante a quadra de Quaresma da Advento para transformarmos a nossa vida e como também melhorar a vida dos pobres e marginalizados. Recitemos o credo. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados,
na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos, enquanto esperamos a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo, que veio ao mundo para anunciar aos pobres a boa nova e salvar os corações atribulados, imploremos fervorosamente a sua misericórdia, porque também agora, nos nossos tempos, conceda a salvação a todos os que o esperam. Peço a Veda para fazer a oração dos fiéis. Responsório: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Que o nosso Papa Francisco, os nossos bispos, padres e religiosos possam, através desta piedosa celebração da liturgia sagrada, proclamar os mistérios da salvação de Deus aos fiéis entregues ao seu cuidado. Oremos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Que os nossos governantes tenham a consciência de que eles são os administradores da criação divina e possam respeitar o plano que Deus tem feito e que tomem medidas para travar o seu uso incorreto. Oremos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Que nós possamos promover o conhecimento da criação divina e reconhecer o esplendor do amor de Deus e que nós nos esforcemos para seguir pelos caminhos que nos levam para a paz. Oremos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Que nesta época de Advento nós nos preocupemos em fazer belas ações e assim estejamos prontos para encontrar Cristo, que vem para infundir a cada um de nós a nossa salvação. Oremos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Deus eterno e omnipotente, que ofereceis a salvação a todos os homens e não quereis que nenhum se perca, ouvi as orações do vosso povo e fazei que os acontecimentos do mundo decorram para nós segundo os vossos desígnios de paz, e a Igreja vos possa servir na tranquilidade e na alegria. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Vai receber as horas do teu dia.
Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebe o Senhor por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Aceitai, Senhor, estes dons que recebemos da vossa bondade e fazei que os sagrados mistérios que celebramos no tempo presente sejam para nós penhor da salvação eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda parte, por Cristo nosso Senhor. Ele veio a primeira vez na humildade da natureza humana, realizar o eterno desígnio do vosso amor e abrir-nos o caminho da salvação. De novo há de vir, no esplendor da sua glória, para nos dar em plenitude os bens prometidos, que, entretanto, vigilantes na fé, ousamos esperar. Por isso, com os anjos e arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença, para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Felipe e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nosso Senhor e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. E perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino e o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo.
Senhor, eu não sou digno de que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Obrigado.
Oremos. Fazei frutificar em nosso Senhor os mistérios que celebramos, pelos quais, durante a nossa vida na terra, nos ensinais a amar os bens do céu e a viver para os valores eternos. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Oração ao São Francisco Xavier. Ó devoto servo de Deus, São Francisco Xavier, o vosso coração ardia de amor a Jesus. Impelido por este amor, fostes de país a país e enfraquecestes até a morte, para proclamar o nome de Jesus e a boa nova de salvação. Por isso, o Pai encheu-vos de glória no céu e preservou o vosso corpo incorrupto aqui na terra, cheios de alegria por estas dádivas singulares. Louvamos o Pai em vossa companhia. E agora pedimos a vossa intercessão por nós próprios. Cada um faça o seu pedido em silêncio. Pedimos que nos obtenhais a realização destes desejos, se forem de agrado ao Pai. E por tudo, juntos com vós, louvamos o Pai, por Jesus Cristo, no Espírito Santo. Amém. Sam
वात्सल्याने प्रभुच्या भरले अवघे वसुंधरा अवघे वसुंधरा वात्सल्याने प्रभुच्या भरले अवघे वसुंधरा अवघे वसुंधरा प्रभुदेवाची यथार्थ वाणी यथार्थ त्याची सर्व कृती प्रभुदेवाची यथार्थ वाणी यथार्थ त्याची सर्व कृती प्रभु प्रेमाने पृथ्वी भरले प्रियतयाला न्यायनीती वात्सल्याने प्रभुच्या भरले अवघे वसुंधरा अवघे वसुंधरा पिता पुत्र व पवित्र आत्मा यांच्या नावे आपल्या प्रभू येशू ख्रिस्ताची कृपा परमेश्वराची प्रीती व पवित्र आत्म्याचा सहवास तुम्हाला लाभो. प्रिय बंधू भगिनींनो, संत फ्रान्सिस झेवियरच्या सणाच्या तयारीचा आज 8वा दिवस आहे. तसेच आज आगमन काळाचा पहिला रविवार आणि नवीन धार्मिक वर्षालाही आपण सुरुवात करीत आहोत. आज आपण परमेश्वराने निर्माण केलेल्या सुंदर सृष्टीच्या प्रती जागरूकता व सृष्टीच्या काळजीपूर्वक संगोपनाद्वारे ख्रिस्त राजाची घोषणा करावी या विषयावर मननचिंतन करणार आहोत. यंदाच्या धार्मिक वर्षात देऊळमाता देवाने आपल्या तारणासाठी केलेल्या चमत्काराची आठवण करून देते. परमेश्वराची महान कार्य आपल्याला त्यानेच निर्माण केलेल्या निसर्गात दिसून येतात. आजच्या ह्या पवित्र ख्रिस्तत्यागात सहभागी होत असताना आपण सर्वजण देवाच्या सुंदर निर्मितीसाठी देवाचे आभार मानूया व त्याची स्तुती करूया आणि या सुंदर निसर्गाचे जतन आणि संगोपन करण्यासाठी आपणा सर्वांना विशेष कृपा मिळावी म्हणून प्रार्थना करूया. ख्रिस्ताताई माझ्या प्रिय बंधूंनो आणि भगिनींनो, या पवित्र रहस्यांच्या या उत्सवात सहभागी होण्यास आपण पात्र ठरावेत म्हणून आपल्या पापांची आपण आता आठवण करूया. सर्वशक्तिमान परमेश्वराजवळ व तुम्हा बंधू भगिनीजवळ मी कबूल करतो की कल्पनानी, शब्दानी, कृत्यानी व हैगईने मी फार पापे केली आहेत. माझा अपराध हा माझा फार मोठा अपराध. म्हणून नित्यकुमारी पवित्र मरिया, सर्व देवदूत व सर्व संत ह्यांना व तुम्हा बंधू भगिनींना मी विनंती करतो की माझ्यासाठी आपल्या प्रभू परमेश्वराजवळ प्रार्थना करा. सर्वसमर्थ परमेश्वर आम्हावर दया करो, आमच्या पापांची क्षमा करून आम्हाला सार्वकालिक जीवनाकडे नेवो. प्रभु करी आम्हावरी दया जड करी. प्रभु करी आम्हावरी दया जड करी. ख्रिस्ता करी आम्हावरी दया जड करी. ख्रिस्ता करी आम्हावरी दया जड करी. प्रभु करी आम्हावरी दया झड करी. प्रभु करी आम्हावरी दया झड करी. स्तुती गीत गाऊया. स्वर्गात परमेश्वराला गौरव,
आणि पृथ्वीवर सज्जनांना शांती. हे प्रभो परमेश्वरा, स्वर्गीय राजा, सर्वसमर्थ देव पित्या, आम्ही तुझी स्तुती करतो, तुला धन्य म्हणतो, तुला भजतो, तुझा गौरव करतो. तुझ्या महान वैभवाबद्दल आम्ही तुझे आभार मानतो. हे प्रभो येशू ख्रिस्ता, एकुलत्या पुत्रा, हे प्रभो परमेश्वरा, देवाच्या कोकरा, पित्याच्या पुत्रा, जगाची पापे दूर करणाऱ्या, तू आम्हावर दया कर. जगाची पापे दूर करणाऱ्या, तू आमची प्रार्थना स्वीकार. देवपित्याच्या उजवीकडे बसणाऱ्या, तू आम्हावर दया कर. कारण हे येशू ख्रिस्ता, देवपित्याच्या ऐश्वर्यात पवित्र आत्म्यासह तूच एकटा पवित्र, तूच एकटा प्रभू, तूच एकटा परमोच्च आहेस. आमेन. ख्रिस्ताच्या स्वागतासाठी आपण लायक व्हावे म्हणून आपण प्रार्थना करूया. हे प्रभो सर्वसमर्थ परमेश्वरा, आम्हाकडून नेहमी सत्कृत्ये घडू देत, म्हणजे ख्रिस्त पुन्हा येईल तेव्हा आमची सत्कृत्ये पाहून आनंदित होईल व स्वर्ग राज्यात आम्हाला प्रवेश देईल. तो तुझ्याबरोबर पवित्र आत्म्याच्या ऐक्यात एकच परमेश्वर असून सर्व काळ जिवंत राहतो व राज्य करतो. आमेन. पहिले वाचन यशिया पुस्तकातून घेतलेले वाचन. आमोजाचा पुत्र यशिया याला यहूदा आणि येरुसलेम याविषयी प्राप्त झालेले दुष्टात्वचन शेवटल्या दिवसात असे होईल की परमेश्वराच्या मंदिराचा पर्वतांच्या शिखरावर स्थापण्यात येईल आणि सर्व पर्वताहून तो उंच होईल. त्याकडे सर्व राष्ट्रातील लोक लोटतील, देशादेशांतील लोकांच्या झुंडी जातील आणि म्हणतील, चला परमेश्वराने आपले मार्ग आम्हाला शिकवावेत आणि आम्ही त्याच्या मार्गाने चालावे. म्हणून आपण त्याच्या पर्वताकडे, याकोबाच्या देवाच्या निवासस्थानी जाऊया. कारण सियोनातून धर्मशास्त्र आणि येरुसलेमतून परमेश्वराचे वचन निघेल. तो राष्ट्रांचा न्यायनिवाडा करील, देशोदेशींच्या लोकांचा न्याय करील आणि ती आपल्या तरवारी मोडून त्यांचे फळ काढतील, आपल्या भाल्यांच्या कोयत्या करतील. ह्यापुढे एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्रावर तरवार उचलणार नाही. ते यापुढे युद्धकला शिकणार नाहीत. याकोबाच्या घराण्या चल ये, आपण परमेश्वराच्या प्रकाशात चालू. हा प्रभूचा शब्द आहे. प्रतिसाद स्तोत्र. चला आपण परमेश्वराच्या मंदिरात जाऊ. चला आपण परमेश्वराच्या मंदिरात जाऊ. चला आपण परमेश्वराच्या मंदिरात जाऊ, असे ते म्हणाले. तेव्हा मला आनंद झाला. ए येरुसलेम, तुझ्या वेशींना आमचे पाय लागले आहेत. आपला प्रतिसाद. चला आपण परमेश्वराच्या मंदिरात जाऊ. ए येरुसलेम, एकत्र जोडलेली नगरीसारखी तू बांधलेली आहेस. इस्रायेलला घालून दिलेल्या निर्बंधाप्रमाणे तुझ्याकडे वंश, परमेश्वरांचे वंश, परमेश्वरांच्या नावाने उपकार स्मरण करण्यासाठी चढून येतात. आपला प्रतिसाद. चला आपण परमेश्वराच्या मंदिरात जाऊ. माझा बंधू आणि माझे मित्र यांच्याकरिता तुझ्यामध्ये शांती वसो, अशी मी प्रार्थना. परमेश्वर आमचा देव, त्याच्या मंदिराकरिता, तुझ्या कल्याणाकरिता मी झटत जाईन. आपला प्रतिसाद. चला आपण परमेश्वराच्या मंदिरात जाऊ. दुसरे वाचन पौलचे रोमकरांस पत्र यातून घेतलेले वाचन. बंधुजन हो, आता झोपेतून उठावे अशी वेळ आली आहे. कारण आपण विश्वास ठेवला तेव्हापेक्षा आता तारण आपल्या जवळ आले आहे. रात्र सरत येऊन दिवस जवळ आला आहे. म्हणून
अंधकाराची कर्मे टाकून द्या आणि प्रकाशाची शस्त्रसामुग्री धारण करा. दिवसा ढवळ्या साजेल असे शिष्टाचाराने चाला. चैनबाजी, मद्यपान, विषयविलास, कामासक्ती, कलह आणि मत्सर यात राहू नका. तर प्रभू येशू ख्रिस्ताला परिधान करा आणि देहवासना तृप्त करण्यासाठी तरतूद करू नका. हा प्रभूचा शब्द आहे. देवाचे आभार मानूया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बोल प्रभू तू, बोल प्रभू, बोल प्रभू तू, बोल प्रभू. ऐकत असे हा दास तुझा मी, ऐकत असे हा दास तुझा मी. बोल प्रभू तू, बोल प्रभू, बोल प्रभू तू, बोल प्रभू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रभू तुम्हा बरोबर असो आणि तुम्हा बरोबर सुद्धा. संत मत्ते लिखित पवित्र शुभवर्तमानातून घेतलेले वाचन. हे प्रभू तुझा गौरव असो. येशू आपल्या शिष्यांना म्हणाला, नोहाच्या काळात जी परिस्थिती होती तीच मानवपुत्राच्या आगमनाच्या वेळी असेल. त्या काळी महापूर येण्या अगोदर म्हणजे नोहा गलबतावर चढला त्या दिवसापर्यंत लोक खात पीत होते, लग्न करीत होते आणि लग्न लावून देत होते. महापूर येऊन ते सगळे वाहून जाईपर्यंत त्यांना काही कळले नाही. मानवपुत्राचे आगमन असेच होईल. शेतात दोघे असतील, त्यातल्या एकाला घेतले जाईल आणि दुसरा मागे ठेवला जाईल. दोघी जात्यावर दळत असतील, त्यातल्या एकीला काढून घेतली जाईल आणि दुसरी मागे ठेवली जाईल. तेव्हा दक्ष रहा, कारण तुमचा प्रभू कोणत्या दिवशी येणार हे तुम्हाला माहीत नाही. एवढे मात्र लक्षात ठेवा की चोर रात्री कोणत्या वेळी येणार आहे हे जर घर मालकाला अगोदर कळले तर तो लक्ष ठेवेल आणि आपले घर फोडू देणार नाही. तेव्हा तुम्ही देखील तयारीत राहा, कारण तुम्हाला कल्पना नाही अशा वेळी मानवपुत्र येईल. प्रभूचे हे शुभवर्तमान. हे ख्रिस्ता तुझी स्तुती असो. ख्रिस्ताठाई माझ्या प्रिय बंधूंनो आणि भगिनींनो, आगमन काळाची सुरुवात झालेली आहे. प्रभू येण्याची तयारी आपण करत आहोत. पण विशेष म्हणजे संत फ्रान्सिस झेवियर याच्या सणाची मोठी तयारी आपण करत आहोत. त्याचा हा 8वा दिवस आणि आजचा विषय आहे देवाचे जी सृष्टी आहे, त्याने प्रेमापोटी जी सृष्टी निर्माण केली, प्रभूच्या वत्सल्याने अवघी भरली वसुंधरा, हे गीत तुम्ही प्रथम ऐकलत. ही सृष्टीच त्यानं प्रेमापोटी निर्माण केली, मानवजात निर्माण केली आणि मानवजातीच्या ठाई ही सृष्टी बहाल केली की मानवानं ह्या सृष्टीतून जे काही लागल ते घ्यावं, पण जेवढी गरज आहे तेवढंच घ्यावं, गरजेपेक्षा जास्ती घेऊ नये आणि या सृष्टीची काळजी व्हावी, हा परमेश्वराचा आदेश होता. पण आज त्याच्या उलटच घडतंय. कितीतरी वर्षापासून ह्या सृष्टीच्या
अंतःकरणामध्ये काय लपलेलं आहे जाणून घेण्याची उत्सुकता मानवाला लागली आणि या सृष्टीतून मौल्यवान गोष्टी त्याने बाहेर काढल्या. त्याची हाव वाढली, त्याला लोभ झाला आणि या लोभापोटी त्यानं सृष्टीचा विनाश करण्याचं काम सुरू केलेलं आहे. आपण जर या सृष्टीकडे पाहिलं, निसर्गाकडे पाहिलं, तर त्या निसर्गाचा आणि सृष्टीचा आपण अविभाज्य अंग आहे. सृष्टी आपल्यामध्ये आहे, निसर्ग आपल्यामध्ये आहे, आपण निसर्गामध्ये आहे, ह्याची आपल्याला जाणीव नाही. कदाचित आपल्याला विसर पडतोय आणि म्हणूनच बऱ्याच वेळेला ज्यावेळी पर्यावरण म्हणजे काय असं विचारलं जातं त्यावेळी आपण म्हणतो मी आणि माझा परिसर. आणि असं म्हणण्यानं आपण कदाचित परिसरापासून पृथक राहतो, विभक्त राहतो. आपण जसे काही परिसरापासून वेगळे आहोत असं आपल्याला वाटतं. आपण परिसरापासून वेगळे नाही आहोत, आपण पर्यावरणापासून वेगळे नाही आहोत, तर आपण पर्यावरणाचे, निसर्गाचाच आपण भाग आहोत. परमेश्वर चराचराला व्यापून उरलेला आहे, तो सर्व सृष्टीमध्ये आहे आणि त्याचा शोध आपण ह्या निसर्गामध्ये, सृष्टीमध्येच घ्यायला पाहिजेत. आणि म्हणूनच संत फ्रान्सिस झेवियर यांचे गुरु, येशू संघीयांचे संस्थापक संत इग्नाती म्हणतात, आपण परमेश्वराला सर्व ठिकाणी शोधलं पाहिजेत. फाइंडिंग गॉड इन ऑल थिंग्स. आणि हेच ब्रीद अनेक संतांनी आपल्या वचनाद्वारे, आपल्या कृतीद्वारे आपल्याला सांगितलेलं आहे. आपल्या संस्कृतीमध्ये आपलं शास्त्र सांगतं की हे सर्व विश्व आपलं घर आहे. वसुदैव कुटुंबकम अशी संकल्पना आपल्या शास्त्रामध्ये मांडलेली आहे. त्याचा अर्थ असा की पूर्ण विश्व हे आपलं कुटुंब आहे. आणि संत ज्ञानेश्वर म्हणतात, हे विश्वची माझे घर. तुम्ही जर इकॉलॉजी हा शब्द पाहिला तर त्याचे दोन भाग आपण करू शकतो, इको आणि लॉजी. आणि हा शब्द इकॉलॉजी म्हणजे पर्यावरण शास्त्र, आणि हा शब्द, हे शब्द मूळ ग्रीक शब्दापासून आलेले आहेत. याचा अर्थ असा आहे ऑयकॉस आणि लोगोस. म्हणजे ऑयकॉस म्हणजे घर, होम, आणि लोगोस म्हणजे शास्त्र. तर हे घराविषयी शास्त्र आहे, हे घराविषयी शिक्षण आहे. आणि जर इकॉलॉजी, पर्यावरणशास्त्र जर आपल्याला आपल्या घराची आठवण करून देत असेल तर आपण ते समजून घेणं फार गरजेचं आहे. आपली घरं आपण सुरक्षित ठेवतो, नीटनेटकी ठेवतो, रंगरंगोटी करतो, स्वच्छता करतो, परंतु निसर्गाचं काय, सृष्टीचं काय? आपल्या घरातील सर्व घाण आपण सृष्टीमध्ये फेकून देतो. सृष्टी ही सुंदर आहे, जग हे सुंदर आहे, आणि म्हणूनच परमेश्वरानं जग निर्माण करून आपल्यासाठी दिलेलं आहे आणि आपणही त्याचा भाग आहे. पण बऱ्याच वेळा अनेक धर्म आपल्याला सांगतात की हे जग चांगलं नाही, हा दुःखाचा महासागर आहे, आणि म्हणून तुम्ही पुढचं जे जग आहे, नंतरचं जे जग आहे त्याचाच विचार केला पाहिजेत. पण तसं नाही, हे जग सुंदर आहे. हिंदू धर्मामध्ये सुद्धा सांगण्यात आलेलं आहे, ब्रह्मम सत्य जगत मिथ्या. म्हणजे केवळ देव सत्य आहे आणि हे जग मिथ्या आहे. पण तसं नसताना जग हे सुंदर आहे, देवाचीच निर्मिती आहे, आणि चराचरामध्ये हा देव आहे. त्याचे आपल्याला जाणीव होणं फार गरजेचं आहे, त्याचा शोध घेणं फार गरजेचं आहे. आपण सर्वांनी समुद्र पाहिलेला आहे आणि समुद्रामधील लाटा सुद्धा पाहिलेल्या आहेत. या समुद्रामध्ये एक अशी छोटीशी लाट होती, ती वर खाली करत आपल्यामध्येच, त्याला दुसऱ्या कुणाचंही भान नव्हतं, आनंदित होती. आणि जेव्हा ही लाट पुढे पुढे सरकत होती, समुद्राच्या किनाऱ्यातर्फे ती सरकत होती, त्यावेळी आणखीन एक लाट तिच्या पुढे गेली आणि त्या लाटेकडे पाहून त्या लहानशा लाटेला धक्काच बसला.
कारण ती छोटी दुसरी लाट तिच्या मोहर गेलेली पाहून, कारण ती किनाऱ्यावर जाऊन ती आदळली आणि ती लाट नाहीशी झाली. हे पाहून ह्या छोट्या लाटेला वाटलं माझं अस्तित्व ते काय, आता माझंही काही क्षणामध्ये मी होत्याची नव्हती होणार, मी नाहीशी होणार, म्हणून ती लाट दुःखी झाली. आणि त्याच वेळी मागून एक मोठी लाट, एक वयस्कर लाट, एक जाणकार लाट पुढे आली. त्या लाटेनं ह्या छोट्याशा लाटेकडे पाहिलं आणि विचारलं, तू दुःखी काय आहेस, काय झालं तुला? त्यावेळी लाट सांगते, तुला पाहता येत नाही का, तू आता पुढे जाऊन तुझं काय होणार, तू नाहीशी होणार आहेस. त्यावेळी त्या मोठ्या लाटेनं सांगितलं, होय मला माहिती आहे, पण त्याविषयी दुःख का मानायचं, कारण मी जाऊन होत्याची नाहीती होणार असं तुला जरी वाटत असलं तर आपण लाट आहोत हे तुला कुणी सांगितलं? आपण तर समुद्र आहोत. आणि हेच जाणून घेणं फार गरजेचं आहे बंधूंनो आणि भगिनींनो, कारण बऱ्याच वेळेला आपल्याला असं वाटत असतं की आपण सृष्टीशी विभक्त आहोत आणि म्हणूनच मी काही इतरांच्या पेक्षा वेगळा आहे. वेगळे तुम्ही नक्कीच आहात, विविधता आहे, परंतु आपण सर्व एक आहोत. विविधतेमध्ये एकता जाणून घेणं फार गरजेचं आहे आणि तेच आपल्याला सृष्टी शिकविते. पण हव्यासापोटी, लोभापोटी आपण ह्या सृष्टीचा नाश करत आहोत. सृष्टीचा ऱ्हास होत आहे विकासाच्या नावाखाली, आर्थिक विकासाच्या नावाखाली. आज पर्यावरणाचा आपण नाश करत आहोत आणि हा पर्यावरणाचा लोप आपण थांबवला पाहिजे. 23 सप्टेंबर रोजी अमेरिकेतील न्यूयॉर्क या ठिकाणी हवामान कृती शिखर, या शिखरामध्ये एक छोटीशी मुलगी सहभागी झाली, 16 वर्षाची मुलगी ग्रेटा थुनबर्ग. आणि ग्रेटा थुनबर्गनं आपले तिथे विचार मांडले आणि सर्वांना, जे राजकीय पुढारी आहेत, जे सामाजिक पुढारी आहेत, त्या पुढाऱ्यांना आव्हान केलं. तिनं सांगितलं की तुम्ही जे बोलता त्याप्रमाणे तुम्ही वागत नाही, तुमच्या शब्दामध्ये दम नाही, तुमचे शब्द मोकळे आहेत, तुमचे शब्द रिते आहेत आणि म्हणून तुम्ही बोलता तसं तुम्ही वागलं पाहिजेत, पण मला तुमच्याकडून काहीही आशा नाही. अशा प्रकारचं तिनं आव्हान केलं, त्यांच्यावर आरोप केला. तिनं सांगितलं की तुम्ही माझी स्वप्न हिरावून घेतलेली आहेत, चोरून घेतलेले आहेत, माझं बालपण तुम्ही हिरावून घेतलेलं आहे आणि मी माझ्या जीवनाच्या अंतापर्यंत हवामान बदल या विषयावरच मी झगडत राहीन. आणि त्यासाठी ही छोटीशी मुलगी चिमुरडी आज कार्य करत आहे. 1987 साली सुद्धा रिओ दी जानेरो या ठिकाणी ज्यावेळी पृथ्वी शिखर झालं, त्यामध्ये सुद्धा 13 वर्षाची मुलगी सेवन कलिस सुझुकी हिने सुद्धा आपले विचार मांडले होते आणि त्यावेळी तिनं सर्व आव्हान केलं होतं राजकीय पुढाऱ्यांना. आणि म्हणूनच आपण ज्यावेळी बोलतो तसं आपण वागत नाही आणि जे बोलतात आणि त्याप्रमाणे चालतात ते संतत्वाच्या दिशेनं जात असतात. आणि म्हणूनच आपल्या सर्वांना आव्हान आहे, बोले तैसा चाले त्याची वंदावी पाऊले. सर्व संतांनी आपल्याला सांगितलेलं आहे, वृक्षवल्ली आम्हा सोयरे वंचरे. आपण आपलं नातं फक्त माणसामध्येच जोडलं पाहिजे असं नाही, तर सृष्टीशी, निसर्गाशी सुद्धा जोडलं पाहिजे, कारण आपण परस्पर अवलंबी आहोत, आपण परस्पराशी संबंधित आहोत आणि सर्व या सृष्टीतील कणाकणाशी संबंधित आहोत आणि एकामेकावर आपण अवलंबून आहोत. हे जाणून आपण सृष्टीमध्ये देव शोधायला सुरुवात केली पाहिजे. या रूपानं नटलेल्या सृष्टीमध्ये, निसर्गामध्ये आपण देव शोधला पाहिजेत. पण या रूपामध्ये जो अरूप पाहतो तोच भाग्यवंत होतो, तोच संत होतो. ख्रिस्ताठाई माझ्या प्रिय बंधू भगिनीनो, आज आपल्याला लहान मुलं आव्हान करत आहेत, कारण त्यांना त्यांचं भविष्य काय ते कळत नाही. असाच जर सृष्टीचा नाश होत राहिला, सृष्टी लोप पावत राहिली, तर भविष्य
आपल्या मुलांना मिळणार नाही. कदाचित त्यांना मिळेल पण पुढच्या पिढीला मिळणार नाही. म्हणून शाश्वत विकासाची आपण कास धरली पाहिजेत. जो शाश्वत विकास आजच्या आपल्या ज्या गरजा आहेत त्या लक्षात घेऊन पुढच्या पिढीच्या गरजा ज्या आहेत त्याही लक्षात घेईल आणि वृक्षतोड न करता आपल्या पर्यावरणाला कोणतीही बाधा न होता एक आपला मानसिक आणि सामाजिक विकास घडवून आणेल. ख्रिस्तात हे माझ्या प्रिय बंधू भगिनो, आज आपले परमगुरू स्वामी फ्रान्सिस आपल्याला सांगतात आणि त्यांनी जे आपलं लक्ष वेधून घेतलेलं आहे त्यांच्या पत्रकाद्वारे लाउदातो सी याप्रमाणे आपण आपला संबंध सृष्टीशी निसर्गाशी जोडला पाहिजे. तो आहे परंतु आपल्याला ती जाणीव नाही. आपल्याला ती जाणीव व्हावी. आपण सृष्टीशी नातं जोडावं. आपण परस्पर अवलंबी आहे याची जाणीव व्हावी आणि त्याप्रमाणे सृष्टीचा नाश न करता शाश्वत विकास घडवून आणावा आणि त्याचबरोबर आमचा आध्यात्मिक विकाससुद्धा घडावा. यासाठी आपण आपल्यासाठी आणि ह्या जगातील सर्व राजकीय पुढाऱ्यांसाठी आणि लहान थोरांसाठी विशेषरित्या आज या मिस्सा बलिदानामध्ये प्रार्थना करूया. पिता पुत्र व पवित्र आत्मा यांच्या नावे. श्रद्धेच्या प्रकटीकरणासाठी आपण उभे राहूया. स्वर्ग आणि पृथ्वी यांचा उत्पन्न करता सर्वसमर्थ परमेश्वर पिता यावर माझा विश्वास आहे. त्याचा एकुलता एक पुत्र आमचा प्रभू येशू ख्रिस्त यावरही माझा विश्वास आहे. तो पवित्र आत्म्याच्या योगाने गर्भी संभवला, कुमारी मरियेपासून जन्मला, पोंती पिलाताच्या अंमलाखाली त्याने दुःख भोगले, त्याला क्रुसावर खेळले, तो मरण पावला, त्याला पुरले, तो अधोलोकात उतरला, तिसऱ्या दिवशी मेलेल्यातून उठला, स्वर्गात चढला आणि सर्वसमर्थ देवपित्याच्या उजवीकडे बसला आहे. तेथून तो जिवंत आणि मेलेले यांचा न्याय करावयास पुन्हा येईल. पवित्र आत्मा, पवित्र कॅथोलिक ख्रिस्त सभा, संतांचा परस्पर संबंध, पापांची क्षमा, देहाचे पुनरुत्थान आणि आनंदकाळचे जीवन यावर माझा विश्वास आहे. आमेन. हे प्रेमळ पित्या, आम्ही तुझ्यासमोर आज प्रार्थना आणि याचना करण्यासाठी आलो आहोत. आम्हा सर्व श्रद्धावंतांच्या प्रार्थना ऐक आणि त्या प्रार्थनाद्वारे आमच्या जीवनामध्ये बळकटी दे, जेणेकरून आम्ही तुझ्याच वाटेनं, सत्कार्याच्या वाटेनं आम्ही चालू आणि तुझाच गौरव करू. हे आम्ही मागतो आमच्या प्रभू येशू ख्रिस्ताद्वारे. आमेन. आपले उत्तर गायनात असेल. करीतो मी याचना ऐकावी प्रार्थना. आमचे पोप, बिशप्स, धर्मगुरू व धर्मभगिनी यांनी पवित्र ख्रिस्त सभेच्या धार्मिक उत्सवाच्या माध्यमातून देवाच्या सेवेची रहस्ये त्यांच्यावर सोपविलेल्या सर्व विश्वासू लोकांना घोषित करावीत, म्हणून आपण प्रभूकडे प्रार्थना करूया. करीतो मी याचना ऐकावी प्रार्थना. आमच्या राजकीय नेत्यांनी हे समजून घ्यावे की ते देवाच्या निर्मितीची कारभारी आहेत. देवाने निर्मिलेल्या निसर्गाचा सर्वांनी आदर करावा आणि नैसर्गिक गैरवापर थांबविण्यासाठी तातडीने पावले उचलावीत, म्हणून आपण प्रभूकडे प्रार्थना करूया. करीतो मी याचना ऐकावी प्रार्थना.
सृष्टीच्या बाबतीत इतरांमध्ये जागरूकता निर्माण करावी आणि निसर्गामध्ये देवाच्या प्रेमाचे तेज ओळखून शांततेकडे जाणाऱ्या मार्गावर चालण्याचा प्रयत्न करावा. म्हणून आपण प्रभूकडे प्रार्थना करूया. करीतो मी याचना ऐकावी प्रार्थना. या आगमन काळाच्या दिवसात आम्ही तेजस्वी कर्मांनी आपले जीवन भरावे आणि अशा प्रकारे जागरूक राहून जो आपल्यामध्ये आपले तारण पूर्ण करण्यासाठी येत आहे त्या ख्रिस्ताला भेटण्यास तयार असावे. म्हणून आपण प्रार्थना करूया. करीतो मी याचना ऐकावी प्रार्थना. हे प्रेमळ पित्या, तू सृष्टीची निसर्गाची निर्मिती केलीस पंचतत्वापासून आणि मानवामध्ये सुद्धा हे पंचतत्व आहेत. या पंचतत्वाद्वारेच आपण एकमेकाशी संबंधित आहोत याची जाणीव आम्हाला होऊ दे. आम्ही परस्पर अवलंबी आहोत याची जाणीव आम्हाला होऊ दे. आणि आम्ही व्यक्त केलेल्या प्रार्थना आणि अव्यक्त अशा आमच्या मनातील आणि काळजातील प्रार्थना तू स्वीकार कर. ही प्रार्थना आम्ही आमच्या प्रभू येशू ख्रिस्ताद्वारे करतो. आमेन. स्वीकार स्वामी हे फूल, फूल हे माझ्या जीवनाचे, धुळीत कोमून पडण्याआधी घे रे झेलून प्रेमाने. स्वीकार स्वामी हे फूल, फूल हे माझ्या जीवनाचे, धुळीत कोमून पडण्याआधी घे रे झेलून प्रेमाने. तुझ्या सामोरे येण्यास लायक नसे मी प्रभू, चरण लाभो पामरा आसमनी हे प्रभू. स्वीकार स्वामी हे फूल, फुले माझ्या जीवनाचे, धुळीत कोमून पडण्याआधी घे रे झेलून प्रेमाने. स्वीकार स्वामी हे फूल, फुले माझ्या जीवनाचे, धुळीत कोमून पडण्याआधी घे रे झेलून प्रेमाने. बंधू भगिनीनो, आपले हे बलिदान सर्वसमर्थ पित्याला मान्य व्हावे म्हणून प्रार्थना करा. आपल्या हातून आपण केलेल्या बलिदानाचा प्रभू स्वीकार करो आणि पवित्राच्या नावाचे गुणगान गौरव होऊन आमच्या पवित्र ख्रिस्त मंदिराचे कल्याण होऊन. हे स्वर्गीय बापा, तू निर्माण केलेल्या वस्तूमधूनच ही भाकर व हा द्राक्षरस आम्ही तुला अर्पण करीत आहोत. आमच्या दानांचा स्वीकार कर व ख्रिस्ताच्या समर्पणात आम्हाला सहभागी कर. ही प्रार्थना आम्ही आमच्या प्रभू ख्रिस्ताद्वारे करतो. आमेन. प्रभो तुम्हाबरोबर असो आणि तुम्हा बरोबर सुद्धा. तुमचे अंतकरण प्रभूकडे लावा. आम्ही ते लावले आहे. प्रभू आमचा परमेश्वर याचे आभार मानूया. हे योग्य व रास्त आहे. हे पवित्र पित्या, सर्वसमर्थ सनातन परमेश्वरा, आमच्या प्रभू येशू ख्रिस्ताद्वारे आम्ही तुझे नित्य व सर्वत्र आभार मानावेत हे योग्य व तारणदायक आहे. आम्हासाठी नम्रता धारण करून तो मनुष्य झाला आणि तुझी अनादिकालीन योजना त्याने पुरी केली व आमच्या तारणाचा मार्ग मोकळा केला. आपल्या वैभवाने तो पुन्हा येईल आणि अभिवचन दिलेल्या तारणात आम्हाला सहभागी करील या आशेने आम्ही त्याच्या आगमनाची वाट पाहत आहोत. आणि म्हणून स्वर्गीय दरबारातील दूतांच्या सर्व गायक वृंदांच्या निरंतर गुणगानात सामील होऊन आम्ही तुझा गौरव गातो. पावन पावन
पावन तुझी है सर्वशक्तिमय परमेश्वरा. पावन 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 तुझी है सर्वशक्तिमय परमेश्वरा. तुझ्या महिमेने होनी अदंग जगण गाऊ लागली स्वर्ग धरणी. जय जयकार होई ईश्वर चरणी. जय जयकार होई ईश्वर चरणी. पावन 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 तुझी है सर्वशक्तिमय परमेश्वरा. प्रभु नावाने तो अति धन्य होई जगण गाऊ लागली स्वर्ग धरणी. जय जयकार होई ईश्वर चरणी. जय जयकार होई ईश्वर चरणी. पावन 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 तुझी है सर्वशक्तिमय परमेश्वरा. सर्वशक्तिमय परमेश्वरा. प्रभो, तू खरोखर पवित्र आहेस, सर्व पावित्र्याचा तो उगम आहेस. ही दाने पवित्र करण्यासाठी तुझा आत्मा यांच्यावर येवो. ही दाने आमच्यासाठी आमच्या प्रभू येशू ख्रिस्ताचे शरीर आणि रक्त हो. स्वेच्छेने स्वीकारलेल्या आपल्या दुःख सणापूर्वी त्याने भाकर घेतली, तुझे आभार मानले आणि भाकर मोडून ती आपल्या शिष्यांना देत म्हटले, तुम्ही सर्वजण ही घ्या आणि खा. हे माझे शरीर आहे, हे तुमच्यासाठी अर्पिले जाईल. भोजन झाल्यानंतर त्याने प्याला घेतला, पुन्हा तुझे आभार मानले व तो प्याला आपल्या शिष्यांना देत म्हटले, तुम्ही सर्वजण हा घ्या व यामधून प्या. हा माझ्या रक्ताचा प्याला आहे, नव्या व शाश्वत कराराचे हे रक्त आहे. हे तुमच्या व साऱ्या मानवांच्या पापक्षमेसाठी सांडण्यात येईल. हे माझ्या आठवणीसाठी करा. श्रद्धेच्या रहस्याचा आपण जयघोष करूया. ख्रिस्त मरण पावला, ख्रिस्त जिवंत झाला, ख्रिस्त पुन्हा येईल. त्याच्या मरणाच्या व पुनरुत्थानाच्या स्मरणार्थ हे पित्या, आम्ही तुला ही जीवनदायी भाकर व हा तारणदायक प्याला अर्पण करतो. तुझ्या समोर उभे राहण्यास व तुझी सेवा करण्यास आम्हाला पात्र केल्याबद्दल आम्ही तुझे आभार मानतो. ख्रिस्ताचे शरीर व रक्त सेवन करणारे आम्ही सर्व पवित्र आत्म्याच्या कृपेने एक व्हावेत असे आम्ही विनवितो. प्रभो, सर्व जगभर पसरलेल्या तुझ्या ख्रिस्त सभेची आठवण कर. आमचे परमगुरू फ्रान्सिस, आमचे महागुरू फिलिप नेरी, इतर सर्व महागुरू, धर्मगुरू, धर्मबंधू, धर्मभगिनी आणि तुझ्या पुत्राने मिळविलेले सारे प्रजाजन, अशा या यात्रेकरू ख्रिस्त सभेची तुझ्या प्रेमात उत्तरोत्तर वाढ कर. मरणातून पुन्हा उठण्याच्या आशेने ख्रिस्ताठाई विश्रांती पावलेल्या आमच्या बंधू भगिनीची आठवण कर. त्यांना व ख्रिस्तवासी झालेल्या इतर सर्व लोकांना तुझे दिव्य दर्शन घडू दे. आम्हा सर्वांवर दया कर. देव माता धन्य कुमारी मरिया, संत योसेफ तिचा अतिविरक्त पती, सारे प्रेषित व जगाच्या आरंभापासूनच्या तुझ्या सर्व संतांसह आम्हाला शाश्वत जीवनाचे वाटेकरी कर. त्यांच्याबरोबर आम्ही तुझी स्तुती करावी व आमच्या प्रभू ख्रिस्ताद्वारे तुझा गौरव गावा, म्हणून आम्हाला कृपा दे. ख्रिस्ताद्वारे ख्रिस्तासह ख्रिस्ताठाई पवित्र आत्म्याच्या ऐक्यात हे सर्व समर्थ पित्या नम्र तुझ्या पायी तुझा सन्मान व तुझा गौरव
सर्व सदा सर्वदा हो तुझाच आठव. प्रभू येशू ख्रिस्ताच्या शब्दात आपण परमेश्वर पित्याकडे आत्मविश्वासाने आणि भक्तिभावाने प्रार्थना करूया. आमच्या स्वर्गीय बापा, तुझे नाव पवित्र मानले जावो, तुझे राज येवो, जसे स्वर्गात तसे पृथ्वीवरही तुझ्या इच्छेप्रमाणे हो. आमची दररोजची भाकर आज आम्हाला दे. जशी आम्ही आमच्या अपराध करणाऱ्यांना क्षमा करतो तशी तू आमच्या अपराधांची क्षमा कर. आणि आम्हाला मोहात पडू देऊ नकोस, पण वाईटापासून आम्हाला सोडव. हे प्रभू, सर्व वाईटापासून आमचे संरक्षण कर. या जीवनात तू आम्हाला शांती दे. आमच्या तारणाऱ्या येशू ख्रिस्ताच्या पुन्हा येण्याची व शाश्वत जीवनाची आशेने वाट पाहत असता आम्ही तुझ्या दयेच्या सहाय्याने पापांपासून दूर राहावे व सर्व संकटापासून सुरक्षित असावे. प्रभू सदा सर्वदा तुझाच आहे. हे प्रभू येशू ख्रिस्ता, तू आपल्या प्रेषितांस म्हणालास, मी तुम्हासाठी शांती राखून ठेवतो, मी माझी शांती तुम्हास देतो. म्हणून आमच्या पापांकडे पाहू नकोस, तर तुझ्या ख्रिस्त सभेच्या श्रद्धेकडे पहा आणि आम्हाला तुझ्या स्वर्गीय राज्यातील शांती व ऐक्य देण्याची कृपा कर. तू नित्यजीवी असून सदा सर्वदा राज्य करतोस. आमेन. प्रभूची शांती तुम्हाबरोबर सदा असो. आणि तुम्हाबरोबर सुद्धा. आपण एकमेकास शांती वंदन करूया. जगाची पापे दूर करणाऱ्या परमेश्वराच्या कोकरा तू आम्हावर दया कर. जगाची पापे दूर करणाऱ्या परमेश्वराच्या कोकरा तू आम्हावर दया कर. जगाची पापे दूर करणाऱ्या परमेश्वराच्या कोकरा तू आम्हाला शांती दे. जगाची पापे दूर करणारे हे देवाचे कोकरू पहा. याच्या भोजनास बोलावण्यात आलेले सर्व धन्य. हे प्रभो, तू माझ्या यास पात्र नाही, परंतु एक शब्द मात्र बोल, म्हणजे माझा आत्मा बरा होईल. ज्ञानी कहा देह माझा छिन्न विछिन्न तुमच्यासाठी. ज्ञानी प्या रक्त माझे घळघळ वाहे तुमच्यासाठी. ज्ञानी कहा देह माझा छिन्न विछिन्न तुमच्यासाठी. ज्ञानी प्या रक्त माझे घळघळ वाहे तुमच्यासाठी. मी भुकेला कोणी न पाही, मी तानेला जीव एकाकी. मी भुकेला कोणी न पाही, मी तारेला जीव एकाकी. मी अनाथ मायबाप नाही, एकटा मी कुण मज नाही. मी अनाथ मायबाप नाही, एकटा मी कुणी मज नाही. ज्ञानी का देह माझा छिन्न विछिन्न तुमच्यासाठी. ज्ञानी प्या रक्त माझे घळघळ वाहे तुमच्यासाठी. मी चिरुग्ण कोडी रोगी कष्टी दुःखी
तुरुंगी मीची रुग्ण कोडी रोगी कष्टी दुःखी मी तुरुंगी रंजलो मी गाजलो मी एकटा मी कुणी न साथी रंजलो मी गाजलो मी एकटा मी कुणी न साथी घ्यानिका देह माझा छिन्न विछिन्न तुमच्यासाठी ज्ञानी प्या रक्त माझे घळघळ वाहे तुमच्यासाठी जाती भ्रष्ट मी शोषित मीची लोक निंदय मी भग्न हृदय मी जाती भ्रष्ट मी शोषित मीची लोक निंदय मी भग्न हृदय मी दूषित मीची शापित मीची शोणित मीची मीची पापी दूषित मीची शापित मीची शोणित मीची मीची पापी आपण प्रार्थना करूया. हे प्रभू, ख्रिस्त प्रसादाच्या कृपा सामर्थ्याने आम्हा सर्वांस स्वर्गाची ओढ लागू दे व स्वर्ग प्राप्तीच्या आशेने आमची पावले नेहमी चांगल्या मार्गावर पडू देत. ही प्रार्थना आम्ही आमच्या प्रभू ख्रिस्ताद्वारे करतो. आमेन. प्रभू तुम्हा बरोबर असो आणि तुम्हा बरोबर सुद्धा. सर्व शक्तिमान परमेश्वर पिता, पुत्र व पवित्र आत्मा यांचा आशीर्वाद तुम्हावर येवो. आमेन. ख्रिस्ताच्या शांतीने तुम्हास पाठविण्यात येत आहे. देवाचे आभार मानूया. Prayer to Saint Francis Xavier. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now we ask your intercession for ourselves. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires, if they are pleasing to the Father, and for everything, together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. Saint Francis Xavier, Vodakura, Radhi Samcha Mogan, Lastolia, Besauga Saiba, Sharar Goincha, Sambalun Amka, Gopan Tuja Besauga Saiba, Sharar Goincha, Sambalun Amka, Gopan Tuja Bepurva Korun, Samsarachi, Devachi Tuve, Kelisa
please stand up for the entrance hymn, Just Like a Child. Just like a child who trusts his Father dear and who delights to feel his presence near. Just like a child whose mind is not a doubt and whose heart is never proud. Here I come, oh Lord, here I come just like a child. Here I come, oh Lord, here I come just like a child. Just like a child, so weak he cannot stand, but who holds firm and tight his mother's hand. Just like a child who sings in broad daylight, fearing not the long dark night. Here I come, oh Lord, here I come just like a child. Here I come, oh Lord, here I come just like a child. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The peace and joy of Christ be with you all. And with your spirit. My dear friends, this Mass is a special Mass for the hearing impaired and also people with other disabilities. As Sister will be signing out for the benefit of the ones who are unable to hear. Today, we also celebrate the first Sunday of Advent. And on this occasion, as we celebrate the first Sunday of Advent, we are also in the novena, the penultimate novena of Saint Francis Xavier. We all gathered here in deep devotion to learn from him and to begin to work like him. Today's liturgy helps us to reflect on our responsibility towards the nature, the ecology, the environment. So let us earnestly participate in this Eucharist, recalling the many times of our irresponsible behavior towards the nature, for the wasteful ways in which we have destroyed this environment. Let us beg pardon from God, from the nature, and from one another. As we say together, I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts, in my words, in what I have done, in what I have failed to do, through my faults, through my most grievous faults. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. I would request, if there are any persons around who are hearing impaired, those who are next to them, to kindly request them to come ahead. Let us pray. Grant your faithful, we pray, Almighty God, the resolve to run forth to meet your Christ with righteous deeds at his coming, so that gathered at his right hand,
they may be worthy to possess the heavenly kingdom. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. First reading. A reading from the book of Isaiah. The Lord gathers all nations in the eternal peace of the kingdom of God. The word which Isaiah, the son of Amos, saw concerning Judah and Jerusalem, it shall come to pass in the later days that the mountain of the house of the Lord shall be established as the highest of the mountains, and shall be raised above the hills, and all the nations shall flow in it. And many people shall come and say, Come, let us go up to the mountain of the Lord, to the house of God of Jacob, that he may teach us his ways, and that we may walk in his paths. For out of Zion shall go forth the law and the word of the Lord from Jerusalem. He shall judge between the nations and shall decide for many people, and they shall beat their swords in plowshares and their spurs into pruning hooks. Nation shall not lift up sword against nation, neither shall they learn war anymore. O house of Jacob, come, let us walk in the light of the Lord. This is the word of the God. Response. A reading from the letter of St. Paul to the Romans. Brethren, you know what hour it is, how it is full time now for you to wake from sleep. For salvation is nearer to us
now than when we first believed. The night is far gone, the day is at hand. Let us then cast off the works of darkness and put on the armor of light. Let us conduct ourselves becomingly as in the day, not in reveling and drunkenness, not in debauchery and licentiousness, not in quarreling and jealousy, but put on the Lord Jesus Christ, and make no provision for flesh to gratify its desires. The word of the Lord. Thanks be to God. Kindly stand for the gospel acclamation. Speak to us, eternal word. Hallelujah. Word made flesh, we long for you. Hallelujah. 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 The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "As were the days of Noah, so will be the coming of the Son of Man. For as in those days, before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage, until the day when Noah entered the ark, and they did not know until the flood came and swept them all away. So will be the coming of the Son of Man. Then 2 men will be in the field, one is taken and one is left. 2 women will be grinding at the mill, one is taken and one is left. Watch therefore, for you do not know on what day your Lord is coming. But know this, that if the householder had known in what part of the night the thief was coming, he would have watched and would have not let his house be broken into. Therefore you also must be ready, for the Son of Man is coming at an hour you do not expect." This is the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. My dear friends, Greta Thunberg is a young girl of 16 years from Sweden. She decided that she has to do something for climate change, for the destruction that is happening of the environment. She was a school-going child. On every Friday, she decided she would skip classes, go put up a board on the street and announce to the people about the climate destruction that is going on.
Initially, nobody took notice of her. After some weeks, some more of her classmates joined her. And after some more weeks, the authorities began to take notice of what she is doing. Her parents, her friends' parents joined her. And very recently, when there was the Earth Summit, an international Earth Summit, Greta was invited to speak to the world leaders. And addressing the world leaders, she said, "You are giving empty speeches, only talking about making more money, when you are involved in making more money, you are destroying this earth. You are ruining our future. We are losing our nature." In these strong words, she addressed all the world leaders. Greta Thunberg, today who began just skipping classes, has made waves across the nation, across the countries, to raise this important issue of climate change. My dear friends, just last month, all of us in Goa were very scared because on the newspapers we came to know that a storm is going to hit Goa. Fortunately for us, it blew away, but it destroyed other areas. Hardly that had passed, another storm was announced. Unfortunately for us, it blew away too, but it hit some other areas. My dear friends, this is going to continue. This is going to be happening all the time, until and unless all of us become alert and begin to make a change. Pope Francis, in one of his latest documents, Laudato Si, says that the earth is our home. And this earth, which is our home, is being destroyed by us. We are destroying our home. And he further says, we can save this earth only through lifestyle changes, changing things of how we are living, how we are living our lives. Only if we change those things, we can save this earth. What does this mean? My dear friends, I want to reflect with you in very practical ways of what does this mean to change our lives, our style of living. I will just take one example of water. We may say there is abundance of water in Goa. And it is true. We have a lot of abundance of water. But what is happening? By the time it is March, April, we are struggling for water. It is our irresponsible way of not having contained this water, preserved this water, that it is going waste. I want to reflect a little more with you. When we go out, we go and buy a bottle of water. How much a bottle of water costs today, of 1 liter? All of you will know. Something like 20 rupees? Yes. In 2019, we are talking about paying 20 rupees for 1 liter of bottle of water. If you remember, in 2009, just 10 years before,
How much did we pay for one bottle of water? It was just 10 rupees. So in matter of 10 years, we are paying double that amount. Now reflect, in 2029, if we are paying 20 rupees now, in 2029, how much do you think we will have to pay for one bottle of water? It will be either 40 rupees, it will be double, or it may be 50 rupees. What are our earnings? So just realize, if we just take water, how much are we needing to spend? Now let us reflect on how much water do we use and how much water we waste. And that waste of water is our contribution to the destruction of this nature. If we don't change these ways of responsibly using water, we are contributing to the destruction of this environment. My dear friends, you may have read in the newspapers in the last month, and even this month, that the government is discussing and debating about a very important issue of Madhe River, of Madhe water. It is a matter of water that two states are fighting, Goa and Karnataka. We all are familiar with the river Mandovi. Where does this Mandovi river water come from? Where it originates? It begins in the mountains of the Sahyadris. And it dances down those high mountains and comes down and enters in Goa in a place called Ganje in Ponda Taluka. In a small way, but by the time it carries the other streams and all, it becomes a big river that we see in Panjim. Now, if one state blocks that water, what will happen to the people in Goa? And it is not just the river that we can see in Panjim. There are thousands and lakhs of people across this area who live their livelihoods based on the source of water that exists. It is a matter of two states, of Karnataka and Goa. It is a matter of water with other states also, of Kaveri area. So it is an issue of our existence, water. Until we use it responsibly, we are going to destroy this nature. My dear friends, the waste of water is very dangerous. I have personally seen where just 2 days of water in some areas of Maharashtra, people grow 3 times crops because they save this water. And so much of water, of rain that we get in our state goes waste. I'm not going to speak about the other aspects of environment today. Although there are also other destruction that goes on of rampant cutting of trees, which is destroying our biodiversity. And as a result of this destruction of biodiversity, there are so many new types of diseases that are entering this environment. God created and called everything that He did was good. And all this goodness is being destroyed by human persons, and newer types of diseases are entering this nature. So, my dear friends, destruction of trees is not just clearing
it is destroying our own health because it brings in more diseases. So if we look at water, we look at plants and trees, this is what happens to us. And here we are called to be responsible citizens. Today we are beginning the preparation also for the celebration of the birth of Jesus. Jesus came to save, not to destroy. He came to give us life. And we are destroying life. Today, as we begin this preparation for his birthday, let us resolve, let us decide that we, one thing, will work to save life. We will work to save water. We will work to save the trees. And when we do this, it is only benefiting us because we will be saving the home that the Holy Father, Pope Francis says, the earth is our home. We will be saving our own home. My dear friends, let us ask for the grace and the courage to be soldiers of Christ to save this earth by saving water, saving the trees, and thereby saving life. And this is what Jesus came to give us life. So we will become like Jesus when we save life. Saint Francis Xavier came with this message of life to us. And for the present times, this message has to be lived by each one of us. We are challenged today on the occasion of this novena to become like Saint Francis Xavier, to bring this message of life, the message that Christ also gave us. So we need to be proclaimers of this message for the present times. Let us ask the Lord for his grace and his strength to be persons saving water, saving trees, saving life. Amen. Let us pray. Please stand. We shall now recite our faith in our God as we say together. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now humbly place our petitions, our prayers before our Heavenly Father.
that our Pope, our bishops, priests, and religious may, through the devout celebration of the sacred liturgy, proclaim God's saving mysteries to the faithful entrusted to their care. Let us pray to the Lord. That our civil leaders may, realizing that they are stewards of God's creation, respect the order that God has placed in it and take urgent steps to stop its misuse. Let us pray to the Lord. That we create an awareness with regard to creation and recognizing in it the radiance of God's love, may strive to tread the paths that lead to peace. Let us pray to the Lord. That in this season of Advent we may fill our lives with luminous deeds and thus be watchful and ready to meet Christ, who comes to complete in us our salvation. Let us pray to the Lord. O Lord, hear us, we pray. Heavenly Father, we have humbly placed our petitions before you. There are many more of such nature which we have not uttered. They are in our mind and our hearts. You know them all. Grant them unto us as according to your will. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. Pray, brethren, that the sacrifice of ours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his church. Kindly stand.
Accept, we pray, O Lord, these offerings we make, gathered from among your gifts to us. And may what you grant us to celebrate devoutly here below gain for us the prize of eternal redemption through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks, O Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks. Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. For he assumed at his first coming the lowliness of human flesh, and so fulfilled the design you formed long ago, and opened for us the way to eternal salvation, that when he comes again in glory and majesty, and all is at last made manifest, we who watch for that day may inherit the great promise in which now we dare to hope. And so with angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and powers of heaven, we sing the hymn of your glory, as without end we acclaim. Sing, holy, holy, holy Lord, God of power and might. Your glory fills all earth and heaven. Sing Hosanna to God. Sing, holy, holy, holy Lord, God of power and might. Your glory fills all earth and heaven. Sing Hosanna to God. Blessed is the one who comes from heaven, in the name of the Lord. Praise and honor be to God on high. Sing Hosanna to God. Sing, holy, holy, holy Lord, God of power and might. Your glory fills all earth and heaven. Sing Hosanna to God. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, gave it to his disciples and said, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord Jesus, until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that, partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francisco, our Pope, and Philip Neri, our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray,
that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Saint Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. At the Saviour's command, and formed by divine teaching, we dare to say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom and the power and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, Peace I'll leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy to receive you, but only say a word, and my soul shall be healed. सगलीं बसूया. आमकां सगल्यांक जेजू शेवंक मेळटलें. बसलोलीं आसात तांणी दोनूय वाटेन कुमन्यां घेवंक वेचें. एकीच वाटेन लूट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला, फकत ताणीच कुमन्याव व जेजूक शेवंक फुडें सरचें. काथोलिक धर्मामध्ये जाणी बावतिजमा संस्कार घेतलेला आहे, ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है, वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए.
जेजू आमच्या काळजांत आयला तर आमचे दोळे धांपून जेजूक ओगेपणी दिन वाचूया. Let us pray. May these mysteries, O Lord, in which we have participated, profit us, we pray, for even now as we walk amid passing things, you teach us by them to love the things of heaven and hold fast to what endures, through Christ our Lord. Amen. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. बसूया. आतां आमी सांजातली ती ये पोरी 3:45 वाजता 5:15 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्या आनी बासिलिकेच्या सांक्रिस्तींत सकाळचें 5:30 ते 11 आनी सांजेचें 3 ते 5:30 पर्यान वचूं येता. फाल्यां सांजे 2 डिसेंबर तशेंच फेस्ता दीस कुमसारां आसची नात. बासिलिकेच्या आल्ताराचेर सांती साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांजे पर्यान थांबोन आसतना मागणें करीत आसा. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. फेस्ता दीस इंटरसेसरी प्रेयर आसचें ना. सेवा धर्माची पुस्तिका कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदीं व मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या वॉलंटियर्सां कडसून घेवं येता. तशेंच ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकाचेर आदारलेलो तेर्साचो दुसरो भाग दोनूय भासांनी मेळटा. आनी फादर पात्रिसियो फेर्नांदीस एसचे ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमच्यान पळोवंक आनीक डावनलोड करूंक जाता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वो हेल्प डेस्कार दिवचीं. आमच्या पासत एमीस भेटयतल्या फादर मेवरीक हाका काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच गायन करूंक आदार दितल्यांक आमचे दिनवास. दुसऱ्योय मदत आमकां करतल्यांक एमीस बरे भाशेन करूंक तांकांय आमी दिनवासता. उबी रावया. Sorvispo तुमचे सोवे आसूं. सोर पोदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाची उपकार. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळ्यांत लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर
संतोषान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमच्याच पासत तुजी विनंती मागता जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे अंतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेसू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. आमी किरीत भाशेन सिस्टर मोनिकाक दिन वाचता. ह्याच्या मिसान सायन गरजेचे वांटे मिसाचे सायन लँग्वेजान आमच्या आयकूंक नासलेल्यांक आदार दिलो देखून. देव बरें करूं सिस्टर. आमी शेवटाचें गायन घेवया. मिसां दिवंक जाय जाल्यार कॉरिडरांत कावंटर्स आसात थंय दिवं येता. नव्यानाचीं सगळीं मिसां आमकां bonjesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात. GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मिस पळोवंक मेळटा. तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायसीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळचें 7:15 आनी सांजेचें 6:15 मिस पळोवंक मेळटा. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत दिवची. कसलेंय बॅग वो पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमांत वो पुलिसेंक कळोवचें. बाजिलिकेच्या कॉरिडरांत पिल्ग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड सावंड शो पळोवंक मेळटा. ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सान फ्रांसीस शावेराच्या आनी सान सुसे वाजाच्या जिविताचेर आटापलोली आसा. देव बरें करूं.
check test. Check test. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू प्रितीवंत भावा भयणांनो, आयज क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी भितर सोदता. हो काळ आमकां आमच्या सोडवणदारा जेजूच्या 2 येण्याचो उगडास हाडटा. मनीस जावन आमची सोडवण करचें पयलें येणें आनी आमची मनसुबी करचें दुसरें येणें. जेजूचें पयलें येणें संतोसान समारंभूंक तयार जाताना ताच्या मोहिमे बोरीत दुसऱ्या येण्याक आमी तयार आनी जागृत मेळूंक देवाची कृपा मागुया. आयचो आयतार सेवाधर्मीक वावरा खातीर भेटयलोलो दीस. आयच्या सेवाधर्माक विशय विचून हाडला. देवाची सृश्टी सांबाळूंक जागृत जावन क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. दर सेवाधर्मीक वरोस देवान आमचे सोडवणे पासत केल्ल्या व्हड व्हड वस्तूंचो उगडास हाडटा. देवाची अजापां ताणेंच रचलेले सृश्टींत दिसती पडटा. क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवाशाच्या अंतरेकांनी तयार जाताना देवान सृश्टींत घातलेले मांडावळीक मान दिवंक आनी तिचो जोटणायेन आनी दिनवाशी काळजान सांबाळ करूंक त्या सृश्टीच्या रचणारा देवाचो ह्या पवित्र मिसाच्या समारंभांत सांत फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून आदार मागुया. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी सगळीं भक्तीपणान
बागीन फ्रांसीस शावेराक मान दिवंक येताची तयारी परबीच्या तयारीक 8व्या दिसाच्या नोवेनांत वांटो घेवंक आमी एकठांय जाल्या. आनी आतां सुरवातीच्या उतरांनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय आमचे भयणीन आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. देवाची श्रिस्ती सांबाळूंक जागृत जावन क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. हो विशय नियाळटना कितें भाशेन 3 वस्तू आयज आमी समोर उमता. पयली सुवातेर आयज आमी क्रिस्तेण्याचो पयलो आयतार आमी मनयता आनी ह्या क्रिस्तेण्याच्या काळान आमी भितर सरता. दुसरे सुवातेर आयज सेवा धर्मीक वावरा खातीर भेटयलेलो आयतार आमी मनयता. आनी त्याच बरोबर आयच्या वाचपांतल्यान आयच्या सेवा धर्मांतल्यान श्रिस्ती सोवें आमी जागृत आसूंक, श्रिस्ती आमच्या जिवितान आमी सांबाळूंक आयचो सेवा धर्म आमकां कितें भाशेन उजवाड दिता. आयचो विशय मनान धरून देवान जे श्रिस्तीन मांडावळ घातल्या ताका आमी मान दिवंक आनी भाशेन जागृत जावन क्रिस्ताक परगटूंक आमी सगळीं उर्बेन वावरूंक बागीन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून आमकां जण एकल्याक देवाची कृपा ह्या मिसांत मागून घेवया. आनी ही आमची भेट देवाक मानता तसली जावंक पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतिकायेन देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भडिनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सुदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. सर पदवीदार देवा तुवें बासायलोल्या सोडवंडराक बऱ्या कोन्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमचीं काळजां सदांच जागीं दवर. अशें ताच्या सांगाता सर्गीच्या राजांत सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जुदा आनी जेरुजाल्या विशीं इसायासाक आमोजाच्या पुताक फावो जाल्लें दर्शन. ह्या फुडें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सगल्या पर्वतां वयर सरतलो आनी सगल्या दोंगरा वयर उबारलेलो आसतलो. सगलीं राष्ट्रां ताचेशी चोडून वेतलीं. इस्पा भायर पर्जा ताचेशीन येतल्यो आनी त्यो अशें म्हणटल्यो, येयात
सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलूंक पावतल्यांव. कित्याक सियोनात थावन येतोली समूर्त आनी जेरुजाल्या थावन सर्वेस्पराचें उतर. राष्ट्रां वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीत करतलो. ही राष्ट्रां आपल्यो तोरवारी मोडून नांगोर करतलीं आनी आपले भाले मोडून कोयत्यो करतलीं. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तोरवार उबारचें ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब हे परी जातलो. सर्वेस्पराच्या गौरा संतोषान वचुया. म्हणुया. सर्वेस्पराच्या गौरा संतोषान वचुया. सर्वेस्पराच्या गौरा वचुया. Kedor santos makaboglo. Zabab. सर्वेस्पराच्या गौरा संतोषान वचुया. आमी पावल्यां जेरुजालेम. तुझ्या दरवाज्याचेर आमची पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पाय. जबाब. सर्वेस्पराच्या गौरा संतोषान वचुया. मजबूतेकेच बांदावळीचें ओशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालेम. थंयसर कुळां चडून येतात सर्वेस्पराची कुळां तीं. जबाब. सर्वेस्पराच्या गौरा संतोषान वचुया. सगळींच म्हजीं भाव भयणी आनी देखून अशें मागता शांती तुका. सर्वेस्परांचो देव हांगा तिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब. सर्वेस्पराच्या गौरा संतोषान वचुया. बायग्योन पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो,
काल पावलो म्हूण तुमी तर जाणात. न्हिदींतली उत्सव वगोत जालो. आमी सोत मानून घेतला त्या दिसा परस आमची सुटका आतां वदीक लागीं आसा. रात सरत आयली, दीस लागीं पावलो. देखून काळोखाच्यो कोडण्यो सांडुया आनी झुजाचीं हातयारां घेवन उजवाडाच्यो कोडण्यो करुया. दिसा उजवाडात चलूंक जाय तशें माणसुगेन आमी जिवुया. मौज नाका, झगडीं आनी नाटकां नाकात. स्वामी जेजू क्रिस्तूच तुमचें आंगांतरान जावं दी. कुडीक आनी तिच्या कुशांक हे फुडें चीत दिवं नाकात. देवाचें उतर. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, नोयेच्या दिसांनी जशें जालें तशेंच मनशाच्या पुताच्या येण्याक जातलें. जसो बुट्टे आदल्या दिसांनी नोय पेटतार भरून सरलो तो दीस मेरे पर्यान लोक खाता पियेतालो, लग्न जावन आनी लग्न करून आसलो, आनी ते तांकां सगल्यांक बुडोवन मारून तो कांयच नकळो जालो. तशेंच मनशाच्या पुताचें येणें जातलें. तेन्ना शेतान आसलेल्या दोगल्या दादल्यांनी एकल्यान व्हरचें, दुसऱ्याक सांडटलें. दांत्यार डोलतोळ्या दोगांक बायलांक एकलेक व्हरतले, दुसऱ्याक सांडटले. म्हणटूच तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळो देखून जागृत रावात. हें मात जाणो जायात. चोर केन्ना येतलो तो घरकार जाणो आसलो जाल्यार तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवन दिवचो नासलो. म्हणटूच तुमी तयार रावात, कित्याक तुमी चिंतना ते घडयेर मनशाचो पूत येतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाच्या बाबा भयणो, आयच्या दिसा तर आमी हे सुवातेर ह्याच आयतारा मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक आसोंक जाल्यार आज सेवाधर्मीक वावराक भेटयल्लो आयतार. तेन्ना आमच्या नियाळाक ग्रेटा थनबर्ग हेंच चेडूं 16 वर्सांचें ह्या दिसांनी घडीक जायत. तुमी वॉट्सॅपार ताचोच वायरल व्हिडियो जाल्लो पळयलो आसतलो. 3 म्हयन्यां आदीं जेन्ना हेंच चेडूं सेप्टेंबराचे 23वेर अमेरिकेक न्यूयॉर्क शारांत युनायटेड नेशन्स क्लायमेट एक्शन समीट ह्याच हे सुवातेर आयलोलें, ते सुवातेर संवसाराचे फुडारी, राष्ट्रांचे फुडारी आसले आनी हे तांकां अशें म्हणटाले, 16 वर्साचें चेडूं
स्वीडन देशांतले अशें त्या फुडाऱ्यांक अशें म्हणूंक लागले, तुमच्या पोलक्या उतरांनी तुमी आमची सपनां आनी आमचें भुरगेपण चोरून व्हेलां. निर्भाग्यामध्ये हांव भागीस आयत. लोक कोश दोग उप्रासतात, लोक मरता. आमचो सोंत्यनास जावपाचे वाटेर आमी आसा आनी तुमी हांगा सगळीं दुडवां आनी अर्थीक वाड कशी जावची ते बाबतीन काणयो सांगतात. हें तुमकां कशें बुटवता? मोगाच्या बाबा भयणो, हेंच तर 16 वर्सांचें ल्हान भुरगें चेडूं तरणाटें ह्याच संवसाराच्या राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यांक असलीं खोरायेन उतरां विचारता जाल्यार आज आमचो विशय देवाचे शिस्ती सांबाळूंक जागृत जावन क्रिस्ताक पुरगोठून वचुया. आज तर 8व्या दिसा नोवेनाच्या होच विशय आमी घेतला. ह्याच विशयाचेर जेन्ना आमी नियाळ करता 2 किरीत वस्तू आमच्या नियाळाक वापरूया. पयले सुवातेर लव द एनवायरमेंट, सृश्टीचो मोग करुया. आमी तर आदल्या करोनांत नदर मारली जाल्यार देवान एक दीस एक वस्त रचली. आमी पळयतले जमनीर वनस्पती उत्पन्न जावं अशें तो देवान म्हळें. वनस्पती जमनीर उत्पन्न जाली आनी उपरांत एक दीस देव शेवटाक अशें म्हणूंक लागलो. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. जें कितें ताणें केलोलें ताचोच मोग देवान केलो. आज तर देव असली नदर आपले रचने विशीं दवरता जाल्यार आज जेन्ना आमी सृश्टीचेर नदर मारता आनी तिचो मोग करूंक आमीच कितें भाशेन आमकां उलो मारता. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस लावदातो सी ह्याच दाखल्यांत परतून वच दाखलो आयज वापुट्टलो. तो अशें म्हणटा, fall in love with the earth, this gift of pure abundance that God has freely given us. This disposition cannot be written off as naive romanticism. Rather, its effects, the choices which undermine our behavior. अशें तो म्हणटा, ह्या प्रितमेच्या मोगान पडात. कित्याक जें कितें आमी करता, जें कितें आमी आदारता, आमच्या करण्याचे परिणाम एके भाशेन समाजाचेर आसा, पर्यावरणाचेर आसा. कितें म्हणटा काय? कितें म्हणूंक सोदता काय? गौतम बुद्धा अशें म्हणटालो, तूं तर इफ यू लव अ फ्लावर डू नॉट प्लक इट, एडमायर इट. तो म्हणटालो, इफ यू लव अ फ्लावर डू नॉट प्लक इट, एडमायर इट. कितें सांगूंक सोदतालो काय? पाप साहेबाच्या उतरांनी आमी म्हणुया. तो म्हणूंक सोदता, तूं तर कसले वस्तूचो, सृश्टीचे वस्तूचो मोग करताय ती तुजी कोरी नाका. जेन्ना तूं तुजी ती करताय एके भाशेन आपलेपणान बरोवन तुजेच चिंताय, तुजोच फायदो पडयताय. म्हणटलो, इफ वी लूज दीस वंडर एंड ऑ, परतून पाप साहेबाची उतरां, इफ एट ऑल वी डोंट फॉल इन लव विथ नेचर, वी बिकम मास्टर्स, consumers, ruthless exploiters, unable to set limits for our immediate goals. मोगाच्या बाबा म्हणलो, जेन्ना आमी सृश्टीक आनी जेन्ना जायतो लोक सृश्टीक हे नदरेन पळयता, जेन्ना फकत हांव आनी हे म्हजो दोनी हांव हे मोचे करतलो, वेपार हांव कितले पयशे कमायतलो आनी हाचे वरवीं कितलो फायदो म्हाका मेळटलो, ह्याच मनांत जायते फावटी आमी पळयता. नाजाल्यार कुंचोरी तर शेतां पडयलीं, आमी म्हणूंक जाय आसली कांय बरीं शेतां, पूण जायते फावटी आमचे नदरेन हांगासर तर बिल्डींग आयले, कितले म्हूण मेगा प्रोजेक्टूय येता, मोळ तर दिसती पडली, आमी म्हणूं येता आसलीं कांय बरें हे सुवातेर झाडां पेडां आसात, पूण जायते फावटी घडीक जायत आमी म्हणत हांगासर कितले म्हूण पयशे करूं येता. झाडां तर पळयलीं आमी म्हणूं येता कितलीं सोबीत झाडां, पूण परतेंच हीं झाडां विकून आमी पयशे कमावं येता. दोंगर तर पळयले, देवाक वाक हाडूंक जाय आसले, पूण परतेंच मिनाचे दोंगर ते विकुया. सगळे तरेन न्हय कितें दिलां, दान दिलां, ताचो मोग करुया, पूण कितलो फायदो ताका म्हाका मेळटलो, आमकां मेळटलो, हेच मनशाचें मन जाल्लें आसा. हाचे खातीर आमचो पाप साहेब तर ह्योच वस्तू आमकां सांगता. तो म्हणटा, वय सृश्टीचो मोग करात. आनी तो उपरांत म्हणटलो, दी एनवायरमेंट
is part of a logic of receptivity. It is on loan to each generation, which must then hand it over to the next. आमी तो सृष्टी आमकां दान दिला जाल्यार हें आमकां दान देवाचें जें आमी घेता आनी फुडले पिळगेक दिता. म्हाका दान देवा कडसून मेळ्ळां, हांव दुसऱ्याक हें दान दिता. ही नदरेन जेन्ना पळयता, खरेंच देवाची नदर हांव ती सुवातेर पळयतां. आनी देवाची नदर पळयता जाल्यार देवान जी मांडावळ केल्या ती मांडावळी प्रमाणे हांव चलतां. मोगाच्या भयणीनो, हीच मांडावळीन तर आमी पळयना. आमचो बिस्म साहेब 2011-12 आमची गवळीक चिटीन हें आमकां म्हणटा, प्रितुमे विशीं पवित्र सभेक जबाबदारी आसा आनी भौशीक जिवितांत ही जबाबदारी वेव्हारांत घालूंक तिचो कायदो जावन आसा. प्रितूम, उदक, वारो सगळ्या मनशांक रोचणार देवाची देणें कशें सांबाळूंक जाय आनी सगळ्यांहून अदीक मनशा कुळाक आप निसणपणांतल्यान निवारूंक हें कायद्याचें कारण जावन आसा. मोगाच्या बाबडीनो, देवान तर आमकां देणें ह्यो वस्तू दिल्यात, वय त्यो आमी आमच्या मोगान सांबाळूंक गरज. पूण आमी त्यो आमच्या फायद्याक वापरल्यो, त्यो आमकां आमच्याच निसणपणांक पावयतल्यो. देव एके भाशेन करता. रोचना आमी जायते फावटी ही देवाची मांडावळ आमी आलोयता आनी आमी देवा सारकी जावंक सोदता, देव जावंक सोदता, तेन्नाच देवाची मांडावळ वांकडी कडेक जायत आमचेंच निसणटोन आमी हाडटा. मोगाच्या बाबा बडीनो, दुसरी वोस आज आमच्या नियाळाक. आज अशें प्रोटेक्ट दी एनवायरमेंट, सृश्टीची राखण करुया. आज तावन आमी नवें वरोस, सेवाधर्मीक वरोस सुरू करता. सेवाधर्मीक वरोस म्हळ्यार कितें काय? आज सेवाधर्मीक वरोस म्हळ्यार वय जेजूच्या पास्कांच्या गुटाचो सोमोरोम. आनी जेजूच्या पास्कांच्या गुटाचो सोमोरोम जाल्यार आमी वय जेजूच्या जिविताचेर नदर मारता. जेजूचें जिवीत म्हळ्यार आख्खें ताचें जिवीत, हेंच आजची सुरवात करता. तेंच आमी जेजू परतून येतलो, रासा कसो येतलो, आख्ख्या जेजूच्या जिविताचेर नदर. आनी हेंच तर आमी करता. आमी म्हणटले ह्या ताचेर नियाळ करून आनी जें कितें घडटा ताचे वरवीं पास्क पोलतोड आमी मारता. आलतोडी तावन पोलतोडी दर एक पावटी आमी मिसाचे भेटेन वांटो घेता. तितले पावटी हांव जेजूक ते सुवातेर मेळटा आनी म्हज्या जिविताची बदलणी जाता. सृश्टी विशीं कसली बदलणी काय? तोच पाप साहेब अशें म्हणटलो, some Christians and some committed and prayerful Christians tend to ridicule expressions of concern for the environment. The others are passive. They choose not to change their habits and thus become inconsistent. We all need an ecological conversion whereby the effects of the encounter with Jesus Christ become evident in their relationship with the world around them. आमी तोरी सुवातेर पापसाहेब आमकां म्हणटलो मागणें करतली. कमिटेड क्रिस्टियन्स आमी इतली की घडीक जायत आमी 9 दिसांनी नोवेनांत आयिल्लीं आसा. पूण म्हजी नदर सृश्टी विशीं कितें काय तो आमकां विचार करतलो आनी म्हणटा आमचे मदें सृश्टी विशीं बदलप येवंक गरज. आमची नदर बदलूंक गरज. जे तरेन आमी नदरेन आमी सृश्टीक पळयता नवी नदर येवंक गरज. दर पावटी आमी त्याच जेजूक भेटता, ताचें उतर आयकता, सेवा धर्मांत वांटो घेता. नाजाल्यार तो म्हणटलो लिव्हिंग आवर वोकेशन इज इन प्रोटेक्टिंग गॉड्स हँडवर्क इज एसेन्शियल, नॉट ऑप्शनल, नॉट सेकंडरी. पापसाहेबाचें उतरां परतून मोगाच्या बाबडीनो, आज सोर असलीं उतरां आमकां पापसाहेब आमची करता आनी सृश्टी विशीं मोग दाखोवंक आवडटा. कितें करूं येता काय? थोड्यो वस्तू आमच्या जिवितांत घेवया. पयली सुवातेर पयशांक भुलोवंक आनी आमची घर जमीन जायते फावटी आमी विकता. असलें आमकां लेवी शास्त्र सांगता. 25वी वळ 23वी तें भेटभास सोर काळा तुमी विकून दिवचें न्हय, कित्याक तें तुमचें न्हय, तें सर्वेस्पराचें. आमची जमीन आमचें गोंयकारपण जावन आसा. आमची जमीन आमची अस्मिताय जावन आसा. हेंच आमी ओळखून घेवया. सोंपेपणी आमी झाडां एके भाशेन का दवरता, अदीक झाडां लावया. ह्या वर्सांनी घडीक जायत
पावसाचे दीस घडीक जायत पावसाचें वातावरण एक भाशेन वेगळेंच घडीक जायत आतांच्या पासून कितली म्हूण गरमी कितलीच ओदीक ह्या दिसांनी तर कितें काय कारण जायतींच कारणां आसात पूण तांतलें एक मुख्य कारण घडीक जायत जें आमी नदर मारूंक गरज जावन आसा झाडां आमी कापून कापून उडयता अशें म्हणटात की एक झाड सुमार 10 AC एअर कंडिशन आमच्या घरांत 20 वरां इज इक्वल टू 1 AC 1 ट्री अशें तर आमी एक कुटूंब एकूच झाड लायलें जाल्यार कितलो म्हूण दुसरे भाशेन आमच्याच कुटुंबान आमच्याच घरांत एक भाशेन सूर भोंवतणी एक भाशेन नवेपण येतलें जायते फावटी आमी म्हणटा ह्या दिसांनी भाजी उगडीक जायत आमची ओदीक म्हारग जाता आनी खरेंच कांदो जेन्ना आमी तो सोलता तो आमकां रडयता ह्या दिसांनी घडीक जायत ओदीक म्हारग जाला ओदीक आमकां रडयता घडीक जायत हाची नदर भाजयेचेर आनी घडीक जायत जी भाजी पालो आमी खाता जी फळां आमी खाता आमच्याच घरांत आमी कितें तरी लायिल्लें जाल्यार आमी परसूं एकल्यांनी आमी सुरू केल्लें जाल्यार म्हज्या खाशाचें म्हज्या एके भाशेन अर्थान जातलें हेंच आमचें आमी जाय ते भाशेन खावूंक पिवूंक पावतलें आसल्या मोगाच्या बाबडनो आज तर आमी सृश्टीचेर नदर मारता आनी देवाचें उतर आमच्या जिविताक घेता नवें सेवाधर्मीक वरस सेवाधर्मीक आयतार आयच्या दिसा फोळ ह्या आयताराक ह्या विशयाक येतलो जेन्ना ह्याच जेसूक हांव भेट्टा ताचे वरवीं म्हजें जिवीत म्हजी नदर म्हजी पावलां बदलूंक गरज आनी हेंच आज पयल्या वाचपान आमकां उगडास करतली ती आपल्यो तोरवारी बदलतली नांगर करतली आपले भाले मोडून कोयत्यो करून उडयतली असलें तर मन वय नवी नदर जितले फावटी आमी जेसूक भेट्टा म्हजें जिविताचें पास जावंक गरज नवी नदर म्हज्या जिवितान येवंक गरज हीच कृपा होच आदार म्हाका मागून घेवया सगळीं उबी रावया देवाच्या उतरांतल्यान आमचो बाबार्थ जिवो जाला होच बाबार्थ आमी सगळीं सांगाती उचारुया सत मानता देवाक सर्वविदार बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्मे वरवीं कोरबी संभावलो आंखवार मारी थावन जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सुसले ताका कुर्सार जुळलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सर पदवीदारा देव बापाच्या उसव्याक बसला थंय तान शिबी आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमंथा पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक भोगतांचो एकदार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन मोगाच्या बाबा भयणीनो श्रिस्ती सवें आमची जबाबदारी आमच्या याज्ञिकान आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्या देवाची मांडवळीक मान दिवंक आनी सगळ्या वेळार जागृतायेन चलोवंक देवाच्याच आदाराची आमकां निर्बेल गरज हे वेळार त्याच देवाच्या आदाराचेर विस्वासून आमच्यो गरजो ताका उक्त्यो करुया आमच्या पाप सायबान बीस सायबांनी याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी भोक्तीपणान समोरमलोल्या सेवाधर्मा वरवीं आपले पोरजेक देवाचे सोडवणेचे गूट इस्कुटावंक तांकां देवाचो आदार मागुया आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपूण देवाचे सृश्टीचे कारभारी म्हूण वळखून सृश्टींत घातलोले मांडावळीक मान दिवंक आनी सृश्टीचो दुरुपयोग
जाता ताचेर कडक आनी बेगीनच गरजेचे उपाय घेवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. विश्वासान मागतां बाबा, आमकां दोळी आयकून घे. आमचे मदें सृश्टी विशीं जागृताय निर्माण करूंक आनी तातूंत पोरजोळटलो देवाचो व्हड मोग वळखून शांतीक पावयतल्यो वाटो चलूंक आमकां देवाचो आदार मागुया. विश्वासान मागतां बाबा, आमकां दोळीन आयकून घे. या ख्रिस्त येण्याच्या काळांत आमची सोडवण संपूर्णायेक पावोवंक येतोल्या ख्रिस्ताक जागृत आनी तयार आमी मेळूंक आमचें जिवीत उजवाडाच्या खोरण्यांनी आमी भरूंक देवाचो आदार मागुया. विश्वासान मागतां बाबा, आमकां दोळीन आयकून घे. आयचो आयतार सेवाधर्मीक वावरा खातीर भेटयलोलो दीस म्हूण आमी पाळटाव. आमचे 2 प्रांतीक सेवाधर्मीक केंद्र वर्सूयभर जायते कार्यक्रम मांडून हाडटात. तांचेर आनी तांच्या मोगान केल्ल्या वावराचेर आनी तांच्या कुटुंबांचेर भरपूर आशिर्वाद मागुया. विश्वासान मागतां बाबा, आमची दोळीन आयकून घे. मोगाळ बापा, तुज्या स्वड मोगाचेर पातयेवन आमच्या काळजाचे ओत्रेक तुका आमी उबारल्यात. तुजीच खुशी जाल्यार ते आमचे सवें शार्ती पावय आनी जागृतायेन जिवंक तुज्या पुता जेजूक परगटूंक आमकां भगवान फ्रांसीस शावेरा भाशेन उर्बेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. मोशा बाबांबडीनो ह्या आमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें सामूण मागात. आपल्या मनांत आनी मोहिमेक
आमच्या आनी आपले पवित्र सभेच्या आदाराक सगळे स्फोट मारून घेवन स्वर्गींच्या बापा तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपोवन दिता ती तूं दोयेन महादून घे तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारान आमी करूंक पावता तशें तांचे वरवीं सासणाची सडवण सोडूंक आमी पावोशें कोर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळसा उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर दलबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्त मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso gud porgotuya Somniaci su amio lokatao Ani ekashit lehendietao Ditlei pati tuoi boaneso Ami tuje moron porgotao बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता.
आनी जेजूची कूड आनी रगत दिवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनो जुवनपणाचो बरवो सुजमेल्यान त्या सगल्या आमच्या बाबा भणीची काकळोत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडजोडीत मुखामोड पळेवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मरे देवाचे माये संगाती बागयोम दंडता आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. देवान ही सुबीत सृश्टी रचल्या आनी किरीत मांडवळ घातल्या. हे मांडवळीक आमी मान दिवंक आनी भाशेन आमच्या जिवितान जागृतायेन रावन क्रिस्ताक आमी परगटूंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान आमकां बापाचो आदार मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शनोत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या ससनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुळान रगत आमी सेवंक वेतांव ती आमचेर सुट्टी आनी खास तडी नासांव पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. हो जेजू आमचो सुरवंडार सगले सृश्टीचो रोसणार आनी दोनी इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं जावन आसांव सुभागी. सुमिया ते म्हजे भितर येवन जे म्हाका पावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सगलीं बसूया. आमकां सगल्यांक जेजूक शेवूंक मेळटलें. बसलोलीं आसात आनी दोनूय वाटांनी कुमन्याव घेवंक वेचें. एकेच वाटेन लोट करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion.
The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव व जेजूक शेवूंक फुडें सरचें. कातोलीक धर्मा मदें जाणी बावतिजमा संस्कार घेतिल्लो आहे ताणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए. Jesus.
जेजू आमच्या काळजांत आयला तर आमचे दोळे धांपून जेजूक ओगेपणी दिन वासूया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारान उतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्याक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगळ्यांक मेळो म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. आतां मिसां जातलीं तीं एपोरी 5:15 कोंकणी भाशेन आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तींत सकाळचें 5:30 ती 11 आनी सांजेचें 3 ती 5:30 पर्यान वचूं येता. फाल्यां सांजे 2 डिसेंबर तशेंच फेस्ता दीस 3 डिसेंबर कुमसारां आसचीं नात. बाजिलिकेच्या आल्ताराचेर सांती साक्रामेंता मुखार इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप सकाळीं ते सांजे पर्यान थांबोन आसतना मागणें करीत आसा. तुमच्यांनी तातूंत वांटो घेवं येता. फेस्ता दीस इंटरसेसरी प्रेयर आसचें ना. सेवाधर्माची पुस्तिका कोंकणी भाशेन आनी इंग्लीश भाशेन मिसा आदीं व मिसा उपरांत 30 रुपयांक आमच्या वॉलंटियर्सां कडसून घेवं येता. तशेंच ह्या पुस्तकांत पवित्र पुस्तकाचेर आदारलेलो तेर्साचो 2रो भाग 2 भासांनी मेळटा. आनी फादर पात्रिसियो फेर्नांदीस SJ ह्या YouTube चॅनलाचेर तुमच्यान पळोवंक आनी डावनलोड करूंक जाता. फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वो हेल्प डेस्कार दिवचीं. आमच्या पासत मिसाची भेट समारंभतल्या फादर थॉमस आनी प्रवचन करतल्या फादर आल्फोन्सो आनी हेर पाद्री भावांक आमी दिन वाचता. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्या DCL आनी तांच्या वांगड्यांक आमी रेतुराच्या नांवान सगल्यांक मदत करतल्यांक देव बरें कर म्हणटा. मोगाच्या बाबा भयणो, आयच्या दिसा आज सेवाधर्मीक वावराक भेटयल्लो दीस. हाचे खातीर तुमकां सगल्यांक आमी खुशाल बरीत सेवाधर्मीक वावराचो दीस आमी तुमकां आवडयता. आज म्हजे खेरीत दिनवास पाद्री तोमास लोबो आयचो मुखेल याज्ञीक जो आसलो. तो आमच्या सेवाधर्मीक केंद्राचो उर्बेवंत समितीचो वांगडी जावन आसा. प्रवचनांत तर हांवें सृश्टीचो उदीक मोग करचो, तिची राखण करची अशें तर म्हणा. तो घडयेक आपले फिरगोचेंत आल्दोनचे फिरगोचेंत
आपल्या इगोर्जेच्या बाटांत पोरसूं लायिल्लें आसा. ताका किरीत आमची वाखाणणी, ताचे आमी ताचे एके भाशेन ताका वाखाणटा. आज आमचे वेगवेगळे सुवातेर शिबिरांत येतोल्या सेवाधर्मीक सेवकांक आनी लिटर्जिकल एनिमेटर्स ह्या इंग्लीश जोम्यांत आनी आयचो हो सेवाधर्म तयार केला. गायोनां गायल्यांत आनी दुसरी आख्खी आयच्या दिसाची मांडावळ केल्या. ह्या वर्सा आमी 2 कोर्स ओवरनायट, एक ओवरनायट ओल्ड गोवा आनी एक इंग्लीश ओल्ड गोवा करता, आनी एक कोर्स पोंबुरपेचे फिरगोचेंत आनी दुसरो सांजे दी आर्यल हीच फिरगोचेंत चालू आसा. जायतीं भावां भयणां ह्या कोर्सांतलीं ही सुवातेर ह्या वेळार हाजीर आसात. तांकां सगल्यांक आमी दिन वाचता आनी जो भाव ताणें हे सुवातेर आयच्या दिसा हाचे बोलदी केला तांचेर खातीर आमी देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता. आज गायन मंडळाची तयारी करूंक आनी आयच्या दिसा वाजोवंक आमचो भाव जासिंत, जो आपलो वाडदीस आयज सुमरमता, ताका परतून आमी खुशाल बरीत ताचो वाडदीस आमी आवडयता. आनी नायजा आमची भयण हांणी आमकां आदार केला, तांकां आमी दिन वाचता. जायत्या आमच्या फिरगोसांतल्या सेवाधर्मीक सेवक आनी लिटर्जिकल एनिमेटर्स कशीं आमी हे सुवातेर हाजीर आसा आनी आमच्या दर एकल्याच्या फिरगोसांनी आमी वावुरता. वावर उर्बेवंत वावर तुमी करता ताचे खातीर तुमकां शाबासकी आनी देवाचो भरपूर आशिर्वाद तुमकां आवडयता. आनी तुम्हा समेस्तांक तुमी ह्या मिसांत वांटो घेतलो, आमचे खातीर मागलें आनी ह्या मिसांत तुमी वांटो घेतलो आनी आमचे खातीर मागलें, हाचे खातीर तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. सुकली उबे रावया. सो दुसऱ्यांक दिन वाचता ताच्यान आपल्याकूच दिन वाचूंक जायना. खेरीत भाशेन असो एक घेवन आमी खेरीत भाशेन आयज सेवाधर्मीक वावरा खातीर भेटिल्लो आयतार मनयतना फादर आफोन्सो मेंडोन्सा जो आसा डायरेक्टर आमच्या डायसन सेंटर फॉर लिटर्जी, ताका आमी खेरीत भाशेन शाबासकी दिता. जायतो वावर आमच्या सेवाधर्मीक केंद्रांत दवरता, हो वावर तुमी पळयतात. ताचे बरोबर वावुरतल्या सगळ्या सेवाधर्मीक केंद्रांत वावुरतल्या वांगड्यांचेर आमी भरपूर आशिर्वाद आमी आवडयता आनी मागता. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, सर्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. भाग्योंत फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर म्हणुया. भाग्योंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झोरवून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें ह्या वेळार मागचें. आमचे अंतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनंतेन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाखाणटा. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Radis
Siadar Goicia, Samaluk Naka, Gopantusha. चोथराय माटवांत आसात तांकां पयलें भायर सरूंक दियात खेट खरी नाकात मिसां दिवंक कॉरिडरांत कावंटर्स आसात नोवेनाचीं सगळीं मिसां आमकां bombjesus.org ह्या वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवंक मेळटात GCTV ह्या चॅनलाचेर सकाळच्या 8:15 मीस पळोवंक मेळटा तशेंच आशिर्वाद एंटरप्रायसीस ह्या फेसबूक पेजीचेर सकाळच्या 7:15 आनी सांजेच्या 6:15 मीस पळोवंक मेळटा तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत दिवची कसलेंय बॅग वो पोटली दुबावाची दिसत जाल्यार रोखडेंच कंट्रोल रुमांत वो पोलिसींक कळोवचें बाजिलिकेच्या कॉरिडरांत पिल्ग्रिमेज ऑफ द हार्ट हो लायट अँड सावंड शो पळोवंक मेळटा ही दाखोवन जेजूच्या तशेंच सा फ्रांसीस शावेराच्या आनी सा जुझे वाजाच्या जिविताचेर आटापलोली आसा
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीवंत भयणी भावानो, सान फ्रांसीस सावेराचे पोरबेक आयज आठवो तोयरेचो दीस आनी आदवेंताचो आनी सेवा धर्मीक वर्साचो पयलो आयतार. आयज सेवा धर्मीक विशय देवाची सृश्टी सांबाळून जागृत जावंक क्रिस्ताक परगटूंक वचुया. सेवा धर्मीक वरोस देवान आमचे सोडवणे पासत केल्ल्या सोडवणेच्या घडण्याचो आनी अजापांचो उगडास हाडटा. देवाची अजापां थाणेच रचलोले सृश्टी दिश्टी पडटात. देखून देवान सृश्टीन घालतल्या मांडावळीक सगळ्यांनी मान दिवंक आनी तिचो जतनायेन आनी दिनवाशी काळजान सांबाळ करूंक ह्या मिसांत मागुया. मोगाल बाबा भयणानो, भयणीन आयच्या सेवा धर्माचो विशय आमचे मुखार दवरला. सृश्टी सांबाळून क्रिस्ताक परगटूंक आयचो विशय आमकां उलो मारता. थोडे फावटी आमच्या जिवितान सृश्टी सांबाळूंक आमी आमची पावलां मारूंक नात. सृश्टी सवें आमी बेजबाबदारेन वागल्यान. ह्या आनी दुसऱ्या चुकीचो आमी उगडास करुया आनी सुरवातेकूच देवा लागीं हे मिसाचे भेटेन आमी बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. एपासत बागीबोन सदांच सांकवार मरे सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूद करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Cristo,
प्रार्थुया हे वेळार बागीवन सान फ्रांसीस सावेराचे विनवणेन आमच्यो गरजो भावार्थान देवा मुखार घालुया. सर पदवेदार देवा, तुवें बासायलोल्या सोडवणदाराक बऱ्या कोरण्याच्यो देवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमचीं काळजां सदांच जागीं दवर. अशें ताच्या सांगाता सर्गीच्या राजान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागताव आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जेयता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जुदा आनी जेरुजाल्या विशीं इजायसाक आमोसाच्या पुताक फावो जाल्लें दर्शन. ह्या फुडें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सगळ्या पर्वतां वयर सरतलो आनी सगळ्या दोंगरां वयर उबारलेलो आसतलो. सगळीं राष्ट्रां ताचेशीं चोडून वेतलीं. इस्पा भायर पोरजा ताचेशीं येतल्यो आनी त्यो अशें म्हणटल्यो, येयात सर्वेस्पराच्या पर्वतार चोडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलूंक पावतल्यांव. कित्याक सियोनातावन येतली सोमूर्त आनी जेरुजाल्यातावन सर्वेस्पराचें उतर. राष्ट्रां वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीत कोत्तलो. ही राष्ट्रां आपल्यो तोरवारी मोडून नागोर कोत्तलीं आनी आपले बाले मोडून कोयत्यो कोत्तलीं. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तोरवार उबारचें ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच कोचचो ना. देवाचें उतर हें. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जाबाब. सर्वेस्पराच्या घोरा संतोसान वचुया. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराच्या घोरा संतोसान वचुया. सर्वेस्पराच्या घोरा वचुया. हीं उतरां म्हज्या कानार पडटांच केदो व्हड संतोस म्हाका भोगलो. जबाब, सर्वेस्पराच्या घोरा संतोसान वचुया. आमी पावल्याव जेरुजाल्या. तुज्या दारवट्याचेर आमचीं पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब, सर्वेस्पराच्या घोरा संतोसान वचुया. मजबूत एकीच बांडावलेचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालेम. थंयसर कुलां चोडून येतात, सर्वेस्पराचीं कुलां तीं. जबाब, सर्वेस्पराच्या घोरा संतोसान वचुया. सगळीं म्हजीं भाव भयणां आनी इश्ट देखून अशें मागता, शांती तुका. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा तिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब, सर्वेस्पराच्या घोरा संतोसान वचुया. भाग्योंत पावलून रोमकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. भाव भयणांनो, काळ पावलो म्हूण तुमी तर जाणोत. न्हिदेंतली उठचो वगत जाला. आमी सोत मानून घेतला त्या दिसा परस आमची सुटका आतां अदीक लागीं आसा. रात सरत आयली, दीस लागीं पावलो. देखून काळुकाच्यो कोडण्यो सोडून दिवया आनी झुजाचीं हातयारां घेवन उजवाडाच्यो कोरण्यो करुया. दिसा उजवाडात चलूंक जाय, तशेंच मानसुगेन आमी जिवुया. मौज नाका, झगडीं आनी नाटकायो नाकात. सोमी जेजू क्रिस्तूस तुमचें आंगत्राण जावं दी. कुडीक आनी तिच्या कुश्यांक ह्या फुडें
चित दिवं नाका. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. Sui salves mora, sui salves mora, sui salves mora, sui salves mora. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमकां सोडवण कोर. Sui salves mora, sui salves mora, sui salves mora, sui salves mora. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातवा परगणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तुका जेजून आपल्या शिसांक अशें म्हणलें, नोयेच्या दिसांनी जशें जालें तशेंच मनशाच्या पुताच्या येण्यांनी जातलें. जसो बुड्ढे आदल्या दिसांनी नोय पेट तारवान भितर सरलो तो दीस मेरेन लोक खाता पियेतालो, लग्न जावन आनी लग्न करून दिवन आसुल्लो, आनी पोयऱ्याल्यान येवन तांकां सगल्यांक बुडोवन मारी पोरयान तो कांयच नकलो जालो. तशेंच मनशाच्या पुताचें येणें जातलें तेन्ना शेतांत आसलेल्या दोगा दादल्यांतल्या एकल्याक वतले, दुसऱ्याक सांठले. दांत्यार डोलतल्या दोगां बायल्यांतले एकलेक वतले, दुसरेक सांठले. म्हणटूच तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकलोत, देखून जागृत रावात. हे मात जाणो जायात. चोर केन्ना येतलो तो घोरकार जाणो आसलो जाल्यार तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें गोर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. म्हणटूच तुमी तयार रावात, कित्याक तुमी चिंतिनात ते घोडयेर मनशाचो पूत सुरू केल्या. आनी फाटल्या 7 दिसांनी आमी कशे भाशेन वेगवेगळे तरेन जेजूक परगटूंक येता हाचेर आमी नियाळ केला.